स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हसिया. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन त्रिएक देवा. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन त्रिएक देवा. नावाड्या वाकड्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हसिया. नावाड्या वाकड्या स्तुती गाऊया, उल्हास्या वंदिया ताका हसिया. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन देवा बापा. उभी राहूया. अंबोरीची गंठ झाली 7 वरां. आता आम्ही जागरणाची रात सुरू करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. अंबोरी मुखांतर आता आम्ही आईची जागरणाची रात सुरू करूया. कळले बघेवंतू कुर्साचे इवरा वडल्यान आमच्या अंदुस्पना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. समेच्या बडव्यान मुरी एक इसबी अडली नमान मुरी एकut पेन बरली सुमी तुझे संगता स्त्रियां भी तातू सुदैव सदैवी पॉल जुगस चेंजेस जो चमे अम पप्यांग का तेवनत कर आबळे सुमेची साकर नमान मुरी एकut पेन बरली सुमी तुझे संगता स्त्रियां भी तातू सुदैव सदैवी पॉल जुगस चेंजेस जो आणि देवाचो पूत मनीसलो नमान मुरी एकut पेन बरली सुमी तुझे संगता स्त्रियां भी तातू सुदैव सदैवी पॉल जुगस चेंजेस जो भगवंती देवाच्या महिमा विनंती कर मागिया इसमी आंबडवेचेस बरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मुर्शपण घेतल्या मी जण जाल्या ताच्या कस्तानी गुरु सारवी ज्वालपणाच्या आनंदा कमी पावसे तुझी कृपा आमच्या दस्कनांनी वतून मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सममरी फात आमेन. महिमा बापा आणि पुतानी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुतानी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुतानी पवित्र आत्म्या देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रकण्या सर्गीच्या दयान म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मदूच वडाय म्हाका राखणी सांबाळ सलय आम इकडी बरदोडे तांपया आमच्या हातार ताचेर दवरया आमच्या कुटुंबां देवतीन जाल्ल्या सरसान्या उडास काडया तांच्या आत्म्या खातीर विशेष करून आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत देवात जाल्ली जायतीं जाणां आसा सर्गीच्या राजान तीं आसात आमच्या पासून ती विनंती करून दीत आमकां सुटका सोडवून बेसां वाजोवन दिवन दीत म्हण आमी मागया. सगळ्यांक ससनाचो विशय सांगाता मागया. ससनाचो विशय उदी तांकां आयसुमया निरंतर प्रकाश जरफंगोदी समाधान ते विशय घेवन दीत आमेन. ससनाचो विशय उदी तांकां आयसुमया निरंतर प्रकाश जरफंगोदी समाधान ते विशय घेवन दीत आमेन. ससनाचो विशय उदी तांकां आयसुमया निरंतर प्रकाश जरफंगोदी समाधान ते विशय घेवन दीत आमेन. सगळीं आमी बसया. तेरसा मुखांतर आमी भक्तीपण सुरू करूया. तेरसा मुखांतर तेरसा आसा बळवंत हातेर रोजार मैराच्या म्हयन्यांत आमी आसो न्ही रोजार मायक समर्पिल्ल्या म्हयन्यांत आसा. तेरसाचें भक्तीपण कोंताचें भक्तीपण आदर्सो म्हयनो सांजेचो वेळ तेरसाचें भक्तीपणा मुखांतर एक बरी सुरवात ह्या जागरणाच्या रातीची आमी करया. कसली सुकुटी सकत देवसराची नाडणी ताळणी कसलीच आमकां येना जावच्याक आमच्या बुंतोणी एक सुरक्षीत एक गीठ रेखा म्हणटा बळे सुरक्षा रेखा गीठ घालच्याक आमी हो तेर्स भेटोवया. समजलें गे आमचो भावार्थ पवित्र सभेचो भावार्थ पळय मो हो भावार्थ उसारूंक आमकां उडवीक आनी अभिमान भोगता तो भावार्थ सांगाता उसारया. सतमंता देवाक चरपदवेदारा बापा सर्गान वडल्यान बसले वडल्यान ताजे ग्लास पुता
आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावर विंगरबे संभवलो अहंकार मुरयेतान जल्मलो 5 पिलं घाताने कोस सोसले ताका गुरसा सोडलो तो मेलो आनी त्या गालिके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्वदेदा देवपाच्या उजव्या बसला थंय तान चिव्यांनी मेल्ल्यांची मिरसी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतोली पवित्र सभेक भक्तां स्वेकतार पातकाचें बक्षणे कुडेचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्ग जाता तशी संवसारान जावं. नमान मुरये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. नमान मुरये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. नमान मुरये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आमी तेर सास बरो भक्तीपणी म्हणूंक न्ही गे हरी एक कोण तुमी हरी एक कण तेर नमार मुरये म्हणटना तुमचे दोळे धांपून 10 नमार मुरये म्हणचे जायत गे मागीर विस्तेर सांगतना जाल्यार दोळे चूर उक्ते करना म्हाका पळोव येत परतून आनी एक नमार मुरये म्हणटना तुमी दोळे धांपून म्हणचे कळ्ळें गे. आनी नमार मुरये सुळकास सुडील कर म्हणचे जायत गे स्रें स्रें म्हण नाकात तूं बरें कर सुबीत कर म्हणूंक जाय. दुसरें हांव हर एक इराद्या पासून मागता तो इरादो तुमी मागचो जायत गी. हां आनी हांव सांगता उजव्या आसले म्हणटना तुमी आमच्या बापा सेकेचे तुमी आमचो दीस पडतो ग्रास सेकेचे मागीर आनी नेपटी तुमकां सांगता आमच्या बापा तशें जायत गी. आनी मायक गीक कांय ना तुमचोच ताळो भायर आयकचे समजलें गे. हां हां आज 5 मिस्तेर आयच्या दिसा आमी नियाळचे संतोशाचे मिस्तेर न्ही गे पळय गे. पयलो मिस्तेरांत मुरयेक बडवो खबर दिता पळय मुरयेक बडवो खबर दिता मुरयेन स्वप्नांनी चिंतूं ना मुरी म्हाका खबर दिता बडवो म्हाका खबर दितलो. खंयचो बडवो आयिल्लो थंयसर हां गाब्रिएल बडवो आयिल्लो गाब्रिएल बडवो न्ही गे. गाब्रिएल दुतान मुरयेक बरी खबर दिली न्ही गे वय गे न्ही डावट गे. हां आनी हो बडवो पळय मुरी मागण्यार आसतना पळय मागण्यार आसतना एकच पटी दिश्टी पडलो आनी म्हणलो नमान मोरये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी तुजे कुशीचें फळ. मोरी एकच पटी आजाप करूंक लागली हो कसलो नामान जावयेत हांव नजरेतान मागोवन आसली एक पाप एक सली कसलो नामान कसलो जावयेत म्हणून ती अजाप जाताना बडवो म्हणटा अळे मोरये तूं गर्भेस्त जाताय. गर्भेस्त जाता एकच पटी शॉक मोरयेक गर्भेस्त जाताय आनी एक पुता प्रसूव जातली ताका जेजू म्हण नांव दी जाय जेजू म्हण नांव दी जाय. हें कशें घडचें न्ही गे. एकच पटी शॉक काजर जावंक ना खंयच्याच दादल्याचो वसल्याचो संबंद ना एकच पटी हें कशें घडचें. आनी बडवो म्हणटा कंत कर नाका मोरये परमोन्नत देवाची सावळी नदर तुजी सावळी घालतली पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भेस्त जातली आनी तुजे थंय जल्मतलो तो पूत हां महोन्नत देवाचो पूत म्हूण आपयतले. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देवाक असाध्य म्हणल्यार खंयचेंच ना म्हणटाना मोरी कितें म्हणटा हां कितें म्हणटा आबळे सोम्याची चरण दासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. मोरयेन बोवा पुरब्यान तिची काबलात दिली आनी देवाचें योजन संवसारी जारी जावच्याक अवकाश करून दिलो. आज असलोच बडवो आमकां बरी खबर हाडून येता थोडे पोटी. हां तूं पास जालें हां तुका बरें काम मेळ्ळें तुका बरी सेरीक मेळ्ळी हां तुका आज एक भुरगें जल्मलें वय गे संतोष. रुदान करतल्यांक विनंती करून मागतल्यांक ते मागलेलें मेळ्ळें म्हणटाना वर्तो संतोष भोगता.
आनी असलो संतोशाच्यो खबरो ह्या नायटिव्ह उपरांत आमकां निरंतर लाभोंदी म्हणून देवाचो आदार आनी कृपा मागून हो एक कणतेर्स आमी भेटोवया. सर्व विनंती करतल्या भक्तीका खातीर हो तेर्स भेटोवया. उजव्याक आसली दोळे धांपा, तुमचे हात उस्क्यार दवरा, व्हडल्या थाळ्यान आमच्या बापा शिकया. आमच्या बापा सर्गींच्या राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमकां शिरताव तशें आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. मरिये कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. हिंदू मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ली समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैवी फळ जुगुसचें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कळीन आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादीन सदां आनी सदां सर्वता आमेन. सगळीं सांगाता, ये मोज्या जेजो. आमच्या तुबार आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्या सडकन तुजे काकुळतेचे अधिकार आसल्यांक सिरगार वोन पाय. पळया बोवा पुरब्यान वो कणतेर्स भेटलो न्ही, कितले बरो दोळे दांपोवन सकणांनी असोच आमी तेर्स भेटलो जाल्यार आमकां मागले सकड फावो जाता. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. पळया मोरी दोंगराळ प्रदेशांतल्यान उतरून आपल्या मावशे भयणीक मेळोवंक येता. एलिझाबेथ कोण? मोरयेची मावशे भयण. कितें जालें तिका एलिझाबेथीक? उतर प्रायर वांसडी म्हूण लेखलेलें तिका, आनी भुरगीं जायनान. वय गे 50 वर्सां उपरांत स्त्रियां भुरगीं जाता ते जायनान. असो जाल्यार उतर प्राय पावलेल्या त्या एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत एक गर्भ किरलला, एक भुरगो जल्मला म्हणली खबर सगळ्या संवसाराक विस्तरली. आनी उतर प्राय लागलेल्या ह्या एलिझाबेथीची सेवा करच्याक तरणाटी पुटपुडीत बरी एक चली नजरेताची आंवकार मोरी पोटांत कोण काण घेवन
जेजू कान घेऊन पळया पाय वाटेन दोंगराळ प्रदेशांतल्या त्या कांट्या जडकुटामध्ये आणि त्या फालक्या तलक्यामध्ये ती येता. कित्याक येता ती? हा कित्याक येता? सामान जेवणाक येता की? हा कित्याक येता? एलिझाबेथीची सेवा करूंक तिच्या कश्टांत आदार दिवंक बायंटी पुसूंक ती येता बळ्या. हा आनी मरी थंयसर पावले कुडले तवळू एलिझाबेथ भरलेली गर्भीण. तिच्या कुसव्यांत आसलेलो बाळो कोण तो? स्नानीक जुवांव सता खातीर निती खातीर जियेतलो मनीस हांव जल्मल्ल्या पैकी ह्या स्नानीक जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना. आनी हो स्नानीक जुवांव मोरयेच्या एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसा. आनी ताणें कितें केलें? इगत्त बडी उडी मारली करून इगत्त बडी चेक केलें पळया न्ही कितें म्हळें मोरयेन? हाय बाय तूं कशी आसाय? तूं कशी आसाय? तुका बेळोवंक आयल्या म्हणटनाच एलिझाबेथीच्या गर्भांत आसलो स्नानीक जावन टाक करून उडी मारता इगत्त बडी. कळ्ळें गे? आनी मोरी कितें एलिझाबेथ कितें म्हणटा? तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडतस. कळ्ळें गे? म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उडी मारलीस. संतोषान गे रडोन संतोषान उडी मारली पळया. रडोन न्ही संतोषान उडी मारली. बियान न्ही संतोषान वाव म्हणून उडी मारली पळया. आनी मोरी थंयसर रावली कितले दीस? हा कितले दीस? 6 म्हयने. तूं प्रसूत जावन पैंटी पोसून जाल्या उपरांत ती आयली. ती बरिल्ली गर्भीण पाप पळया. सेवा करचो एक वर्ती आशा. आपूण गर्भेस्त तरी दुसऱ्या गर्भिणी स्त्रियेचो सेवा करच्याक पळया. समजलें गे? हां हें जावन आसा बरें मन. हांव कश्टांत आसा. हांव कश्टांत आसल्यार तूं कश्टांत आसलें पळोवन तुका सेवा करचें तुका कुमक करचें तुका आदार दिवचो आमचे प्रमुख आद्यत जायजे. थोडे फावटी म्हणच्या हांव तूं कश्टार आसा तुका कशें हांवें कुमक करची? हांव तूं दुखीत आसा तुका कशें हांवें कुमक करची? हांव तूं पिडेंत आसा तुका कशी कुमक करची? हांव तूं गर्भेस्तीन तुका कशें आदार दिवचो? म्हणचे आमी चिंताप आसा. ती चिंताप सोडी जायी. कश्टांत आसलेल्यांक आपूण कश्टांत आसल्यार आपूण अडचणेंत आसल्यार आपूण समस्यांत आसल्यार आमी कुमक करूंक फुडें सरत जाय. तशें जाल्यार कश्ट येतल्या आनी कुमक करतल्या भाव भयणी खातीर उतीर आमी भेटोवया. दोळे दंप्या आनी म्हज्या दाव्याक आसलेली आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां शिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कृपेन भरिल्ली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल जुगूस चेंज जेजो भगवंती मरी देवाचे माय मोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरी कृपेन भरिल्ली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल जुगूस चेंज जेजो भगवंती मरी देवाचे माय मोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरी कृपेन भरिल्ली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल जुगूस चेंज जेजो भगवंती मरी देवाचे माय मोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरी कृपेन भरिल्ली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल जुगूस चेंज जेजो भगवंती मरी देवाचे माय मोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरी कृपेन भरिल्ली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल जुगूस चेंज जेजो भगवंती मरी देवाचे माय मोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरी कृपेन भरिल्ली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल जुगूस चेंज जेजो देवाचे माय मोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरी कृपेन भरिल्ली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल जुगूस चेंज जेजो
भगवंती मरिये देवाच्या माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाच्या कळी नामेन नमान मरिये कृपे मरली समितुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदवी पावल जेवची जेजो भगवंती मरिये देवाच्या माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाच्या कळी नामेन नमान मरिये कृपे मरली समितुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदवी पावल जेवची जेजो भगवंती मरिये देवाच्या माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाच्या कळी नामेन मान मरिये कृपे मरली समितुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदवी पावल जेवची जेजो भगवंती मरिये देवाच्या माये मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाच्या कळी नामेन महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक स्वाधीन तसं सदां सर्वता आमेन हात उबारया हे मोजा जेजो आमची पातकां आमकां बोक्स आमची पातकां आमच्या कुटुंबाची पातकां आमच्या भुरग्या बाळाची पातकां सगळ्यांची पातकां बक्षी सोम्या हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक आसल्यांक सर्गार वन पाय मगच्या भाऊ भयणीनो पळया बोवा पुरब्यान दोन कण कांय डिस्ट्रॅक्शन नासतना भेटयले गी ना हां दोळे दांपोवन भेटयले गी ना हां जर दोन तुमच्या जिविताच्या दोन झुजान तुमी जैत जाल्यात आनी 3 झुजां आसात तातूंय तुमी जैत येवन जावंक जाय निश्चय करा तिसरो मिस्तेरी बेतलेमांत जेजू हां जल्मता बेतलेमान जेजू जल्मता पळया बेतलेमान आनी जेजू जल्मल्लो वेळ सेन्सस काडचो कळ्ळें की सेन्सस कळ्ळें सेन्सस म्हळ्यार कोत्ता न्ही जनगणती करचो वेळ आनी जुजे बेतलेम प्रांतल्यांतलो देखून मरये लागीं लग्न जाल्लो ताचें नांव ताणें दखल करच्या खातीर बेतलेमाक वचोचें आसलें पूण जुजे थंय पावतना वेळ जाल्लो कित्याक म्हळ्यार बरिल्ल्या गर्भस्थिणीक मरयेचें नांव दखल करूंक आसलें आधार कार्डार आमचें नांव दखल करूंक आसता न्ही थोडे फावटी वय की न्ही तशेंच आनी देखून दखल करच्या खातीर ती थंयसर गेली दोगांय थंयसर येतना सगळी सुवात फुल्ल जाल्या कळ्ळें की लेट पावली कशें तुमी लेट आयल्यार हेणें मिनिओलांत हेणें वयर पळय बसोचें गेयल्यार बरी सुवात मेळ्ळी मरयांनी पावतना लेट पावली हांगा पळया डिस्ट्रॅक्ट जायना सो लेट पावता आसतना चत्रान फुल्ल जागो खंय घरांत तांकां जागो दिवंक ना मागीर खंय जल्मलो जेजू हा गोरवांच्या गोठ्यांत की कावणेर पळया जेजू गोरवांच्या गोठ्याच्या खावणेर जल्मलो छत्रान जागो मेळोंक ना घरांनी जागो मेळोंक ना देवाचो पूत सर्गा संवसार असो दोनी मनशाक असो रक्षक आनी पोसणार जानवरां रचलोलो मनशां रचलोलो मनजातीक रचलोलो तो देव घर नासतना एका कावणेर जल्मता जिवीत असो उंडो बेतलेमाच्या नगरी बेतलेम म्हळ्यार कितें बेतलेमान जेजू जल्मता बेतलेहम म्हळ्यार लेहम म्हळ्यार इब्रू भाशेन उंडो बेत म्हळ्यार घर उंड्याचें घर आनी उंड्याच्या घरा कोण जल्मलो जेजू कोण जिविताचो उंडो हांव जावन आसा जिविताचो उंडो म्हाका खाता तो सासनाक जियेतलो तो बुकेवचो ना तो ताणेवचो ना तो मरचो ना सासनाक जियेतलो पळया आनी हो जिविताचो उंडो उंड्याच्या घरा जल्मलो खंयसर जल्मलो खंयसर हिसाब दिया खंयसर कावणेर कावण म्हळ्यार कितें कावची वोण तुमी आदीं परा गोठे परा आसल्यार गोठे म्हळ्यार गोताने कितें म्हणटा तुळू भाशेन गोठ्यान कोणा बांदतात मनशांकी गोरवांक रेड्यांक पाड्यांक बांदतात तांकां खावची वोण आसा खावची वोण लांबा एक वोण आसा आतां मोरग्यांची वोण मोरग्यो आसता थोड्यांक वोण आसता तातूंत कितें घालतात
खाऊची ओण ओण म्हळ्यार लंबायक हां खाऊची तांदूळ कितें घालतात तांदूळ पेंड घालतात तांदूळ कुडीत घालतात तांदूळ बातेन घालतात तांदूळ तण घालतात तांदूळ ताळणे वतात तांदूळ गोरवांक खातात खाऊची आनी जेजू खावणेर जल्मलो कित्याक तो जिवीत असो उंडो गोट्यान जल्मना जिवीत असो उंडो धरणीर जल्मना ताणें खावणेर आमी खायचे म्हणून उंडो खंय दवरतात उंडो तुमकां वाटसो उंडो खंय दवरतात खंय वाडटात खंय वाडटात ओ देवा न्हिदल्यात घेतात हा उंडो खंय वाडटात खंयच्यान वाडटात हा आतां तुमकां पेज वाडटात मागीर वय गे खंयच्यान वाडटात आतार वाडटात गे धनीर वाडटात गे सांगा हा बशयेन न्ही गे प्लेट प्लेट म्हळ्यार मस्त आसात खंयची प्लेट आसा बसाची प्लेट आसा खंय गे गाडयेची प्लेट आसा ट्रेनाची प्लेट आसा खंयची प्लेट म्हणून हा बुतल्या बरें नांव आसा बशये बशयेंत वाडटात आनी बशयेंत आमी जेवता न्ही गे आनी उंडो बशयेंत खाण खावणेंत आनी जेजू जिवीत असो उंडो खावणेर जल्म जाय आनी तो जल्मलो आमी सर्वांनी खावच्याक गोठो ओ संवसार आनी गोठ्यांतलीं जानवरां मनीस कळ्ळें गे कित्याक म्हळ्यार गोठ्यांत असलीं जानवरां आसात न्ही आसात गी ना आसात गी ना आसात गी ना ती गोठ्यांत आखतात तांदून तूं मुत्तात वय की न्ही तांदून तूं शेण घालतात तांदून तूं मुत्तात तांदून तूं न्हिदतात गी ना हां हांवें आतां शेण घालें हांव न्हिदना म्हणून उबी रावता गाय हां हांव आतां मुतलो हांव न्हिदना म्हणून सांगता रेडो पाडो सांगता तांदून तूं न्हिदता तांदून तूं उठटा आतां म्हणे सिमिटेचे गोट्यात पयले साऱ्याचे गोटे तांदूळ इतलें उदक इतलें सारें कोली तांदून तूं न्हिदता तांदून तूं उठटात तांकां तें मेळ्ळें म्हणून गोत्ताय तांदूळ पडलेले बातेनी हिसून खातात तांकां मेळ्ळें म्हणून गोत्ताय जानवरांक मेळ्ळें म्हणून गोत्तू ना तांदून तूं खाता तांदून तूं उठटात गोठो म्हणलो संवसार मनीस म्हणलीं जानवरां तांचें पातक आसा पळय तें मेळ्ळें कुसडाय पूण ह्या मनशांक ह्या लोकांक तें पातक मेळ्ळें म्हणून गोत्तू नातलें त्याच पातकांत जियेतालीं त्याच पातकांत खातालीं त्याच पातकांत रावतालीं आनी तांकां पातक म्हूण दाखोवन दिवच्या खातीर तांकां सुडका दिवच्या खातीर जेजू बेतलेहमांत जल्मलो देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीन तिसरो कोण तेर्स भेटयतना पातक म्हणून कोणाक गुत्तू ना त्याच पातकांत आसात त्याच पातकांत खातात त्याच पातकांत जेवतात हां आनी म्हणटात हांवें कालें पातक केलां एकलो म्हाका मनीस मेळ्ळो म्हणालो विचारलें हांवें केदळो कुमसार जाल्लो सायबा तो म्हणालो हांव कुमसार जाल्लो फादर म्हज्या क्रिस्माच्या संस्कारा वेळार ताच्या उपरांत येदोळ म्हणसर हांव कुमसारच जावना कित्याक जावना सायब हांवें पातकत्त करूं ना पळय ची रॉंग चिंता पातगत करून नातलो दोगमा संवसारांत दोगा मात्र कोण हां तेंय गुत्त ना तुमकां 2 दिसांची रिती कोण संवसारांत पातक करना दोनूच व्यक्ती संवसारांत हां जेजू आनी मरी एक पवित्र काळीस तें पळया पवित्र काळीस आनी हांगा आसा निश्कळंक काळीस 2 काळजां पाप आनी कत नातलेली 2 काळजां एक मरयेचें आनी जेजूचें उरलीं सर पातकी पूण थोडे फावटी पातक करता हांव पातकी न्ही हांव म्हणून हंकारान जियेता हांव कुमसार जायना हांव बक्षाण्या मागना हांव त्याच पातकांत जियेता हांव त्याच पातकांत खाता हांव त्याच पातकांत न्हिदता हांव त्याच पातकांत उठटा हांव तसल्यांक खातीर मागूंक जाय वो कण एक तिर्स तांचे खातीर भेटया थोडे दंपा नीट बसा तुमच्या उतकारात उरा आनी आमच्या बापा उजव्या सायडीची आमच्या बापा सर्गींच्या आमचो दिसपट भगवंती मरिये देवाचे माये माँ प्रियंका ती विनंती करात आणि आमच्या वर्णाचे कळी नामेन
नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी उडल्यान. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू उडल्या तळ्यान मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपण भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती देवाची माय मोप्यांका ती विनंती करता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या सादी दस्ताने दासरवता आम्ही फक्त गेल्या सगळ्या मुंगसाची काकुळत मागून जर तर आमच्या कुटुंबात पत्ता केला जर तर आमच्या कुटुंबात असलेल्या मानवभावान हांव पातकित्त म्हण न्ही म्हण जे येतात तसल्या खातीर आनी आम्हा समेस्तां खातीर देवाची काकुळत मागया. ये मो हात उबारया जेसू हात उबार आमची पातका आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उजांतले हेमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार आमकां निवार समे सत्म्या समे सत्म्या सडकन तुझी काकुळतेची अधिक गरज आसल्या तिसरो मिस्तेर भुरगो जेजू चवथो मिस्तेर भुरग्या जेजूक जेजू बाळकाक खंय भेटयतात थेंपलांत भेटयतात थेंपलांत पळया आमी आमच्या भुरग्यांक खंय भेटयता फस्ट जल्मल्या उपरांत 40 दिसांनी हांगासर हाडटा वय गे न्ही खंयसर हाडटा इगर्जेक हाडटा कित्याक हाडटा रडोंगे ओंग्या ओंग्या म्हूण रडोंगे कित्याक हाडटा इल्लें व्हडल्यान उलयल्यार कितलें बरें जालें तुमी पवित्र स्नान दिवच्याक तुमी हांगा हाडतात पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तुमी खंयसर दवरता भुरग्याक आल्तारीर समर्पितात कोण दवरता आवय दवरता आनी सीदा वेता मागीर कोण हाडटा दुसरी कोण व्हरतात पळया समर्पण देवान दिल्लें देवाक भेटोवचें पळया आनी मुरयेचें प्रथम फळ मुरयेच्या गर्भांत दुसरें खंयचें फळ कितलो ना तें प्रथम फळ मुरी कोणा भेटयता देवाक भेटयता पळया आनी थंयसर 2 जाणां आसलीं कोण सिमियोन प्रवादी आसलो उतर प्रायाक पावुल्लो तो आनी संवसाराच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसलो संवसाराक केदळा सुटका मेळटा काय केदळा सोडवण मेळटा काय म्हणून थंयसर संवसाराच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसलो आपूण सोडवंदाराक पळयतलो आपूण सोडवंदाराक देखतलो म्हणून तो चिंतून आसलो उतर प्रायाक पावल्या उपरांत थंयसर तो जेजू बाळकाक पळयता आनी कितें म्हणटा तो म्हणटा सर्वेस्परा आतां जाल्यार म्हाका तूं व्हर
कित्याक म्हळ्यार म्हज्या हातांत हांवें ह्या मनशांची सोडवण देखली, ह्या संवसाराची सोडवण देखली. देवाच्या पुता म्हज्या हातान घेतलो. हातान जाल्यार म्हाका तूं व्हर, म्हाका तूं व्हर म्हणाले. पळया, आनी थंयसर अन्ना आसली ती देवाक अर्गां दिता. हो पूत जायत्यांक पडोंक आनी उठोंक कारण जातलो. पळया, एक तेंपलान भेटोवची एक संदर्भार अन्ना म्हणल्या त्या प्रवादिनीक आनी थंयसर आशिल्ल्या सिमियांक वर्तो संतोष बगलो सोडवणाचे संवसाराची बरेपण सोडवण ती आशेवन आशिल्ली. पळया, आनी ह्या संदर्भार मरी बाळका जेजूक तेंपलान भेटयता. पळया, ते भेटयता. केदोळ पर्यंत तो जेजू भुरगो तिसरे सांगात आसता? कितले वर्सां पर्यंत? कितली वर्सां पर्यंत? 12 वर्सां? कितली वर्सां? 30 वर्सां पर्यंत पवित्र स्नान काण घेवन तो घरसोडून वेता. पळया, मुरयेक भुरगीं नात, कुण्णी नात, पूण जाल्यार देवाचें काम शक्ती पोवच्या खातीर मोरी आपल्या पुताचें समर्पण करता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जायती आवयो आपल्या भुरग्यांचें समर्पण करतात. जायत्यो आवयो आज भुरग्यांचें समर्पण करतात. कित्याक थोडीं भुरगीं आवय बापाय आयकनात, थोडीं भुरगीं वायट सवयेंत आसात, वायट सवयेंत आसात, सताकाल नितीकाल जियेनात. बापूय रडतात, आवय रडतात भुरग्यां खातीर, भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर. जायतीं जाणां भुरगीं कश्टोन आसात, जायतीं जाणां भुरगीं मतीच्या पिडेन कश्टोन आसात. विविध ओत्तडा लागून, विविध संदर्भा लागून, विविध समस्यांक बळी जावन ही कश्टोन आसात. आनी त्या कश्ट दिल्ल्या भुरग्यां खातीर आवय बापूय रडोन आसात. आनी त्या भुरग्यां खातीर त्या आवय बापूय सांगता, ह्या तेरसा मुखांतर सुलेस्पराक समर्पण दिवया. कशें मरयेन आपल्या पुताक समर्पण दिलो, तशें आमच्या भुरग्यां बाळांक मोरयेच्या हाती सोंब्याक समर्पण दिवया. आनी वय कण तेर्स तसले कश्ट दिल्या भाव भयणी खातीर, भुरग्यां खातीर, आवय बापाय खातीर आमी मागया. आमी सांगता, दोळे धांपया, नीट बसून हो तेर्स, हो एक कण तेर्स दोळे धांपून कांय डिस्टर्ब नासतना म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र, तुझे रास आमकां यो, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. ओडताळ्यान नमान मुरये बरयलें समृद्धीचे सांगता, स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैव पॉल जुगस्टेन जेजम. भगवंती मरिये देवाचे मेये आम्हा पापयां खातीर विनत कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मेये आम्हा पापयां खातीर विनत कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मेये आम्हा पापयां खातीर विनत कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. भगवंत मरिये देवाचे मेये आम्हा पापयां खातीर विनत कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. भगवंत मरिये देवाचे मेये आम्हा पापयां खातीर विनत कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. मान मुरये प्रेम मुरले समृद्धीचे सांगता, स्त्रियां भिता तूं सदैव सदैव पॉल जुगस्टेन जेजम. भगवंती मरिये देवाचे मेये आम्हा पापयां खातीर विनत कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. मान मुरये प्रेम मुरले समृद्धीचे सांगता, स्त्रियां भिता तूं सदैव सदैव पॉल जुगस्टेन. भगवंत मरिये देवाचे मेये आम्हा पापयां खातीर विनत कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. मान मुरये प्रेम मुरले समृद्धीचे सांगता, स्त्रियां भिता तूं सदैव सदैव पॉल जुगस्टेन जेजम.
भगवंत मेरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरी पेंबरले समझे संगता स्त्रियां बिता तो सदी सदी पॉल जूस्टिन जेजन भगवंत मेरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरी पेंबरले समझे संगता स्त्रियां बिता तो सदी सदी पॉल जूस्टिन जेजन भगवंत मेरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्र पवित्र आत्म्या स्वाधीन सातान सदां सर्वदा आमेन. सगळी आम्ही आमच्या हातोबारया देवाची काकूळत आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांचेर आमच्या वडिलांचेर जर आमच्या हर एक कुटुंबाच्या संध्यांचेर देवाची काकूळत सुटका आम्ही सोडून घेवया. ए मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोणाच्या उजांतले मोडाच्या उजांतले आमकां निवार आमकां निवार समेस्तत्म्या तुझ्या काकुळतीची धडकन तुझ्या काकुळतेची अधिगर्ज आसल्या सुगार वन पाय पळय सूत मिस्तेर पर्यंत आमी जैते वन जाल्यार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. कितली जाणां कांय डिस्ट्रॅक्शन नासतना सूत करून पर्यंत दोळे दांपोवन वो तेर्स पेटोवंक तुमकां सादी जालें. कितल्या जाणांक हात वयर गेला म्हळ्या प्रेज द लॉर्ड. पळय कितली जाणां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 500 मिस्तेरी सुकुल्लो भुरगो जेजू हा सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कितले वर्ती संतोशाची गजल मरयेक. कित्याक म्हळ्यार ती जेरुजलेमाच्या देवळाच्या परबेक गेल्लीं पास्काच्या परबेक जेरुजलेमाक. ऐका खंय गेल्लीं पास्काच्या परबेक जेरुजलेमाक गेल्लीं आनी वचून देवळाची सगळीं कामां करून बलिदान भेटोवन खाणीक घालन आंगवण घालन पुरा ती काम करून पाटी येता आसतना अर्दी वाट सोलोन आयिल्ली. अर्दी वाट म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो नजर येता तो जेरुजलेम वचोचें जाल्यार मस्त पयस आसा. लगभग सुमार 50-60 किलोमिटर आसा. कळ्ळें गी हां. पळय आदीं आमी आमची मालगडी पुरा कारकोळ पेस्ताक येतालीं. कारकोळ पेस्ताक वता न्ही तुमकां. कारकोळ पेस्ताक वतालीं. कशें वतालीं आदीं प्रभासान येतालीं कारान येतालीं सोलोन वतालीं. माथ्यार कांय इल्लेशें वजें म्हळ्यार कांय इल्लें मोटके गी तांदूळ गी कांय इल्लेशें साकर गी पुट्टू घालूंक गोड गी घालून काडून वतालीं. आनी खंयसर उदक वळोवन येतालें म्हळ्यार त्या सुवातेर रावन थंयसर 2 फातर दवरून तांदूळ घालून जेवन वतालीं. ताजे उपरांत थंयसर कारकोळ वचून गेल्या उपरांत थंयसर सुटावें कुमसार जावन आंगवण घालन आनी थंयसर खंय थंय मोडलो थंयसर माटो घालतालो मोडल्यांचे थंयसर कांय इल्लेशें सायडीन रान्नी घालन थंयसर रांदून जेवन दुसरे दिसा सकाळीं उठोवन परतून मागणें आनी परत करून व्हडलें काळींग माथ्यार दवरून सीदा फाटी येतालीं. आमची मालगडी वय गे न्ही सोलोन वतालीं. तशेंच मोरी आनी जुजे थंयसर गेल्लीं जेरुजलेमाक देवळाक पेस्ताक गेल्लीं परबेक गेल्लीं तितल्या पयस गेल्लीं. आनी थंयसर गेल्या उपरांत कालें जालें सगळें काम जावन सगळें तांचें आचरण जावन तांचें सगळें सॅक्रिफीस जावन सगळें जावन ती पाटी येता आसतना अर्दी वाट सोलोन आयल्यान म्हळ्यार तांकां 2 दीस लागले जाल्यार या 4 दीस लागले जाल्यार 2 दिसांची वाट ती सोलोन आयल्यांत. मोरयेन आनी जुजेन चिंतलें वो भुरगो जेजू तेणें खंय तेणी खेळोन आसतलो म्हूण. मागीर दनपारां जेवणां सांगाता मेळटाना वो दिसना नांतना भुरगो. तांकां कितलें बेजार जालें कितली भिरांत दिसली. तुमी चिंता तुमचो भुरगो ना जाल्यार वय गे न्ही वय गे न्ही बेन दिसना हें तुमकां प्रॉब्लेम ना सोडया भुरगे गेल्यार बेन दिसता गी ना हां बेन दिसता. हांव ल्हान आसतना एक पटी तशें सुकलो कळ्ळें. म्हजो पप्पा म्हाका मार्केटीक व्हरोन गेल्लो दुकराचें पील हाडूंक. मोठबिद्री मार्केटीन शुक्राराचें दुकराचें पिलां विकतात कळ्ळें थंयसर.
पप्पा दुकराचें पील मेळ्ळें म्हणलो ह्या पिला सोड आसत ना दुकराचें पील काडून सीदा गेलो हांव तें इंत बाकी ल्हान मसले सुमा आपली आलो ताणें म्हाका बसयलें ते सायडीन पप्पा बरपेर कुल्लो म्हणून हांव रडटा उंग्या रडटा पप्पा दुकराचें पील काडून सीदा गेलात मागीर ताका उडास येयलो हय चरको आलो क्या दुकराचें पील तें सोडून दावन आयला म्हाका बरोबर पळया ताका हांव मेळटा म्हजो संवसार ना पळया म्हाका मेळ्ळो खंय रे पुता तूं खंय रे पुता खंय गेलो रे पुता पुटलोन धरलें हांव म्हळें हांव हांगा आसा हांव रडटालो मागीर दोगी दुकराचें पील काडून आयल्या मोगाच्या भावा भयणीनो पळया एक आकांत तुमी जाणा जेणे जेणे भुरगीं मिस जातात आवय बापाय सोदून आसात आनी ती भुरगीं मेळ्ळ्या उपरांत संतोश पळयचे आनी हो भुरगो जेजूत देवळांत आसा तो म्हजे बरी रडनातलो तो नाच उलोवन ती पाट्टांक मारनासलो कोणाडे शास्त्रां गाडे फारीचे वाडा गाडे पुरा तो रडोन नासलो मुरी रडोन आली जुजे रडोन आसलो कळ्ळें गे तो रडोंकूच ना मुरयेक बेजार जालें मुरी म्हणाली कालें पुता तूं कितें अशें करताय कितलो पोकरी तूं भयंकर पोकरी जेजू कळ्ळें बारी पोकरी आनी जेजू गो म्हणाली ती तूं अशें कित्याक केलें तुजे बापय आनी हांव कितलें सुद्दां आसलीं गोत्ताय आनी जेजू कितें म्हणालो म्हज्या बाबाच्या घरा आसचें हांवें सारकें न्ही गी तिका समजूं नाकालें आत धरलें ओणून गेलीत कळ्ळें गी तिका समजूं ना ये म्हणून ओणून गेली तूं गेलो फाटल्यान पकडो करून 14 वर्साचो भुरगो जेजू पळया म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आज जायतीं भुरगीं आवय बापाय सांडून वेतात तांचीच मर्जी आय वॉन्ट टू लिव अकॉर्डिंग टू माय विश आय एम द बॉस आय एम एवरीथिंग आय हॅव स्टडीड आय हॅव एज्युकेशन यू डूड नॉट स्टडी यू डोंट हॅव एनी एज्युकेशन I am better than you, so I don't want your suggestions. I don't want your guidelines. म्हाका तुजी गरज ना म्हाका तुजे सजेशनाची गरज ना म्हाका तुज्या बरेपणाची गरज ना म्हाका तुज्या करेक्शनाची गरज ना हांव म्हज्या मर्जे प्रमाणे जियेता हांव म्हज्या खुशे प्रमाणे जियेता आय लिव वॉट एवर आय वॉन्ट हांव खालें खावंक जाय खाता खालें पिवंक जाय पियेता कितें करूंक जाय करता म्हाका तुवें सांगची गरज ना म्हणून सांगून सांगची कितलीशीं भुरगीं आसात आनी आवय बापाय सांडून पयस गेल्लीं आसात तांच्या कुशे भायर गेल्लीं आसात आनी ह्या भुरग्यांक बसोन आवय बापाय रडतात आनी उपरांत भुरग्यांक थोडे फावटी पश्चात्ताप फाटी येतात असल्या भुरग्यां खातीर मागची गरज आसा असल्या भुरग्यां खातीर मागची गरज आसा आनी पळय जेजू ताच्या घरा खातीर ताच्या बापाच्या घरा खातीर तान येयलो आनी बुकेलो तशें आमच्या भुरग्यांनी देवाच्या घरा खातीर देवाच्या उतरा खातीर देवाच्या मिसावा खातीर देवाच्या उतरा खातीर देवाच्या मोगा खातीर आमच्या भुरग्यांनी तान येवचे आनी बुकेचे कळ्ळें गे त्या पासून आमी भक्तीपणान हो एक कणतेर्स त्या सर्व गरजेवंत आवय बापाय खातीर भुरग्यां खातीर तशेंच ही एक दैवीक रात दैवीक सकत जोड दिवची रात जावं दी म्हणून आमी मागया उजव्याक आसली सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे व्हडल्यान तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायट आमचे सगळे हात उबारया 25 तेराक सगळे हात उबारया सगळे हात उबार वय कण तेर्स भक्तीन दोळे धांपून सर्व कश्ट जाल्या भुरग्यां खातीर आवय बापाय खातीर आनी आवय बापाय सणून गेल्ल्या आवय बापायचे उतर आयकनातल्या भुरग्यां खातीर भेटोवन दिवया नमान मुरये व्हडा तळ्यान भगवंती मरिये देवाचे माय मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या अमरनाचे कळी नामेन नमान मुरये कृपेन तुजे संगतास ते भितर सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेसू भगवंती मरिये देवाचे माय मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या अमरनाचे कळी नामेन नमा मरिये कृपेन बदले समी तुजे संगतास स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेसू भगवंती मरिये देवाचे माय मोपियां खातीर विनंती करात आनी आमच्या अमरनाचे कळी नामेन
Namamri कृपण बदले समिति जे संगता स्त्रियां मितातून सदैव आणि सदैव फॉर जक्षी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय मोप्यंगती विनंती करता आणि आमच्या मरणाचे घडी आमेन. Namamri कृपण बदले समिति जे संगता स्त्रियां मितातून सदैव आणि सदैव फॉर जक्षी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय मोप्यंगती विनंती करता आणि आमच्या मरणाचे घडी आमेन. Namamri कृपण बदले समिति जे संगता स्त्रियां मितातून सदैव आणि सदैव फॉर जक्षी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय मोप्यंगती विनंती करता आणि आमच्या मरणाचे घडी आमेन. Namamri कृपण बदले समिति जे संगता स्त्रियां मितातून सदैव आणि सदैव फॉर जक्षी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय मोप्यंगती विनंती करता आणि आमच्या मरणाचे घडी आमेन. Namamri कृपण बदले समिति जे संगता स्त्रियां मितातून सदैव आणि सदैव फॉर जक्षी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय मोप्यंगती विनंती करता आणि आमच्या मरणाचे घडी आमेन. Namamri कृपण बदले समिति जे संगता स्त्रियां मितातून सदैव आणि सदैव फॉर जक्षी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय मोप्यंगती विनंती करता आणि आमच्या मरणाचे घडी आमेन. Namamri कृपण बदले समिति जे संगता स्त्रियां मितातून सदैव आणि सदैव फॉर जक्षी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय मोप्यंगती विनंती करता आणि आमच्या मरणाचे घडी आमेन. महिमा बापा महिमा बापा आणि पवित्र आत्म्या जसादी दसदानी सदा सर्वता आमेन. आमच्या हातोबार्या सर्व पता केल्ल्या सर्व वाईट सवयां बली जाल्ल्या सर्व अवपैतान पयस गेल्ल्या सर्व खोटेपणाची येतल्या भुरग्यां खातीर इवाजणां खातीर सर्व आवय बापाय वडिलां खातीर समेस्तां खातीर आम्हा हर एकल्याच्या सुटके खातीर सोडवण्या खातीर आमच्या कुटुंबाच्या बाचावे खातीर आमच्या भुरग्या बाळाच्या बाचावे खातीर देवाची काकूळ तो मागून सांगात म्हणया. ये माझ्या जेजो आमची हातका आमकां बक्षी येम कोडाच्या उजांतले आमकां निवा सोमेस्तोत्म्या स्वर्गात तुझी काकुळतेचे अधिकार असल्या सुगारवोन पाय. नमारणिये काकुळतेचे माये नमार आमच्या जीवा अमृत आणि भरोशा तुका वयलो मारता आमी बदे शिवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणात आसता आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे शके ते तुजे काकूज जोडे आमचेर परती आनी ह्या बदेशा उपरांत तुजे वसिले सदी पळ येजूक आमकां दाखय हे देयडी हे मोगाळी हे दुलबी ओंकार मोरये. भगवंती देवाचे मेम बसो विनाधिकार क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमच्या मगर बावपणी नो आता आमी संत भक्तांची लदीन गायता संत भक्त मोरयेचे लदीन न्ही संत भक्ताची लदीन आमी गायता आनी ही लदीन गायतना तुमचे कुटुंब तुमची भुरगीं बाळां आनी तुमची पिडेस्त भाव भयणी सगळीं सोम्याक समर्पण दिया आनी तुमचे कश्ट तुमचे दूख सगळे समर्पण दिया. सर संत भक्त तुमच्या खातीर मागतात मात्र न्ही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ही सगळी रात सोम्याक समर्पण दिया. संत भक्त या सगळ्या राती या बंतोणी रावून आमच्या पासो विनंती करून दित माध्यम मुखांतर ही रात आचरण करच्या भाव भयणी खातीर ही संत भक्तां निरंतर मागून दित म्हूण आमी मागया. साध्य जाली तुमी ती मेगली येत ना जाल्यार भक्तीन तुमचे हात अशे उशंदरा अशें चंचल जायनाकात बसा बसयेत साध्य जाली ती मेगला कोणाक साध्य जायना तुमी बसयेत उबी रावनाकात बसयेत आनी भक्तीन या संत भक्ताच्या लदिनेंत वांटेली जावचें. सोम्या काकू सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोम्या काकुळकर
भाग्यवंती मोरिये देवाचे माये आमापासून विनंती कर भाग्यवान मी गेली आमापासून विनंती कर भाग्यवान देवदूतानो आमापासून विनंती कर भाग्यवान जुवां स्नानिका आमापासून विनंती कर भाग्यवान जुजे आमापासून विनंती कर भाग्यवान पेद्रू आणि पावलो आमापासून विनंती करा भाग्यवान आंद्रे आमापासून विनंती कर भाग्यवान जुवां आमापासून विनंती कर भाग्यवान मरी मगदलेना आमापासून विनंती कर भाग्यवान स्तेफना आमापासून विनंती कर भाग्यवान अंत्योकाच्या इनासा आमापासून विनंती कर भाग्यवान लोरेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवान perpetuani felicita आमापासून विनंती करा भाग्यवान आग्नेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवान ग्रेगोरी आमापासून विनंती कर भाग्यवान आगोस्तिनी आमापासून विनंती कर भाग्यवान आथानासा आमापासून विनंती कर भाग्यवान बाचिला आमापासून विनंती कर भाग्यवान मार्तीना आमापासून विनंती कर भाग्यवान बेनेडिक्ता आमापासून विनंती कर भाग्यवान फ्रान्स्कानी दुमिंगा आमापासून विनंती करा भाग्यवान फ्रान्सिस सावेरा आमापासून विनंती कर भाग्यवान जुवा मरिवियांनी आमापासून विनंती कर सेनाचे भाग्यवान कात्रीना आमापासून विनंती कर आवेलाच्या भाग्यवान तेरेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवान जुदुता देवा आमापासून विनंती कर कोलकाताच्या भाग्यवान तेरेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवान जुजे वासा आमापासून विनंती कर भाग्यवान सिस्टर अल्फोन्सा आमापासून विनंती कर भाग्यवान जुआं पौल दुसऱ्या आमापासून विनंती कर भाग्यवान लानफुल सान तेरेसा आमापासून विनंती कर देवाच्या सोमे संता भक्तानो आमापासून विनंती करा तुझी दया दाखो निवार आमकां येसोम्या सर्वायतांतली निवार आमकां येसोम्या सर्पातकांतली निवार आमकां येसोम्या सजनाच्या मरणांतली निवार आमकां येसोम्या तुवें मनशा सैम घेतलेले वरवीं निवार आमकां येसोम्या तुझ्या मरणा आणि पुन्हा जीवनपणा वरवीं निवार आमकां
सगळ्याच्या देण्यावर मी आम्ही पातकी तुझे लागी मागता ऐकाम का या अंगासर असलेल्या सुरभक्तिका तुझ्या बेसावानी बर म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम या जागरणाच्या राती वांठली झालेल्या आम्हारी एकल्या तुझ्या काकुळतीची दैविक जर वाळ म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम या विसलेल्या भावार्थ्यांक तांची सगळी तेसावा तू मानून घेऊन आशीर्वादित कर म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम अंगसरात असलेल्या सर्व भुरग्यांक राखणी सांभाळ म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम हांगासर असलेल्या सरी वसाडाचो फुडार नंदन कर म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम जागरण करतेल्या काजरी झोड्यांक तुझ्या बेसावानी बर म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम जागरण करतेल्या सर्व पिडेस्तांक तांच्या पिडेशिडेंतली सुडका सोडवण लाभय म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम विविध कस्तांक नसतांक वळख जाल्लेल्यांक सुडका आनी सोडवण दी म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम विविध रितीच्या कुडीच्या आणि मोतीच्या पिडेच्या इजा भोगतेल्या समेस्त भक्तिकांक राखणी सांभाळ म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम आम्हारी एकल्याची सगळी पिडा शिडा पयस कर म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम ही सगळी जागरणाची रात आशीर्वादित कर म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम या सगळ्या जागरणाच्या राती तुझ्या आशीर्वादाचो शिवर वळय म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम या सगळे जागरणाची रात फळादी कर म्हण तुझे लागी मागता ऐकाम क्रिस्ता ऐकम काम क्रिस्ता ऐकाम जेजू जीव देवाच्या पुता तुझे लागी मागता ऐकम का जेजू आमच्या सोडवणदारा तुझे लागी मागता ऐकाम जेजू आमच्या वैजा तुझे लागी मागता ऐकाम क्रिस्ता ऐकम काम क्रिस्ता ऐकाम क्रिस्ता दयेन ऐकम काम क्रिस्ता दयेन ऐकाम Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आतोबारिया सरकींच्या भू मोगाळ बापा तुका आमी अर्गां दिता हो सनवार सोदी सनवाराची सांज या सांजुदाच्या पुंतळा हांगासर समेस्त व्हड संख्यान एकठांय जावं ही जागरणाची रात आसा करूंक फावो केल्ल्या पासून तुका अर्गां दिता कोणताच्या भक्तेपणा मुखांतर ही सुरवात करूंक फावो केल्ल्या पासून अर्गां दिता आसतना तुझ्या सोडवण्याची योजना आमच्या जिवितांत उता जावंक आनी ह्या मुखांतर तुजी दैवीक काकूळ तूं दैवीक बेसावा कृपा बरी भलायकी सदांच आमचें तें जोडून घेवंक आमकां आदार आनी कृपा दी जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. बसया 5 कंठेस म्हणून कितलो वेळ लागलो हा कितलो वेळ लागलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक 5 कणाचो तेर्स म्हणून 1 घंटो लागलो नाही आमच्या घरांनी कितलो वेळ लागता 5 मिनिटां तेर्सचें भक्तीपण अशें आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुमच्या इराद्या खातीर त्या सोंग खातीर मागलें की ना तुमी उलयना तेंत प्रॉब्लेम हांव घालता उलयता म्हाका अप्रूव जावना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया भूक लागल्या गे ना गे ते जेवी नाकात गच्छ बाबणी न्हू आतां हांव जेवणाक धाडटा जेवणा धाडच्या फुडें तुमकां थोडे इशारे आसात
सारी आसात कशें लेगी म्हळ्यार हांव आतां सकाळांकी ओट्टू जेवणां धाडिना पूण हांव थोड्या ग्रुपाक जेवणां धाडटां मटवांत जण आसात गी मटवांत सामियाना मटवांत जण नात मो मिनी हॉलांतले वचून दी पयलें जायत गे मिनी हॉलांतली पुरा नाका ते स्वयंसेवक रावा मिनी हॉलांत अर्दी पयलें वचून दीत अर्दी हांगासर प्रेज एंड वर्शीप जाता प्रेज एंड वर्शीप कंटिन्यू जाता देखून मिनी स्वयंसेवक ऐका करेक्ट ऐका मेघना करेक्ट ऐका हांगासर ऐका मेघना ऐका थंयसर मिनी हॉलांतलो अर्दो लोक तुमकां धाडटात तुमी वसा जेवंक वसा जेवण जाल्या उपरांत म्हाका तुमी इशारो दिया फाटल्यान कोणी जाल्ल्यांत मागीर हांव दुसऱ्या ग्रुपाक धाडटां समजलें गे तें हात उबारा हां सांगा म्हाका दिसना तुमी हां ओके ताज्या उपरांत हांव बाल्कनींत आसलेल्यांक धाडटां समजलें गे ताज्या उपरांत फाटल्यांक हांव सांगता कितले बांक वचोचें म्हण तशेंच ती जेवन येतात हांगा प्रेज एंड वर्शीप निरंतर जावन आसता तुमकांय लास्ट धाडटात तुमी वसा तुमकां निमाणें धाडटा की तुमकां जेवण मेळटा कांय बी नाकात देखून तुमी थंयसर पाटी आसले हांव सांगता मिनी हॉलांतली अर्दी जाणां आतां वचनाकात हांव मागणें म्हणूं ना जेवणाचेर मागणें मागया ताज्या उपरांत आमी हांगासर प्रेज एंड वर्शीप कंटिन्यू करता ताज्या उपरांत तुमी तशेंच जेवन गेल्या जालें फाटल्यान जेवन गेल्या जालें सांगता हांव तुमकां देखून थंयसर गडबड जायना आनी थंयसर घुसपट जायना कित्याक म्हळ्यार आज आमी मुखार जेवण दिता तें दिना हांगासर आद्दूंक आनी पुरा आमकां अडचणी जाता देखून आमी अल्टार धाडटा आनी हांगा प्रेज एंड वर्शीप कंटिन्यू करता 9 रामसर तळवळसर 9 रामसर जेवण जाता तुमी वेगळी जेवा खास करनाकात वेगळी जेवा आनी तुमची बश्यो दोन थंयसर दवरा आनी उपरांत तुमी तुमच्या जाग्यार पाटी येया कळ्ळें गे पाटी येया आनी तुमी वांटो घालीचें म्हणना कित्याक म्हणजे इंटरलॉक हांगात जेवण देखून तुमी वांटो सुद्दां वचनाकात वांटो आसतात नाजाल्यार दुसरो काणगे पयल्या जायत गे नो प्रॉब्लेम आतां हांवें तुमकां सांगता तुमकां आद्दूंक आसा जाल्यार हांगा वशयेत आद्दूंक फाटल्यान थंयसर नाजाल्यार काल गेल्ले तुमी थंयसर वशेत इस्कलाच्या वयल्या आनी सकयल्या आसा वयर दादल्यांक सकयल स्त्रियांक आनी हांगासर तुमी यूज करचे पिवचे उदकाची कावंटरां थंय आसात ते कुलर आसा इस्कलाडे कुलर आसा मागीर तुमी सगळ्यांनी बाटल्यान उदक हाडलां तुमी पियेतात तुमी तुमकां सुदारसूंचें जायत गे तुमकां सुदारसूंचें आनी म्हाका इल्लें सुदारचें जायत गे म्हाका इल्लें सुदारचें तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आतां उबी रावया जेवणाचेर आशिर्वाद मागया आमी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सुमेचे नांवी आमचो आदार सर्वेस पावत तुमचे सवय आसूं पृथ्वी सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा आमी तुका अर्गां दिता प्रतिदिन आयच्या राती पासून आनी ह्या पुंतळा पासून सांजुता देवा पासून आनी सगळ्या बऱ्यापणा पासून अर्गां दिता आसतना ह्या जागरणाची राती वांटेली जावन हांगासर व्हड संख्येन जागरणाची रात करूंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासून अर्गां दिता आसतना जागरण करून मागणें म्हणूंक आमकां कुडीच्या भलायकेची गरज आसा सक्तेची गरज आसा आनी सकत जेवण दिता ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद मागूंक आमी सांगात जमल्या हे जेवणाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल जेवण तयार केल्ल्या सर्व फिरगसगारांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल तांकां तुज्या बेस्तांवांनी भर तांच्या कश्ट वावटी सवळ येतेस मोबान तांकां फाटी फावो कर म्हूण मागता आम्हा हर एकल्यान तुजो आशिर्वाद घाल हे जेवण जेवताना कुडीच्या वडावाडी खंडीत उपकारता आत्म्याच्या वडावाडीच्या कणा खातीर वावरीशें कर म्हणून मागता हे मागता आमच्या पवित्र नांवान जो जे रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन हे गरजेंत माळयेर आसली हांगात रावा आनी हॉलांतली फाटली अर्दी थंयसर स्वयंसेवक तुमी धाडा फाटी थंयसर धाडा अर्दी तुमी जेवंक वयचें मिनी हॉलांतली मात मुखली बसा तुमकां थंयसर अर्दी गोंय धाडटात तांणी मात वेचें मागीर जाल्या उपरांत म्हाका सांगा हांव दुसऱ्यांक इशारो दितां आतां प्रेज एंड वर्शीप कंटिन्यू करचें सर्वांकडे तशें गीत ह्या वेळार आमी म्हणया तुका नावडता येसोम्या वडवीक तुजी गाता तुजें नांव वाकणता मोगणी आळता तुका हसीता ये दुनिया तुका नावडता येसोम्या वडवीक तुजी गाता उबी रावन एक गीत आमी गावया एक थाळयो भेटून थाळयो तुका नांव वाडता येसोम्या
वडवीक तुझी गाता सांगता तुका तुझो मोवा कंटा तुझो मोगनी आळता तुका हसीता ये दुनिया तुझो मोगनी आळता तुका हसीता ये दुनिया तुका नावाडता ये सोम्या वडवीक तुझी गाता तुका नावाडता संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय सगळे संसार तुवें सगळे संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय सभी संसार में फुलांनी नेटयलोय विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय तुका नावाडता एक सोम्या तुका नावाडता एक सोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नावा कंटा तुझो मोगनी आळता तुका हसीता ये दुनिया कंटा तुझो मोगनी आळता तुका हसीता ये दुनिया तुका नावाडता ये सोम्या वडवीक तुझी गाता तुका नावाडता ये सोम्या वडवीक तुझी गाता तुका नावाडता ये सोम्या वडवीक तुझी गाता हल्लेलुया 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 जीवित तुवें दिले मोगाळ पुतां फावो केले म्हाका जीवित तुवें दिले
मंगळपुतां फावो केले परत म्हाका जिवीत फावो केले परत म्हणया म्हाका जिवीत तुवें दिलें मंगळपुतां फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनम दिवं वागयले जीवन पावन केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनम दिवं वागयले जीवन पावन केले तुका नांव वाडता सोम्या वडवीक तुजी काका तुका नांव वाडता तुझे नवा घंटा तुजो मोगनी हाडटा तुका हसीताये धन्या तुझे नवा घंटा तुजो मोगनी हाडटा तुका हसीताये धन्या तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता तुका नांव वाडता सोम्या वडवीक तुजी गाता तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता तुझे नांवा करता तुजो मोगनी हाडटा तुका हसीताये धन्या तुझे नांवा करता तुजो मोगनी हाडटा तुका हसीताये धन्या तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता वडवीक तुजी गाता वडवीक तुजी गाता वडवीक तुजी गारे रे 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 वडतळे हरे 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 Argan Jesu, Hoglap Jesu, Naman Jesu, Vandar Jesu, Yeke Jesu, Hallelujah, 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 re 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 re, Hallelujah, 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 re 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 re, Hallelujah, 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 re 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 re, Hallelujah, Hallelujah, re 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 re, Hallelujah, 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 re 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 re, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 Hallelujah. बसया. पुरो जालेंगी जालेंगी ना नाही कित्यानी की बसोंक आसा आमकां आतां एक वर एक वर्गी 2 वरां जालीं मात्र सकाळीं 6:30 म्हणसर बसोंक आसा आनी सकाळ म्हणसर हांवें सिंग करूंक आसा म्हजे बसत मागा तुमी सकाळ म्हणसर ताळो उरा जाय आनी देवाची स्तुती महिमा गावंक जाय हांगा आसता त्या खातीर तुमच्या मागण्याचो सहकार म्हाकाय दिया प्रिचर तोळ बदलून आसतात हांव एकलोच आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कीर्तन 135 135 सगळीं किर्तनां देवाच्या महिमेचें एक संकळ कशें देवाची स्तुती करूंक जाय की म्हणून ही किर्तनां आमकां हर एका घडये शिकयतात देवाच्या बरेपणाची आनी पदवेची स्तुती म्हणटा ताका देवाच्या बरेपणाची आनी पदवेची स्तुती हालेलुया सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा सर्वेस्पराच्या सेवकांनो ताची स्तुती करा
सर्वेस्पराच्या घरांत आमच्या देवाच्या घरांत अंगणांत सेवे करतल्यान ताची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक तो बरो ताच्या नांवाक किर्तनां गाया कित्याक तें दुलोब. आपणा खातीर सर्वेस्परान जाकोबाक विंचून काडलो, इस्रायलाक आपलोच जावंक ताणें निर्मिलें. वय हें हांव जाणा सर्वेस्पर भोव व्हरतो आमचो समी सगळ्या देवां प्रास व्हरतो. प्रायज द लॉर्ड. आमचो समी सगळ्या देवा प्रास व्हरतो हें आमी समजून घेवंक जाय. आमचो समी सगळ्या देवां प्रास व्हरतो. तर ही उतरां आमी परत म्हणया, सांगाता म्हणया, सगळीं सांगाता हालेलुया. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो ताची स्तुती करा. एक कळोवणी आसा, तुमी घट्ट जेवचें धाकचें नाकात. घट्ट जाय तितलें खाण घेवन तुमी जेवा आनी जेवून जाल्या उपरांत तुमचे कुडीचे गरजो दिसून परतून तुमी हांगासर येवचें. आमी हांगासर प्रेज वर्शीप मंदासून व्हरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पडताळ्यान हालेलुया. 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 सर्वेस्पराची स्तुती करा. ऐकना, सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक सर्वेस्पर बरो ताच्या नांवाक किर्तनां गाया कित्याक तें दुलोब. आपणा खातीर सर्वेस्परान जाकोबाक विंचून काडलो, इस्रायलाक आपलोच जावंक ताणें निर्मिलें. वय हें हांव जाणा सर्वेस्पर भोव व्हरतो आमचो समी सगळ्या देवां प्रास व्हरतो. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमचो समी सगळ्या देवां प्रास व्हरतो आनी व्हरत्या त्या देवाक आमी स्तुती करूंक परत स्तुती करूंक मुखार सरता. त्या खातीर वाडताना म्हणया, ताळयो पेटून आमी देवाची स्तुती कर म्हणया. हालेलुया. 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 सर्वांकडे तसे गीत. गीत गाऊन स्तुती करया देवाच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हसिया करून ताची स्तुती. मुखार गावया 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 स्तुती गावया. परत गावया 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 स्तुती गावया. गीत गाऊन हालेलुया गाऊन हसिया करून ताची स्तुती. गाऊन स्तुती करया जेसूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हसिया जिरून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करया जेसूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हसिया करून ताची स्तुती. हात भरून गावया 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 स्तुती गावया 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 स्तुती गावया. गीत गाऊन स्तुती करया जेसूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हसिया करून ताची स्तुती.
पातक्याचो मोग ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कुसार मेल्लो पातक्याचो मोग ताणें पातक्याचो मोग ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कुसार मेल्लो पातक्याचो मोग ताणें पातकातावन म्हाका मुक्त केलो सतीताची गांवच्याक तयार केलो पातकातावन म्हाका गावन स्तुती करया येशूच्या मना खातीर हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती गावया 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 स्तुती गावया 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 स्तुती गावया गीत गावन स्तुती करया येशूच्या मना खातीर हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती लागी आमकां मोगान आयकता वेगी पातक्याक तो आसा पातक्याक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता वेगी पातक्याक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता वेगी सतीताची गांव आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी सतीताची गांव आमी कितले भागी सतीताची गांव सतीताची गांव आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी सांगता सतीताची गांव आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी गीत गांव स्तुती करया येशूच्या मना खातीर हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करया येशूच्या मना खातीर हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती गावया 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 स्तुती गावया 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 स्तुती गावया गीत गावन स्तुती करया येशूच्या मना खातीर हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करया येशूच्या मना खातीर हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती
शिसाचे पाय ताने धुल्ले आणि खालतेपण आमकां शिकयले शिसाचे पाय ताने धुल्ले आणि खालतेपण आमकां शिकयले कल्वारीत ताणें सय सोडले सर्गीचे रास आमकां जोडून दिले कल्वारीत ताणें सय सोडले सर्गीचे रास आमकां जोडून दिले शिसाचे पाय ताणें धुल्ले आणि खालतेपण आमकां शिकयले शिसाचे पाय ताणें धुल्ले आणि खालतेपण आमकां शिकयले कल्वारीत ताणें सय सोडले सर्गीचे रास आमकां सोडून दिले कल्वारीत ताणें सय सोडले सर्गीचे रास आमकां सोडून दिले गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन घरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन घरसिया कोण जेवणांत जेवंक वसा जेवंक नातली जेवंक वसा मोगाच्यानो कोणाचें जेवण जालां तांणी गळाई करिनासतना इगर्जे भितर येवचें निरंतर हांगासर ओगळाप स्तुती आसतली आनी खंडीत तुमी कोणाचें जेवण जालां गळाई करिनासतना हांगासर येवचें तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कोणा मिसां दिवंक आसात खंय तरी मुड्दोम दिवंक आसा खंय तरी कुमक करूंक आसा दान दिवंक आसा थंयसर ऑफिस उक्तें आसा थंयसर ऑफिस उक्तें आसा ऑफिसांत थंयसर आमची भयण आसा विल्मा ती मिसां घेता आनी थंयसर कुमक घेता तुमी थंयसर वेचें आनी थंयसर मिसां आनी कितें दिवंक आतां दिवयेत आतां ऑफिस 9 वरां म्हणसर थंयसर उक्तें आसा कोणाक दिवंक आसा थंयसर तुमी मिसां ते सवां आनी कितें ते सवां हांगा घालयेत मिसां मुड्दोम आनी कितें दान दिवंक आसा तुमी दिवचें आनी मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर प्रेज एंड वर्शीप आमी कंटिन्यू करता कोणाचें जेवण जालां दया करून तुमी भितर या उलोवन राव नाकात गेटी भायर वचूं नाकात तुमी दया करून भितर येवचें आनी ह्या अर्गां स्तुती अर्गां ओगळापांत वांटेली जावची Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गान जेजू ओगलाप जेजू मटवांत असलेले हालेलुया हॉलांत असले हालेलुया हालेलुया अर्गान जेजू ओगलाप जेजू जय जय जेजू महिमा जेजू हालेलुया हालेलुया तुका सुमया वर्गान दिता तुझी विचित्रत्याने याळता तुझा दैविक मग प्रगट करता तुका सदांच सुमना वाढता तुका सुमया वर्गान दिता तुझी विचित्रत्याने याळता तुझो दैविक मग प्रगट करता तुका सदांच सुमना वाढता हल्लेलुया हल्लेलुया हल्लेलु हल्लेलुया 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 हल्लेलु हल्लेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अंग सरसली वडातल्यान हालेलुया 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 ऑनलायनाचेर सबार जण आतां हे रितीर पळोवन आसात आमी यशस्स मुखार वचून व्हरया कीर्तन 22 तिसरी वळ तरी तूं पवित्र इस्रायल करता त्या स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी सांगता म्हणया तरी तूं पवित्र
तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. जेकतना आमी व्हडा तळ्यान हात उबारून संतोषान स्तुती करता आनी ह्या स्तुतेंत सर्वेस्पर देव येवन बसता थंयसर आसीन जाता. आमची स्तुती ते एक सिंहासन जावन देव बाप स्विकार करता. सिंहासनार कोणे बसचे? सिंहासनार कोणे बसचे? रायान. एक सिंहासनार राय बसता वयतर आमचो जेजू कोण जावन आसा? राय जावन आसा. जेजू राय जावन आसा. आमी स्तुती करता आसतना आमचो जेजू राय ह्या सिंहासनार आमचे सगळे हांगासर येवन बसतलो, आसीन जातलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुका सम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी हाडटा, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच सम्या वाडटा. सांगाता तुका सम्या हांव तुजी विचित्र कृत्यांनी हाडटा, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच सुना वाडटा. संतारा उसवाड फंगता, अंतरळ तुझे मैमेंती भरता. सूर्यो संतारा उसवाड फंगता, अंतरळ तुझे मैमेंती भरता. रसनार तू रसना हांव, रसनार तू रसना हांव, तुझे नाव पविसाव गांव, तुझे नाव पविसाव गांव. सूर्यो संतारा उसवाड फांगता, अंतरळ तुझे मैमेंती भरता. सूर्यो संतारा उसवाड फांगता, अंतरळ तुझे मैमेंती भरता. रसनार तू रसना हांव, तुझे नाव पविसाव गांव. रसनार तू रसना हांव, तुझे नाव पविसाव गांव. तुका सम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी हाडटा, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच सुना वाडटा. तुका सम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी हाडटा, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच सुना वाडटा. नवरतात तुका फुलां फळां, वखणटात तुका मनशां बाळां. नवरतात तुका फुलां फळां,
वखणटा तुका मनशा बाळा रसना तू रसना तुझे नाव पविसांग वागा रसना तू रसना तुझे नाव पविसांग वागा तुका समया हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा ससमना वार्ता तुका समया हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा ससमना वार्ता तुका समया हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा ससमना वार्ता सारक्या सो मनशाक रचलोय दैवीक कृपेन ताका नेटयलोय तुज्या सारक्या सो मनशाक रचलोय दैवीक कृपेन ताका नेटयलोय रचना तू रचना हांव तुझे नांव पविसांग वागा रचना तू रचना तुझे नांव पविसांग वागा तुका समया हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा ससमना वार्ता तुका समया हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा ससमना वार्ता तुका समया हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदा ससमना वार्ता तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा अर्गां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रचना तू रचना तुझे नांव पविसांग वागा रचना तू रचना तुझे नांव पविसांग वागा तुका समया हांव अर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याळता तुजो
सदा सुमना वार्ता तुका सुमिया हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र याळता तुजो दैवीक प्रगट करता तुका सदा सुमना वार्ता तुका सुमिया हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र याळता तुजो दैवीक प्रगट करता तुका सदा सुमना वार्ता हल्लेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. जेवण झाला ती विगी तुमच्या जाग्यार येया आनी तुमच्या जाग्यार बसा. थोड्याच वेळांनी हांगासर परत देवाच्या उतराची परगटणी जातली. रातीच्या जागरणाचे रातीचे देवाच्या उतराचो महोत्सव हांगासर चलोवन वयतालो. त्या खातीर बेगी बेगी येवन जेवण जालेली तुमच्या जाग्यार तुमी येवन बसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेजू, उगलाब जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया. 50वें कीर्तन 7व्या वळींतावन. कीर्तन 50. सत्व्या वळींतावन आयक म्हजे परजे हांव उलयतां इस्रायेला तुजे विरोध रुजवात दिता हांव देव तुजो देव. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो कोणाक जेवंक बाकी आसा तांणी गळे करिनासतना जेवंक वेचें. जेवण जाल्ल्यांनी इगर्जे भितर येवचें. कोणा मिसां दिवंक आस, कोणाक मुर्दम दिवंक कितें दिवंक आसा. ऑफीस एक 9:15 म्हणसर ओपन आसा. 9:15 म्हणसर ओपन आसतलें वा 9:30 म्हणसर आसतलें. देखून तुमकां कोणाक दिवंक आसा गळे करिनासतना वसा. मागीर लास्ट म्हजे लागीं येवन फादर म्हाका मीस दिवंक आहलें, म्हाका मुर्दम दिवंक आहलें म्हण नाकात. घडये घडये म्हाका ओपन करूं जायना ऑफीस. देखून थंयसर आसात. देखून तुमकां कोणा दिवंक आसा गळे करिनासतना दिवचें आनी परत तुमी हांगासर येवचें. ऑफीस उक्तें आसा हांगासर लेफ्टाक. कोणाक मिसां मुर्दम कितें दिवंक आहा तुमी थंयसर दिवचें आनी हांगासर येवचें. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglap Jesu. Oglap Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 सर्वस परागर गांधिया कितें करा. सर्वस परागर गांधिया कोण नेवले ना जेवण पोट भरलेंगी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सर्वेस्परा अर्गांदिया. सर्वेस्परा अर्गांदिया. सर्वेस्परा अर्गांदिया. सर्वेस्परा अर्गांदिया. कित्याक तो बरो. कित्याक तो बरो. कित्याक तो बरो. कित्याक तो बरो. तो बरो. तो बरो. तसो मोग. तसो मोग. ससनाक तकता. ससनाक तकता. ससनाक तकता. ससनाक तकता. हालेलुया. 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 सर्वेस्पराक अर्गांदिया. सर्वेस्पराक अर्गांदिया. कित्याक
कित्याक तो बरो तो बरो तसो मोग तसो मग ससनाक ससनाक तकता तकता हालेलुया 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 अर्गान जेसु अर्गान जेसु ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ हालेलुया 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 तो देव अब्राहमसो तो देव अब्राहमसो तो देव इसाकासो देव इसाकासो तो देव जाकोबासो जाकोबासो तो देव आम्हा हर एकल्यांसो देव आमच्या हर एकल्याचो राखसो देव आमचो देव आमचो देव आमचो देव आमकां बेसावून दिता आमकां बेसावून आमचो दिता देव आमचो देव आमकां सांभाळता आमकां सांभाळता आमचो देव आमचो देव आमकां निवारता आमकां निवारता आमचो देव आमचो देव आमकां गुण करता आमकां गुण करता आमचो देव आमचो देव आमकां समाधान दिता आमकां समाधान दिता आमचो देव आमचो देव आमकां बेसावांनी भरता आमकां बेसावांनी भरता हालेलुया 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 अर्गान చేసో ఉగలాబ్ చేసో స్తుతి చేసో ఆరాధన చేసో हालेलुया अर्गान दितान చేసో उभी राहूया अर्गान दिता अर्गान दिता अर्गान दिता जेसु अर्गान दिता जेसु अर्गान दिता जेसु काळजा इवन आपे हांव मोग करता जेजो हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजो म्हज्या काळजा हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू काळजा हांव अर्गां दिता जेजू व्हडल्यान तेनी रे जेजू काळजा हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हाले हालेलुया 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 हात उभारा देवाची स्तुती करा निरंतर आमच्या सुम्या जेजूची स्तुती करा सगळ्या खालसांताची स्तुती करा सगळ्या मनांताची स्तुती करा हालेलुया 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 अर्गान जेजू गुलाब जेजू तुझी जेजू आराधन जेजू हालेलुया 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 येशुवे येशुवे वंदन येशुवे आराधना येशुवे स्तोत्र हालेलुया हालेलुया वेळ लागता इलो Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजू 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 मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा राया हांव तुका अर्गां दिता हांव तुका अर्गां दिता हांव तुजी स्तुती करता हांव तुका वाखणटा हांव तुका वंदिता हांव तुका वंदिता हांव तुका वंदिता जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा देवा जेजू हालेलुया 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 अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू हालेलुया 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 अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया ताळ्यो देव अब्राहम देव अब्राहमाचो ताळ्यो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो पेज नंबर देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो ओ देव म्हजो आनी तुजो पेज नंबर सांग 85 रेडी 1 2 3 स्टार्ट चालू आमच्या देवाक अब्राहमाच्या देवाक इसाकाच्या देवाक चालू प्रेज द लॉर्ड अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो ओ देव म्हजो आनी तुजो ओ देव म्हजो आनी तुजो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो ओ देव म्हजो आनी तुजो आता ऍक्शन आसा सांगा इतकी कळलें की देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो शेदला कळलें की देव अब्राहमाचो कशें आसून कळलें देव अब्राहमाचो म्हणनाकात कळलें की तुमकां पळोवन 2-3 हजार कोण म्हणजे सांगितली ते राक्कोस बसला बा कळलें की बरो असो देव ना देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोब कळलें की देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो रेडी 1 2 3 स्टार्ट अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो म्हणटा ना म्हजो तुजो म्हणटा एक दाखय तो देव म्हजो आनी तुजो कळलें गे म्हजो आनी तुजो कळलें गे कळलें देव मा तुमचे मोबायल न्ही उडासतोरा रेडी 1 2 3 स्टार्ट देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो
तुझो. आता देव अब्राम असो देवीचा कसं म्हणजे असे करतात नाही कोणा पळोवन करतात तुम्ही हांवें पळयलें एकलो करता थंय कोणी ना थंय कोणी ना म्हळ्यार आसात ताका पळोवंक पळयना तो अशें म्हळ्यार अशें मात करतात नारळ पडटा की म्हणतो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आसोन आसोन एकामेका पळोवन म्हणायचें कळलें की हां कळ्ळें नारळ उडचें न्ही आमी प्रेज द लॉर्ड रेडी 1 2 3 स्टार्ट. देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. चढवण केल्ली सोडून दिल्ली इस्रायेला आमकां दिता ताकी मनशाक. सोडून दिल्ली इस्रायेला आमच्या देवाक आम्ही दिलो आसूया आमच्या देवाची आम्ही स्तुती करूया. स्तुती करूया सर्वेश्वरा. वंदनूया धन्या देवा. स्तुती करूया सर्वेश्वरा. वंदनूया धन्या देवा. देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. रस्तो देव आमकां बसता बसतो देव आमकां राखता देखून स्तुती करूया सगळ्या काळजां सर्वेस्पराक आनी वाकोणूया धन्या देवाक. देव आमकां बसता बसो देव आमकां राखता. रसलो देव आमकां बसता बसो देव आमकां राखता. स्तुती करूया सर्वेश्वरा. वाकणूया धन्या देवा. स्तुती कर हात उभार सर्वेस्परा धन्या धन्या देवा. स्तुती करूया स्तुती करूया सर्वेश्वरा. वाकणूया धन्या देवा. स्तुती करूया धन्या देवा वाकणूया सर्वेश्वरा. देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. स्तुती करूया धन्या देवा वाकणूया धन्या देवा. स्तुती करूया सर्वेश्वरा. वाकणूया धन्या देवा. स्तुती करूया धन्या. वाकणूया धन्या देवा. स्तुती करूया सर्वेश्वरा. वाकणूया धन्या देवा. स्तुती करूया धन्या देवा. वाकणूया धन्या देवा. स्तुती करूया सर्वेश्वरा. वाकणूया धन्या देवा. हालेलुया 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 फुलं मरा निरंतर हालेलुया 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 अर्धांचे चौकला आपले जो तुझे द्वारा राज्य हर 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 शदला बला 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 ला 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 ला
सगळ्या खालचा तुका वंदित हांव सोम्या तू एक पात्र देव तू देव अब्राम असो तू देव इसाक असो तू देव जाकोब असो ते सगळे मुख्य कुळ असो देव प्रवाद असो देव सगळे रस्ता असो देव आभारी एकले असो देव पिडेस्त असो देव म्हणून घालणे असो देव भुरगे असो देव युवाजण असो देव कष्ट देल असो देव सुटका दिवं असो देव सांभाळ असो देव बेसावानी बसो देव फूट कसो देव तुका जो महिमा तुका जो वरद ओगळाप हाला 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 शादला बला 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 हालेलुया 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 हाला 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 उला मारा पवनचा उला मारा सौम्य उला मारा सगळे सत्य उला मारा तुमच्या खालचा उला मारा सगळे सत्य उला मारा सगळ्या मनाचा उला मारा हालेलुया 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 हाला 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 शादला ला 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 हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. Erkan Jesu. Oglap Jesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. ताळी बेटिया बसया मग भावना बेटीनो बसया ब्रदर प्रकाश डिवाइन मर्सी रितीर पंगड हांगासर आसा ब्रदर प्रकाश ताळी बेट्या ब्रदर प्रकाशाची वळख तुमकां हर एकल्यांक आसा न्ही गे पळय गे हां तांच्या त्या यूट्यूब चॅनलार साई मागण्या मुखांतर देवाच्या उतरां मुखांतर जायत्यांक देवाची कृपा वळशीं करता जायत्यांक देवाचो मोग वांट मेळ अशें करता जायत्यांक देवाच्या कृपेचो बेसांव शिवर वो तसो करता आनी मात्र न्ही जायत्यांक पिडा गूण करचें देणेन तो दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या आमच्या ब्रदर प्रकाशाक तुम्हा समेस्तांचे तर्फेन स्वागत मागतना ताचे 3 हांगा तेगा जाण आसा त्रिमुर्ती एकलो भाऊ नाका म्हणा हांव काल ग्लेन ऑलविन लविशा तेगा जाण आसा हंगे म्हणटा चुरांगे या ते कांय जाणांगे आसा मुखार या योगी आनी ते मुंबय लविशा मुंबयचे आनी वो बसरूरचो मागीर तो गांवान उजरेसो आतां मुंबय असो आनी तेगांकी आमी ज्यो ताळयो बेडया ब्रदराक बरें करून मागणें करूंकू आनी देवाचें उतर वाचूंकू नियाळूंकू सांगात दितात पाठिंबो दितात कळ्ळें गे हां परदे ಒಳಗಡೆ म्हणटात बेळे तसलो वावर ती करना आसा तांकां हेज्यो ताळयो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आदल्या करिज्माच्या काळार हांगासर जागरणाची रात जाल्ली हांव आपयल्लें भाव आयिल्लो हां कश्ट आसल्यार आयिल्लो आनी म्हणालो हांव पुरसोत ना म्हाका पूण तुमी आपयतना म्हाका येना म्हणून सांगूं जायना म्हणालो तशें तो हांगासर आयिल्लो ताजे उपरांत हांवें हे पटी एक रितीर दिताय की सांगात जागरणाची रात करया गे म्हणल्या वेळार फक्त तुमी सांगतना नाका म्हणून जाता म्हणालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तशें आज काल आनी पोर हांव आमच्या संगात आसून ही जागरणाची रास उलोवन व्हरूंक ते आयल्यात हांव उलो दितां आमचो फिरगुजचो उपाध्यक्ष श्रीमान जॅक्सन सल्डाना आनी कार्यदर्शी श्रीमती शाइला डिसोजा ती आमच्या फिरगजेची 2 बळवंत हातेरां तांच्या मुखेलपणाखाल जायतो वावर फाटल्या दिसांनी जाला वय गे न्ही हां देखून सगळ्या फिरगजकारांक ताळयो भेटूंक जायना जाल्यार ह्या 2 जाणांक आमी ताळयो भेटया दोगांय जॅक्सन आनी शाइल हांगा मुखार चिर मुखार या राव दिनाकात सांगता तांकां ज्यो ताळयो भेटा पळया सगळे फिरगस हां जॅक्सन आनी शाइला ती उर्बेन वावुरतात सगळ्यांक सांगात घालतात आनी फिरगेच्या बरेपणा खातीर आनी सगळ्यांक तुमच्या बरेपणा खातीर आत्मीक बरेपण जोडच्या खातीर वावुरतात तांकां अभिनंदन पळयता आनी ती ह्या सगळ्या एक पंगडाक प्रतिरितीन ब्रदर प्रकाशाक फुलांचो तुरो दिवन आमी स्वागत म्हणटा तशेंच देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर कर ताळयो प्रेज द लॉर्ड
हो मग सोपुलां सोतुरो तुम्ही पाठी बॉम्बे येताना वरून वचना जायते बावल्या रिवडणी सुकली पुलां बोलसान गेला खंडीत या सगळ्या भक्तिकांच्या मागण्याचो उलतो नाही की तुमचेर देव भरपूर आशीर्वाद घालून दी तुमकां वाडत वाडत तोरून दी आनी हांव देवत गेल्यार व्हडणी नो प्रॉब्लेम पूण हांव जावं दी सर बरें मागता देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर आसून मुखार व्हरूंक तुमकां आदार दिता देव बरें करूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ओवर टू ब्रदर प्रकाश हालेलुया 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 दोनी हात आमचे वयर बरें घडीभर ही रात आमी सुम्या सांगाता खस करता आसतना सर्गीचे दैवी सगत आम्हा सर्वांचेर आमचे वळण येवं दी दैवी पदवी आमचेर वळण येवं दी सगळे रात आमी सुम्या सांगाता खस करता आसतना तसो जेजू आमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी भरूं दी आमचे वचे अस्वातर घेवन आयल्यार जावं फुरो सगळे जेजू कळीत आसा जेजू कळीत आसा संपूर्ण आमची चिपी सुम्याचे आसता समर्पित कर आमी घडी स्तुती करया हालेलुया हालेलुया Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glorify your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. महिमा तुका वाकाणी तुका स्तुती तुका पदवी तुका तो राय सोराय काकुळदार देव पदवेदार देव महिमेवन देव जावन आसाय तो अल्फा ओमेगा आरंभ अंत जावन आसाय आमच्या सगळे समस्या जाणा असतो देव तू जावन आसाय जेजू ही रात खर्च करूं म्हाका कृपा लाभय बळ लाभय सकत लाभय तुझ्या भोभाग्यवत अमोलिक रक्त संरक्षण या वेळार मागून घेता हांव जेजू तुझ्या अमोलिक रक्ताचे सकत आमचे वळण दी जेजू तुझे दैवी सकत आमचे वळण दी जेजू दवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या आळसायच्या निदेच्या सक्ततावन आमकां सुटका लाभय जेजू हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Psalm chapter 55 verse 22. Psalm chapter 55 verse 22. कीर्तनांत 20:50 ओळी 22 म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी एकल्यान म्हाका कॉल केल्ले ब्रदर आमच्या घरांत सदांच झगडे उसांबळाय इराराय म्हाक कित्याक म्हळ्यार घर सोडून दाव्या म्हूण दिसता घरांत रावूंक जायना बऱ्या हुद्द्यार आसा बऱ्या कामार आसा बट आमच्या घरांत समाधान ना हांवें लास्ट डिसिजन घेतला की घर सोडून धांवचें म्हणून भुरगीं नाका बायले नाका हालेलुया हालेलुया कशें आसा तुमी सगळे गट हालेलुया ही सगळी रात आमी सुम्या सांगाता खर्च करूंक भायर सरल्या म्हज्या मोगाचे न्हू मोयशे 40 रात सिनाय पर्वतार खर्च करना आसलो हालेलुया खंय आसलो तो सकयल देंवता आसले मुखामळाची कात कशी आसली आमच्या बरी बावून आसली गी कशी आसली परजळटली आनी ताका पळयतना लोक सगळो ताका पळोवंक जायनातली तसली ताची कात परजळून आसली हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू ही सगळी रात आमी सुम्या सांगाता खर्च करता आसतना आमचे मुखामळ परजळूंक जाय कितें जावंक जाय तुमच्या दाव्यान आनी उजार आसता मुखामळ पळयले अब्बा परजळटा गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हे इल्लीशी परजळाय प्रेज द लॉर्ड सगळी रात सुम्या सांगाता खर्च करता आसतना ती परजळाय विंगड आनी विंगड जावन आसा हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू भाव म्हणा लागलो की आज लास्ट हांवें डिसिजन घेतला की आज राती बॅग पॅक करून हांवें धांवाचें म्हणून हालेलुया ओके काम कर आमी 2-3 वर्ड ऑफ गॉड दिता वास इल्लें मोतीक समाधान मेळटलें धांवचें रावय हालेलुया सांग ब्रदर हांव बरोवन घेता हांव प्रयत्न करता Psalm 121 फुल्ल चॅप्टर वाच बाबा कांय भियेनाका तो बायबल कान म्हणा लागलो की ब्रदर म्हज्या बायबलान Psalm 121 ना हालेलुया Psalm 121 ना प्रेज द लॉर्ड आमच्या थोड्या सिस्टरांक कोंकणी समजना दिसता म्हाका दिसता न्ही गे यू अंडरस्टँड कोंकणी सिस्टर्स नो लिटल बीट हालेलुया सो ट्रान्सलेटिंग करूंक जावचें ना की जाताय करते नाका हालेलुया यू वॉन्ट ट्रान्सलेटिंग नो सो म्हज्या मोगाचे न्हू
आमी ना बायबलां साम 121 आसा ब्रदर मागीर परतो खंय जुवांवच्या मागीर आसा किते खंय आसा जुवांवच्या त्या खातीर म्हज्या भुगाचे न्हू आमी आज हांवें 2 दीस हेच शिकोवन दिवन हांगा आसा गे कितले लोक तुमी टेस्टमनी दिवन आसात ह्या सुवातेर देवाचे उतार जिव्यांनी हॅलो कितें देव हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 देवाचे जिव्यांनी क्रियात्मक जरोमे चॅप्टर 23 वर्स 29 देवाचे तो उजो जावन आसा जरोमे चॅप्टर 5 वर्स 14 देवाचे उतार एका हातोड्या सारखे उज्या सारखे जावन आसा हालेलुया हालेलुया आज कितल्या भावने बायबल हाडला हात वयर बरो पळय गुड आमी ताळयो पिडून देव अर्घा दिवे हालेलुया इट्स अ गुड नंबर कित्याक म्हणल्यार रे म्हज्या मगाचे न्हू बायबल आमच्या हातेर जावन आसा हालेलुया हालेलुया दुसरी पुरा बायबल घेवन वता आसतना आमी हात खाली हालोवन वयचे न्ही प्रेज द लॉर्ड पळय म्हज्या मगाचे न्हू साम चॅप्टर 25 वर्स सॉरी साम चॅप्टर 55 वर्स 22 एगडी पळय आमी तुझे वजे सर्वेस्पराचेर सोड कितें सोड कितें सोड वचे वचे कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसारांत आमी जण एकली एक एक वचे उखलते आसा वया ना सवालच ना कितल्याय रितीर वचून दी खंय वचून दी आमचे वचे एक ना एक सुवातेर आसाच हालेलुया हालेलुया वचे नातलो कोण म्हणे आसा हात वयर बरण आसा गे ना म्हाकाय आसा हालेलुया काल हांगा तो म्हजो वेताना पांय सगळो सुजोन आसलो हालेलुया आज हांगा उबें रावंक जाय तितलें आंगान फोडाफोड आसा हालेलुया कित्याक हांगा तर वेता आसतना घरा वचून आमी रेकॉर्ड करूंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी हर एकल्या ह्या संवसारांत कितें ना कितें कश्ट आसा आसाय ना आसा पळय परतून वाचया तुझे वजे सर्वेस्पराचेर तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड कोणाचे सोड ह्या सगळ्या राती आमचे वचे त्या सुम्याचे सोडया कित्याक आमची पिडा बरी जायची म्हणल्या विशयान न्ही ती देवाची मांडावळ हालेलुया देवाची मांडावळ म्हणजे मगच न्हू हो भाव म्हणटा की फाटल्या 4 वर्सां सावन एका वयर एक समस्ये म्हज्या जिवितान येते आसा हांव मागणी करिनातलो मनीस न्ही सदां मिसाव येतलो व्यक्ती देवबिरांतेचो व्यक्ती आमगे सांजेर 7 to 8 नाजाल्यार 8 to 9 1 hour प्रेयर आसाच जर म्हज्या जिवितान कित्याक हे कश्ट कित्याक हे समस्ये कित्याक इराराय कित्याक बेजाराय कित्याक म्हजे समस्याक परिहार ना हालेलुया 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 हांगा 38 वर्सां ताळ्या दिगन आसून पडोन आसलो व्यक्तीन केदाळार अशें चिंतूना चिंतला की ना की आमकां कळीत ना बट जेजू 38 वर्सां ताळ्या दिगन आसता पडोन आसता व्यक्तीला वेता आनी म्हणटा की तुका गूण जावं खुशी आसा की हालेलुया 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 आनी पळया 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिड्यान कश्टातली स्त्री जेजू लागीं आयली जेजूची गूण जावची सखत अनुभव करच्या खातीर तिच्या जिवितांत केदाळाय तिणें विसरूंक ना जावं या देवान कितले देवाले मागला जावं देवान तक्षण तिका बरेपण लाभोवंक ना जावं जाल्यार वेळा काळा पुर्वी शब्द असतो शब्द मनशा मध्ये आयलो हालेलुया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 जुवांपणे शुभ वार्तांत 1:14 वळे पळया आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो कोणामध्ये जियेलो हॅलो आमच्या मध्ये जियेलो कित्याक म्हणल्यार रे आमच्या मध्ये तो जियेलो आमकां समजून घेवच्या खातीर आमचे सगळे वचे ताणें ताचेर घेवच्या खातीर हालेलुया हालेलुया आमकां सगळें अस्कत काय तावन आमकां सुटका लाभोवच्या खातीर हालेलुया हालेलुया त्या केदाळ्या मागा नाकात पिडा कित्याक वचूं ना म्हणून टायमार तुमची पिडा तुमच्या तावन सुट्टली हालेलुया हालेलुया आज राती मागा जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर कित्याक बरं आज सकाळीच्या मागणी कितल्या लोकांनी आयकला हात वयर बरो पळय आज एक अपूर्बाईची एक गडीत सांगला ऐका लागी तुम्ही ऐका लागी ही आवय बापय एक ब्रेस्तारा मागण्याक आयली
आणि त्याने देवालागे मागले, सोम्या आमच्या पुताक परिवर्तन कर. आमचो पूत आमचे उतर ऐकना, आमचो पूत आमकां सतयता, आमचो पूत लेट नाईट घरातून भायर वेते आसा, सोरो पियेता, सिगरेटी ओडटा. सोम्या प्लीज म्हज्या पुता बरें कर. लास्ट वेळार एनॉयटिंग प्रेयरच्या वेळार पवित्र आत्म्याची दैवी शक्ती मागता आसतना कितें बदलावण तांच्या मदें आयली, कितें ताळो तेणी देवाचो आयकलो, कंप्लिटली बदलावण जाली. घरा वचून तेणें मागणें करूंक सुरू केलें. कोणा खातीर? पुता खातीर न्ही, तांच्याच बदलावण्या खातीर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना तांणी परिवर्तन जाल्ल्या वेळार थोड्याच दिसांनी एक दीस पूत घरा येता आसतना आवय बापूय दोगी जाण दोनी हात वयर भरून आपल्या भुरग्या खातीर मात्र न्ही, संवसाराच्या भुरग्या खातीर मागून आसली. ते पळयत आसतना भुरग्याचे काळीज कणवाळोवंक सुरू जालें. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, भुरग्याक भायर वचूंक जावना, भितर वचूंक जावना, एक दैवीक सकत वेंग मारूंक लागली. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, तीच जावन आसा सोम्याची सकत आनी पदवी. सगळे आमी उबा रावया. आज मागया आमी सोम्याची दैवीक सकत आम्हा सर्वांचे देवन चित्र मागया. हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने, दोनी हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. मागया वेळार सर्गीची सकत आमच्या जिवितांत देवन चित्र मागया. वायट तातूंत सुटका लाभचे खातीर आमचे वोचे सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचे वोचे सर्वेस्पराच्या हातांत दिवया. ती दैवीक सकत अनुभव करया. आज तांकां हांकां भुरग्यांक गोवाक परिवर्तना खातीर न्हय, ही रात जावं दी म्हजी जिवीत परिवर्तन जावच्या खातीर, म्हज्या अंतस्करणाची तपासणी करची ही रात जावं दी. ही रात म्हज्या बदलावणेची जावं दी. आज ही रात म्हज्या सुटकेची आनी सडवणेची जावं दी. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया. मागया वेळा दैवीक सकत आमचेर वळून वचची तर मागया. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಶಕ್ತಿ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಧ್ವನಿ हाथ वेर बार मणिया. पावन आत्मरे, पावन आत्मरे, प्रिय पावन आत्मरे, इಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಇಳಿದು ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 सगळे वळखला म्हणे आम्ही. हालेलुया, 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 हालेलुया,
Hallelujah, hallelujah. Shramantra Marira Makantala Kiri Rama Shramantra Marira Shandra Marira Makantala Kiri Mikal Tubuda Maria Tubuda Mikal Tubuda Maria Tubuda Mikal Tubuda Rode Daivi Sakadam Chavalano Devara Daivi Sakadam Chavalano Devara Daivi Sakad Valano Daivi Sakad Valano Daivi Pad Valano Devara अभिषेक आशीर्वादित कर जेजू तुझे सगळं आमच्या वळणूक जेजू रात आमच्या आशीर्वादाची जाऊ दे व्यासमाची जाऊ दे कृपेची जाऊ दे जेजू तुझ्या दैवी सत्तरम भोर जेजू तुझ्या दैवी सत्तरम भोर जेजू तुझ्या दैवी सत्तरम भोर जेजू Dani hatam chaver barya daivi sagata me anba karya wala hallelujah Jesus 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 call upon the name of Jesus Jesus chana ula Maria ne baniya so loudly Jesus chana ula Maria amorati रात आमची आशीर्वादाची बेसवाची जाऊ दे दैवी सगळं तुमच्या घराने वळण होते YouTube मुखांतर किती भावनेतील मागण्या पडून सजावरो तुमच्या घरात दैवी सगळं वळण होते आवडा पवित्र आत्म्याची भरती तुझेर तुझ्या गावाचेर बायलेचेर भुरग्यांचेर पिढ्यांचेर वळण होते ते सगळं आवडा Jesus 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 Dani हात वैर बरा काही असतात त्यासवा तुमचे हात वैर बार मागा वळा वडा बोधवेन वडा ताळाने मी उलामान म्हणया समेते सकत लाजरसच्या पुढे देवाने लिहिले सकत आज तुमच्या घराला असल्या असमाधान विरान लौजन असल्या त्या तुमच्या कुटुंबाचे देवन होते आवडा Call upon the name of Jesus. Aboya Jesus. Oh Jesus. Send your power. Jesus. रात आमची आशीर्वादाची बेसवाची कृपेची मात्र नाही पवित्र दैवी सकत देवाची रात जाऊ दे कंच्या स्वात्या संसारात तुम्ही असं जाफरो या YouTube मुखांतर मागण्या पळता जाफरो तुम्ही समयाचे सगळं तुमच्या पुढचे विश्वन वळवू दे सगळे रात जागरण करो त्या पवित्र आत्मा घटाई देऊ दे भर देऊ दे Psalm chapter 9 verse 18 मुट्टागी सास तस समचे कष्ट परिहार करतलो जाऊन असा Psalm 46 7 मुट्टागी तळबाराच्या सर्वच प्राप्त सवय असा चातो बसो देव आमचे कोटे चातो बसो देव आमचे कोटे Jesus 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 सगळे म्हणया Jesus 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 call upon the name वडा तळा मोड्या जेजू रात आमने आशीर्वादित कर जेजू सगळं आमचे तुटव दे इराला अडकलं गाजर असकते पैसे दे जेजू
जेजू जेजू जीसस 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 सगळे उलवा मारया म्हणा आपण जेजूचे नाव उलवा मारया एकच नाव जेजूचे जीसस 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 समाधानाचे सौकासाचे व्यासमाचे आशीर्वादाचे नाव जेजूचे जीसस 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 Bless me, Lord. आशीर्वादित कर जेजू तुझ्या सत्यान आमकां भर जेजू थंयच आमचो आसरो तुझ्या लागीं आयले हांव जेजू आमचे वचे तुझ्या हातान दिता हांव जेजू सगळे बस हालेलुया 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 Psalm chapter 55 verse 22 परतून इकडे वाचूया आम्ही क्विकली Psalm chapter 55 verse 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळतलो आणि तो तुका सांभाळतलो कोण आमकां सांभाळतलो कोण आमकां सांभाळतलो हॅलो प्रेज द लॉर्ड हे सगळी रात तुमचे तोंड ते वडा तळान तुम्ही स्तुती करूंक जाय हालेलुया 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 वडा तळा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटे रावंक जाय हालेलुया कित्याक म्हणल्यार एक रात आमी सोम्याक दिवन आसा प्रेज द लॉर्ड एक रात ही रात आशिर्वादाची हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाच्या न्हू इस्रायल पर्शेक प्रत्येक तरान ते उतरवण्याची रात जावन आसली कित्याक इजिप्टांतून भायर येता आसतना देव तांच्या सांगात आसता हालेलुया हालेलुया आज राती जावं फुरो आमच्या जिवितांत कितले अनवर आयलात गर्ग आयलात अडकळ्यो आयलात इरार आयला बेजार आयला कश्ट आयला दूख आयला अस्कत आयला आमच्या जिवितांत थोडी अशी पिडा आसा की आमकां सोड वचूंकूच जायना आमच्या कुडीक सोड वचना तसल्या पिड्यान आमी सांपडल्या त्या खातीर आमी सगळी देव मरिंदा जमल्या आनी त्या देवाक उलो मारूंक कोणाक कोणाक त्या सगळे रात उलो मारा कितें करूंक आसा तो करून दी हालेलुया आमकां बरें करूंक आसा की आमकां अशें सोडूंक आसा की आमकां उंच मारूंक आसा की आमच्या भुरग्यांतलो वॉटेवर कितें आसता ताका सोड सोडा हालेलुया तुमचे काम सगळी रात त्या देवाक उलो मारचे कितें मारचे ऐकना हा अशें उलो हालेलुया Psalm chapter 130 verse 1 and 2 Psalm chapter 130 verse 1 and 2 गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता खंय तावन गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो सोम्या आयक म्हजो ताळो हालेलुया दोनी हात वयर उबारया गे 10 पटी वडा ताळान म्हणया गे 10 पटी ना 5 पटी म्हणया वडा ताळान म्हणया गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो
म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान शीत दिवं गुडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान शीत दिवं गुडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान शीत दिवं हालेलुया हालेलुया काले अपूर्बायेची हांगा भुरग्याक घेवन आयिल्ली एक आवय टेस्टमनी आयकले 13 वर्साच्या भुरग्याक कितले डायबिटीस असले हां 500 हालेलुया हे भुरगे कॉमान गेले वेंटिलेटर गेले वय ना आनी तांणी कंटिन्यू सुमार तांच्या कुटुंबाच्यानी कित्याक म्हणल्यार पयले म्हाका तेणी कॉल केल्ले सुमार तेणी वाचले वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतार 58 वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू तांणी उच्चारूंक सुरू केले हालेलुया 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 म्हज्या मोगाच्यान घरांनी आमच्या घरांनी बायबल आसूंक जाय आसतार मात्र पावना घरांनी हो बायबल वाचूंक जाय हालेलुया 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 म्हज्या मोगाच्या तेजे सगळ्या कुटुंबादारांनी सुमार ह्या चॅनलांत तांणी आमी तांकां 5 वर्ड ऑफ गॉड दिले ताच्या मागीर सगळे त्यांनी वर्ड ऑफ गॉड कलेक्ट केले युट्यूबार म्हज्या मोगाच्यान 58 वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू वाचूंक सुरू केले कंटिन्यू म्हळ्यार हे 13 वर्साचे भुरगे कॉमान गेला वेंटिलेटर आसा डॉक्टर होप सोडला वाटच ना सगळे रडोंक सुरू केले तेदोच पर जाले सगळे कुटाम देवाचे उतार पळया म्हज्या मोगाच्यान जेजू लाजरसच्या फोंडाच्या मग उबा रावलो लाजरस भायर लाजरस आयलो गी हॅलो आयलो गी जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर जाले उतरां जीव असले जिबीत असले हालेलुया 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 हालेलुया. आमी सोदतांव खंय कितें मेळटा सोदतांव ताचे उतर आयकतांव हाचे उतर आयकतांव खंय कोणें सांगले सगळे उतर आयकतांव म्हज्या मोगाच्यान पळया जेजूच्या तोंडांतल्या भायर एकच उतरांत लाजरस जीव मेळ्ळो आनी लाजरस जिबीत जोड घेवन भायर आयलो हालेलुया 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 हालेलुया. त्या खातीर म्हणजे जिबीत असो बूक सदांच आमच्या जिबेर आसूंक जाय खंय आसूंक जाय हॅलो जिबेर आसूंक जाय हे राती देवाचे उतर आयकत आसतना परतून उसारत आसतना त्या सोम्या अर्घ दिता आसतना वाकंट आसतना दिन वाचता आसतना वर्ती सकत आमच्या जिबितान वाडून येता आसा हालेलुया हालेलुया जेरोमे चॅप्टर 5 वर्स 14 पळय जेरोमे चॅप्टर 5 वर्स 14 बो अपूर्बायन त्या सुवातेर म्हणटा की जेरोमे चॅप्टर 5 वर्स 14 देवाचे देखून सर्वेस्पोर दळबरांचो देव अशें म्हणटा ती अशें उलयल्ल्यान देखून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत उसो जायशी हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत ते उसो जायशें करतलो हांगा आसते याजक देवाचे उतर उसारता आसतना सगळे वायटपण खोटेपणाचे संकल्यो काळोखाची पदव्यो आमच्या जिवितांत प्रत्येक तर हांगा तो सोडून वेतले हालेलुया हालेलुया देवाचे उतार एक उज्या सारखे देवाचे उतार एक कितें जावन आसा उज्या सारखे फायर हालेलुया आयच्या या 3 दीस रितीरसो विशय जावन आसा की बावर्तान देवा लागीं सरया जेजूची बेसांवां जोडया जेजूची बेसांवां पळया बावर्तान देवा लागीं सरया बावर्तान कोणा लागीं सरया बावर्तान कोणा लागीं सरया देवा लागीं सरया बावर्तान देवा लागीं सरया जेजूची बेसांवां जोडून घेवया हालेलुया दोन विशयाचेर सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18 पळय लास्ट आय थिंक 2 वर्स 8 आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडूंक पूण मनशांच्या हातांक नाका आमी सर्वेस्पराच्या हातांत या राती पडया मनशाच्या हातांत नाही हालेलुया मनशाच्या हातांत पडोन पुरो जाला आमकां वया न्ही हॅलो कोणें एका म्हणलें एजंटान 8 लाख दी हांव तो कॅनडा व्हरता आमी होन दिला हालेलुया म्हज्या मोगाचें भाव सकाळीं म्हाका म्हणा लागलो की ब्रदर हांव दुबय सोडून आयला काम लागता आसतना तो एजंट म्हणा लागलो की 5 लाख दी हांव तो कॅनडा व्हरता हालेलुया काम गेले बी जायना हालेलुया मनशाचे उतर इतले पावरफुली आसा की आमी क्विकली पात येता कितें करता
घडये भितर पातयेता देवाच्या उतरांतले सकत आसा गे पदवी आसा गे परतून वाचचे आम्ही सर्वेस्पराच्या हातान पडूया आम्ही सर्वेस्पराच्या हातान पडया. ह्या राती कोणाच्या हातान पडूंक जाय? आम्ही मनशाच्या हातान पडूंक जाय गे. कित्याक म्हणल्यार हांगा आसले आमी सगळे कश्टाल्या वया ना खंयच्या ना खंयच्या विशयान. थोड्या पडांनी लँड काण्यांतल्या जावं फ्रो, फ्लॅट काण्यांतल्या जावं फ्रो, ती पेपरां सारकी ना जावं फ्रो, थोड्या पडां ट्रान्सफर जावं फ्रो, थोड्या पडी हुद्द्यात आमकां दुसऱ्या हुद्द्यार वचूंक आसा जावं फ्रो, बायलांक हांव पयशे दिला जावं फ्रो, पासपोर्ट आनी खंय आसा पयशे आनी कोणा दिला तुमी हांगा आसात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या तोंडाचेर बाहेट जाला तुमचे सगळी गरज. कित्याक म्हणल्यार युट्यूबार फोनार आयकून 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 हर एकल्याच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळटा आसात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हर एकली ह्या संवसार आमी निराश आसाव. कित्याक देवाच्या उतरा पयलो जागो दिया. देवाचे उतर आयकया. कित्याक उतार म्हणटा की देवाचे तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयता. कितें दाखयता? कितें दाखयता? ताका समायकया मागीर परत रिपीट करचें पडटा. हालेलुया. तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयता. कितें वाट दाखयता? धरूंक जाय ती वाट. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचे आमी धरूंक जाय ती वाट आमकां देव आज दाखयता. त्या खातीर जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 पळय. जेरोमे प्रवाद पुस्तकांत 30 आनी 3 22 वळी 3 पळय. जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार, म्हाका तूं उलो मार. आज कितें करूंक जाय आमी? देवाक उलो मारनात तुवें. कितें करूंक जाय? देवाक उलो मारूंक जाय. आनी हांव तुका आयकतलो. हांव तुका आयकत. तूं म्हाका उलो मार, हांव तुका आयकतलो. म्हज्या हर एक दिसा आमचे मागणे आयकतलो देव. थंयच फोल्ड कर. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 पळय. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्ता 14 22 वळी 14 पळय. तुम्ही कितेंय म्हजे नांवी तुम्ही मागशात जाल्यार कितेंय म्हज्या नांवान ह्या राती तुम्ही मागशात हांव ते तुमकां दितलो. हांव ते तुमकां तर कुशाल आसात गे. ह्या राती जे कितेंय तुम्ही मागतात देव तुमकां ह्या युट्यूबार आसता न्हू. तुमी खंय आसा जावं फ्रो, खंयच्या सुवातेर आसा जावं फ्रो, खंयच्या जाग्यार आसा जावं फ्रो, ह्या राती सगळी रात जागराणीची रात येवक्रिस्ताच्या मुखार तुम्ही सांगाता म्हणून जे कितेंय मागतात देव तुमच्या कुटुंबान फावो करतलो. हालेलुया. ताळयो पेटोवन व्हडल्यान जेजूक अर्घा दिवया. व्हडल्यान पावाना हात वयर उबारया. जरान ताळयो पेटया. प्रेज द लॉर्ड. यस. परतून वाचचें तें सुतार आमी. हांव म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते तुका गूट. कळीत नांत ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. हांव तुका सांगतलो. हालेलुया. हालेलुया. तुका कळीत नांत ते वर्ते गूट आज हांव तुका सांगतलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां कळीत नांत कितले विशयो. फाल्यां कितें जाता आमकां कळीत ना. कितें जावचें आसा आमकां कळीत ना. आज देव म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा की आयच्या राती म्हाका उलो मार, हांव तुका वर्ते गूट कळीत करतलो. हालेलुया. त्या खातीर आयचे विशय जावन आसा गे आमकां उतार भावार्थान देवा लागीं सरया. जेजूची बेसांवां फर्स्ट भावार्थान आयच्या राती देवा लागीं सरया आनी जेजूची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू लूक चॅप्टर 5 वर्स 12. लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 एगडी वाचचें आमी. लूक चॅप्टर 5 वर्स 12. एक पावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळो कुसलेलो एक मनीस. सगळो कोडेन कुसलो एक व्यक्ती जेजू लागेलो. कित्याक म्हणल्यार त्या दाळा कोडकाराक स्थान मान नातले आनी कोडकार म्हणल्या तक्षण लोक सगळो धांवतालो. अशें कोडेन कुसलो एक व्यक्ती जेजू लागीं आयलो आनी म्हणा लागलो गे ताका पळयतच ताचे मुखार सर पडून तो म्हणालो. जेजूच्या मुखार सर पडलो आनी म्हणा लागलो गे सायबा तुका खुशी असल्यार. सायबा तुका खुशी असली वयस जाल्यार. सायबा जर तुका खुशी असली वयस जाल्यार कित्याक तुमचो तो सडवंदार जीवदाता
तुका साध्य म्हणले कांयच ना. लूक 137, लूक 137, जरोमे चॅप्टर 32 वर्स 27. कित्याक हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाकडे असो देव, म्हाका कितें असाध्य आसा. देवा कितें असाध्य आसा गे? हॅलो, दोनी हात वयर बारया. 5 पटी म्हणया तेच वाक्य तुमकां सगळ्यांक कळ्ळें तें सांगाता म्हणा. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकळ असो देव. येशवे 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 जेजू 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 जेजू. दोनी हात नीट वयर उबारी. आमी दोनी हात नीट. तुमची विजा, कामाचे समस्यो, भुरग्यांचे समस्यो, कुटाम जांफ्रो खंयचे सुवातेर तुमी संवसारभर खंयचे सुवातेर युट्यूबार तुम्ही मागणी आयकता जांफ्रो नेट्ट हात वयर बारी. आमी जण एकले हांगा आसली नेट्ट हात वयर 10 पटी वडा ताळ्यान म्हणया आमचे समस्या जेजू करपान म्हणया वेळार हांव सर्वेस्पर. जेजू तुजी दैवी सकत आमचे देवे, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, तुज्या स्पिरितान आमकां भर, तुज्या कृपेन आमकां भर जेजू. हर वायट तत्व निवार जेजू, तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. अभिषेक कर, अभिषेक कर जेजू. जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू. जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर, तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू. तुझ्या रक्तान नितळ कर, अभिषेक कर, आशीर्वादित कर जेजू. तुझ्या स्पिरितान भर, तुझ्या स्पिरितान भर, तुझ्या स्पिरितान भर, तुझ्या स्पिरितान भर, तुझ्या स्पिरितान भर. येशवे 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 तुझ्या स्पिरिट तुझ्या अमरीक रक्तान नितळ कर जेजू. सगळ्या समस्यांना सुटकाला पाहिजे जेजू. आशीर्वाद आमच्या जिवितार वळून दे. हालेलुया, हालेलुया. परतून सायबा तुका खुशी असल्यार, सायबा तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. सायबा तुका खुशी असल्यार सगळे म्हजी कूड कुसोवन गेला. आज सगळं कोड्यान सांपडला. कोणी म्हजे लागीं येनात, कोणी म्हाका मानान पळयनात, म्हजे लागीं दिश्ट सैती घालनात. आज एका सायडीर पडोन आसा. सायबा तुका खुशी आसता. एक मानात तावन म्हाका सुटका जोड दिवंक तुज्यान जाता. ह्या पिडेन तावन, ह्या कश्टांत तावन, अनवरात तावन म्हाका सुटका जोड दिवंक जाता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जेजून कितें म्हणलें आयकाय. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका जेजू आपटलो. सांगिना की तू बरो जा, वोस हांव बरो करता म्हणना. पळय सेंटन्स सारकें पळय आमी. जेजून आपलो हात विस्तरून जेजू आपलो हात विस्तारलो, ताका आपडलो त्या कोडकारा आपडलो आनी म्हळे आनी म्हणलें म्हाका खुशी आसा. म्हाका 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 खुशी आसा. तर तुमचे समस्या परिहार करून देवा खुशी ना गे, खुशी ना गे आसा. भावार्थान देवा लागीं सरया. सुम्याची सकत आमी सोन घेवया. हालेलुया. भावार्थान कोणा लागीं सरया? भावार्थ, भावार्थ, भावार्थ. हो कोडकार जेजू लागीं आयलो. सायबा तुका खुशी असल्यार ही पिडा तुज्यान बरी करूंक जाता. भोव आपुरबायचो विशय याजकान फादर मेल्विनान आनी जांफ्रो तांच्या संस्थेनी विसरून घेतला. ती भावार्थान देवा लागीं सरया. हालेलुया. आज कितकय आमी देवाचे तो वाचून जर आमकां ते उतराचेर भावार्थ ना, आज मग ते कांयच घडना. भावार्थान देवा लागीं सरया आनी जेजूची दैवीक गुण जावची सकत आमी आज अनुभव करया. हालेलुया. ह्या सुवातेर जण एकले तुमी, युट्यूबार असते जण एकले तुमी, खंयच्याय घरांनी खंयच्याय सुवातेर तुमी आज ह्या आराधनांत भाग घेता जांफ्रो भावार्थान देवा लागीं सरया ह्या राती आनी सुमेची दैवीक गुण जावची सकत. रक्तस्रावाच्या 12 वर्सां त्या पिडेन कश्टाल्ल्या त्या स्त्रियेन जेजूची दैवीक गुण जावची सकत अनुभव करून येतली. मात्र न्ही ती पिडा तिची तो बरी जाली.
तशेंच आज कडकरा विशयान आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर म्हाका खुशी आसा नितळ म्हाका जा. खुशी आसा तूं नितळ जा. म्हाका खुशी आसा तूं पडतळ. म्हाका खुशी आसा तूं कोणाचें उतर ते परतून म्हणा. म्हाका खुशी आसा तूं नितळ जा. हालेलुया. ते रिपीट करा. बायबल वाचताना परतून सांगा. ह्या जाग म्हणटाना परतून म्हणा. हालेलुया. ना ह्या जागान सांगचे तुम्ही थंड रावचे नाही. हालेलुया. ताका ते भावार्थान देवा लागीं सरया आनी जेजूची गुण जावची सकत ह्या घडी आमी अनुभव करया. मुखार तक्षणच ताचे कोड नितळले. तक्षण ताचे कोड नितळले. तक्षण फाल्यां परवा न्ही. तक्षण आज जावंक फुरो. कितल्या लोकांक तुमकां बसोंक जायना जाल्यारय कश्टांनी आयलात तुमी. वया न्ही. थोड्यांदा न्हीद कळोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार पिंत कदळटा, गॅस्ट्रीक जाता, एसिडिटी जाता, युरीन प्रॉब्लेम आसा, घडये घडये युरीन वसाचे मोशनाचे प्रॉब्लेम जाल्यारय तुमी आयल्यात. वया न्ही. वय तर देव विस्वासी. म्हज्या मोगाचे न्हू. देव आमचे मागणे आयकतलो. देव आमचो मोग करतलो जावन आसा. हर एक घडी ताची काकुतीची दिश्ट आमचेर लायलेली आसा. हो कडकार येवन जेजू लागीं सर पडलो आनी म्हणालो सायबा तुका खुशी आसती वय जाल्यार ह्या पिडेंतल्यान म्हाका सुटका लाभय. कित्याक हांव कांगाल जाला, निराश जाला, देदस्पट जाला, होपच ना. तूं एकलोच. Acts of Apostle chapter 4 verse 12. Acts of Apostle chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवून दिवं. कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नांव अख्ख्या संवसाराक देवान मनशांक दिल्ले ना. देवान कोणाक दिल्ले ना? कोणाक दिल्ले ना? वडतळां कोणाक दिल्ले ना? मनशाक. एकच नाव. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. भोव अपूर्वान म्हणटा की सगळ्या मनशाकुळा बाचवेचे, सुटकेचे, आशिर्वादाचे, आमची पातकां भोगसूचे, नितळे हाडचे एकच नाव जेजूचे जावन आसा. पळया. जेजूस सोमी म्हूण. जेजूस सोमी म्हणून. तुज्या ओंठांनी तूं. जेजूस सोमी म्हणून म्हणया. जेजूस सोमी. वडतळा परतून वडतळ्यान जेजूच सोमी म्हणून. तुझ्या ओंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार. तुझ्या ओंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार ह्या राती जेजूच सोमी. जेजूच सोमी. आज म्हाका सुटका लाभयतलो. म्हज्या सगळ्या अस्कतकायतावन, म्हज्या रागातावन, म्हज्या मोसरातावन, गर्वातावन, इरारेतावन, बेजारेतावन, नकारात्मक चिन्हातावन जेजूच सोमी आज म्हाका सुटका लाभयतलो. परतून वाचया. जेजूस सोमी म्हूण तुझ्या ओंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुझ्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका कितें मेळटलें? कितें मेळटलें आमकां? जावं फुरो पिडेंतावन, कश्टातावन, अनवरतावन, विघ्नातावन आमकां सडवण मेळटली. हालेलुया. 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 थोडी संवय आसा. सोरो, सिगरेट, गांजा, ड्रग्स, साडयो उलोवची, नाका जाल्ली नकारात्म्याची वायट संवयो आमचे भितर आसा. आज जेजूस आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर आमी देवा लागीं सरया. जेजूची दैवीक सकत आज आमी अनुभव करया. कशें कडकारान जेजूची दैवीक सकत अनुभव करून घेतली. ताची कोड तक्षण नितळ्ळे म्हणटा. न्ही फाल्यां परवा तक्षण ताचे कोड बरें जालें. तसो जेजू आमच्या मदें आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू. 12:30 वर्षे फादर आल्बन हांगा मागणे घेतालो. तशेंच ताच्या मागीर 12:30 टी ब्रेक आसतली. 12:30 तावन येवकरीस पवित्र सगळें हांगा दवरतले आनी विशेष ते सुटकेचे मागणे फादर मेल्विन आनी हांव ह्या स्वता आसतले. आनी प्रत्येक तरां भलायकेचे मागणे करतले. त्या खातीर कोणी तिशी निशीन वचनाकात. तुमचे ब्रेक टायमार मात्र वचा. आनी प्रत्येक कोणी अर्ध्याकत घरा वचनाकात. सगळी रात ह्या आराधनांत देव तुमचेर वर्ती सकत देव. ह्या राती आमी देवा लागीं या. देवा लागीं सरया आनी जेजूची गुण जावची सकत
आमी जणेकले अनुभव करया कित्याक देव मोगाळ आनी काकुळटार मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 या 29 आमी पळया येया म्हजे सरशी समेज तुम्ही कष्टातल्यानो समेज तुम्ही कष्टातल्यानो आणि वजन वयतल्यानो आणि वजन वयतल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव आणि दितलो हांव तुमकां विशेव दिता कितें दिता विशेव दिता कितें दिता विशेव सासनाचो विशेव न्ही हालेलुया आमी हाडल्या कश्टांत आमकां परिहार मेळटले सासनाचो सगळ्यांक आसा म्हाकाय आसा तुमकां सगळ्यांक आसा ते निमाणें हालेलुया आनी थोडी जाण चिंतूक आसा एक रात आमी खर्च करून प्रॉब्लम आतां सुटका जोड्यो गायला आनी खंयचो विशेव काय म्हूण हालेलुया ते एंडाक प्रेज द लॉर्ड हांगा आज जेजू म्हाका हांवें तुका विशेव दिता ह्या सगळ्या कश्टांतावन इरारायतावन बेजारायतावन अस्कत घेतावन आज आमकां समाधान मेळटलें मात्र न्ही पवित्र घडये घडये मागा बसता ते मागा जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर तुज्या पवित्र आज टी ब्रेक आसा जावं फॉर वॉशरूम उलय नाका एक रात उलय नाका शांत रावा मागा जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर जेजू तुज्या पवित्र जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 साताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयता कितें करता खंय व्हरून पावयता साताक व्हरून पावय जेजू म्हणटा हांवूच सत हांवूच वाट हांवूच जिवीत हालेलुया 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 त्या खातीर ही रात जावन आसा काकुळटीची आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18 पळया इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 30 ओळी 18 एगडी पळया आमी पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा कितें करून वाट पळोवन आसा दया दाखोवंक त्या खातीर दयाळ जेजू ह्या राती ताच्या कृपेन आमकां भरतलो आशिर्वादांनी आमकां भरतलो सगळे आमी उबा रावया एगडी बरं सगळीं उबा रावया आमचे दोळे आमी दांपया आमचो हात आमचो उक्तो दवरया समेची दैवीक सगत आमचे देवने चित्र मागया दोनी हात आमचे उक्ते दवरया ह्या राती जेजू आमकां कृपा लाभून दी सगळी रात ताच्या सांगाता कर्ज करूं सगळी रात ही आशिर्वादाची रात जावं दी बेसमाची रात जावं दी तुम्ही साक्षीदार कितले पुढे देवाचे वाचून रिपीट कन बेसम तुम्ही जोड घेतला आराधनान भाग घेतल्या वेळार दैवी सकत तुम्ही अनुभव करून घेतला या राती माग्या सुम्या तुझ्या कृपेर म्हाका भर देवाच्या पवित्र आत्म्या आज मुझे देवने तुझ्या मोगान म्हाका भर या राती आळसा येतावन अस्कत घेतावन म्हाका सुटकाला पाहिजे जेजू म्हजे ओझे घेवन हांव तुज्या लागीं आयला म्हजी अस्कत काय घेवन हांव तुज्या लागीं आयला जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की आज तुका गुप्ती संगती हांव कळीत करतलो त्या खातीर तूं म्हाका उलो मार दोनी हात आमचे वयर बारया त्या सुमयाच्या बगर आमकां समी समर्पित करया दैवीक सगत आमचे वळण चित्र मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून जणकले आमी सांगाता म्हणून वडातल्यान उसारया आनी म्हणया वडा पवित्र आत्म्या आमचेर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने आज राती नितळ कर म्हाका निर्मळ कर म्हाका पवित्र कर कृपेन म्हाका भर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने जाणेकले आमचे दोन्ही हात वयर बऱ्या खंयच्याय सुवाते तुम्ही आसा जांफ्रो तुमच्या घरांनी आसा जांफ्रो ह्या युट्यूबा मुखांतर हर एकले तुम्ही मागणे आयकून आसा समेची दैवी सगत तुमच्या कुडीच्या विश्वानी वळून दिया बळा तुमचे जीवित परिवर्तन जावं दी
वाईट पाटकाचे सकत तुमकां तो जेजू लाभो द्यायचे दिसा दैवी कृपा तुमचे वळण दी दैवी पदवी तुमचे वळण दी परत मागवे दोन्ही हात आमचे वयर मारून दोळे आमचे दांप्या सर्गीची सकत सर्गीची पदवी आज आम्हा सर्वांचे देवने होती त्या अपोस्तलाचे दंडाचे देवने येयली दास पवित्र आत्म्याचे सकत आम्हा सर्वांचेर देवनाचे वडताला म्हणया देवाच्या आमचे देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या सगळ्या तुझ्या आत्म्याला भर तुझ्या ध्यानाला भर हर गुणापण हसकत आमचे तर पैसकार हर अडकळ आमचे तर पैसकार सर्गीचे ग्रहस्कार आमका भर सर्गीचे दैवी सत्य आमका भर दैविक आत्म्या आमचे देवने आमका नवे घर या वेळा हर हसकत आमका सुखला पय ही रात जागरण करून कृपाला पय पवित्र आत्म्या तुझ्या दैविक सत्य आमका भरायचे दिसा देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने नितळ कर आमका नितळ निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने हालेलुया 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 रोती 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 श्रमांत मारी रे मंत्रांतर केरी सगळ्या तुझ्या रत्नांच्या नादार लायकाची आशीर्वादित कर रसवाली भर जेजू तुझ्या संतानांना भर जेजू रक्ताला पाणी कर जेजू हालेलुया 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 call upon the name of Jesus. Lord, send your power. Lord, send your power. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, send your power. Lord, send your power. Lord, send your power. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बश्यामी मग बाब बडी नो फाटले एक वरां तावन देवाचें उतर आमकां दिवन आमकां संतुश्ट केल्ल्या बाप भाऊ प्रकाशाक देव बरें करूं परत ते मागीर येतले आतां मनाती बाप अल्बनसोस मनाती बाप अल्बनसोस तुमी जाणात वळख आगी पत्र्याची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या पुणतळार हांगासर 7 वर्सांची सेवा दिवन आत्मीक बरेपण हाडूंक निरंतर वावुरलेले आसक आतां प्रस्तुत ते खंय आसात कारकोळ आत्तूर आसात ताचे फुडें खंय आसले कलमाडी आसले कलमाडी सांजुदाच्या पांयां तळांतवन कलमाडी मायाच्या बलंकरी मायाच्या पांयां तळा थंय सालोरेसाच्या पांयां तळा थंय आसात आनी तुमी जाणात कलमाडीन जावं पक्षीगेरेन जावं आनी प्रस्तुत आत्तुरान जावन देवाची भरपूर कृपेची जर वळशी ते करतात आज हे देवाचे उतर प्रकट करूंक गायिल्ले तांकां तुमकां समेस्तांच्या तर्फेन हांव बरो स्वागत मागतां देवाचे उतर मुखल्या 2 घंट्यांनी तुमच्या खालसा तुमच्या मनान तुमच्या कुडीच्या शिरांनी वळोवंक
त्या आदार कृपा दितले हे संदर्भार तांकां आमी स्वागत म्हणटा आनी हे देवाचें उतर प्रगट करच्याक पवित्र आत्म्याची मजत करपा तांचेर आमी मागया दोळे धांपया हे घडी बोर फदलबनाक जेजूच्या पांयां समर्पया कुडी रक्ताची मजत मागया पवित्र आत्म्या देवान तांचे तेनक अभिषेक्त कर देवाचें उतर प्रगट करूंक तांची काळीज तांचें मन तूं आयतें कर ताच्या तोंडांत तुजी उतरां घाल तुज्या पवित्र उतरांचो उज्याचो इंगळो तांच्या ओंठाक सरून ते अभिषेक्त कर तांच्या तोंडांतल्यान भायर सरली ती उतरां आमची काळज आमची मनां परिवर्तन करूंक तुजी भलायकी जोडून घेवंक फावो जावं दी म्हणून मागता हालेलुया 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 Argan tuka samya Jesu. Argan tuka samya Jesu. Mahima tuka samya Jesu. Mahima tuka samya Aradan Jesu. tuka samya Jesu. Aradan tuka samya Arsitaun Jesu. tuka samya Jesu. Arsitaun tuka Jai samya Jai Jesu. tuka samya Jesu. Jai Jai tuka samya Jesu. Hallelujah. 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 नमान मरिय कृपेन भरलेले ईश्वर देव तुझे संगत स्त्रियां भितर तू सदैव फळ जे क्रिस्टी जेजू पगन मर्याद वचमे आम्हा पप्यांक खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिय कृपेन भरलेले ईश्वर देव तुझे संगत स्त्रियां भितर तू सदैव फळ जे क्रिस्टी जेजू पगन मर्याद वचमे आम्हा पप्यांक खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिय कृपेन भरलेले ईश्वर देव तुझे संगत स्त्रियां भितर तू सदैव फळ जे क्रिस्टी जेजू पगन मर्याद वचमे आम्हा पप्यांक खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादीत सतान सदां सर्वदा आमेन भगवंती मरिये आम्हा पासत भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत सांजुथ देवा आम्हा पासत सांत लोरेसा आम्हा पासत सांत आंतोनी आम्हा पासत भगवंत पेद्रो आणि पाऊलो आम्हा पासत सोमेश देवाच्या बडव्यानो आम्हा पासत सोमेश देवाच्या रक्त साक्षानो आम्हा पासत सोमेश देवाच्या मार्तिरानो आम्हा पासत सोमेश देवाच्या रक्त साक्षानो आम्हा पासत हालेलुया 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 मगाच्या भाव भयणीनो सांत जुदाच्या पवित्र तळार आमी आसाव ही जावन आसा कृपेची रात सडवणेची रात देवाच्या मोगाची रात देवाच्या काकुळतीची रात देवाच्या व्हडा काकुळतीन ह्या जाग्यार गुण जावंक बरें जावंक सुटका जोडूंक समाधान शांती जोडूंक बंदपस बंदडांतलें बरेंपण जोडूंक आमच्या आत्रेक आशा घेवन ह्या राती आमी हांगासर पावल्या सांजूद आमच्या पासूत सर्गीच्या बापा लागीं ताच्या बाबा जेजू लागीं आमची मागणी वर्तवता आमचे खातीर विनंती करता ह्या कृपेच्या राती मोरी माय सांत भक्त आमचे पासूत मागतात ह्या राती सर तरांच्या अनवरांत अवघडांत आपायांत देव आमकां राखून व्हरता देवाचे उतार हांगासर आमी आयकूंक देवाचे उतरा प्रकार आमचे देसल उणेपण आसकत काय निवारूंक किरकोळपण उणें जावंक भलायकी सवस्काय सवकसाय जोडूंक आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी सोमकूंक ह्या घडये ह्या राती आमी मागता देखून पवित्र आत्म्याची कृपा मागया तो देवाचो पवित्र आत्मो आमचे वर देवान येवं कशें मोरी माय सेनेकलान जेजूच्या सिसा सांगता मागून आसले गे त्याच प्रमाणे ह्या राती आमी मागया देवाचो पवित्र आत्मो आमचे वयर देवान येवं दे तो पवित्र आत्मो उज्याचो आमचे वयर देवान येवं दे आमचे तेसले सर वायट भस्मोर उडोवन दे सैतानाच्या वायटांतलें निवारोवन दे बंदड बंदपासांतले आमकां सुटका दिवं दे देवाच्या उतरान सगळें नितळ जावं दे म्हणून आमी मागया ह्या घडये देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमच्या मदें मागच्याक आमी समेस ह्या घडये उबे रावया बावर्तान आमी हांगासर आयल्या विश्वासान आमी आयल्या पातयेणेन आमी आयल्या व्हडा संतोशान आत्रेगान आमी आयल्या
सगळी राटवळ पयस दवरनाय मी आयल्या देवाचे उतार आयकून सुखीदार जायले आमचे काळीस देवाच्या उतरान नितळ जावंक थंड जावंक बोळ जावंक आत्म्याची घटाय मेळोवंक ह्या घडये आमी मागया तो सदाचो आत्मो दैवीक आत्मो तो उज्याचो पवित्र आत्मो आमचे वयर देवून येवं ही रेचेर ही रातीची कुरपेची रात बदलावण जावं दी म्हणून आमी ह्या घडये देवाचो आदार मागया सर्गीच्या रासाच्या कुल्पे जरी देवन ये वेगीसू मोगा जरी सर्गीच्या रासाच्या कुल्पे जरी देवन ये वेगीसू मोगा जरी सर्गीच्या रासाच्या कुल्पे जरी देवन ये वेगीसू मोगा जरी स्वताच्या आत्म्या सत्माका शिकय स्वताच्या आत्म्या सत्माका शिकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय सर्गीच्या रासाच्या कुल्पे जरी देवण ये वेगीस मोगा जरी सर्गीच्या रासाच्या कुल्पे जरी देवण ये वेगीस मोगा जरी या पवित्राची जेजू संगता समकथना तो पवित्र आत्मो आमचेर येवन येऊ दे या मावसाच्या वाटेर ते दोग सीस जेजू संगता समकथना जेजून आपणा विशयान पवित्र पुस्तकांत कितें आसा तें सांगतना तांकां जेजूची खरी वळख जाल्ली तांच्या काळजांत कितेंय उजो पेटिल्ल्या बरें जालें देवाच्या उतरासू ऊब पवित्र आत्मेची ऊब तांकां भोगली ह्या घडये तोच पवित्र आत्मो देवाचे उतार आयकूंक आनी ह्या बरी आमचें तें परिवर्तन जावंक त्या सत्याच्या आत्म्याक आमी मागया स्वताच्या आत्म्या सत्माका शिकय स्वताच्या आत्म्या सत्माका शिकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय सगळा सत्याच्या आत्म्या उजवण शिकय स्वताच्या आत्म्या सत्माका शिकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय सर्गीच्या रासाच्या कुल्पे जरी हे पवित्र आत्म्या देवण ये वेगी आमच्या वयर देवर ये जरी हांगासर हजर आशिल्ल्या हर एका लोकांचेर देवन ये तुजो आत्मो देवन येवन ह्या घडये देवण ये भुरग्यांचेर युवा जणांचेर स्त्रियांचेर दादल्यांचेर मालगाड्यांचेर विडेस्तांचेर बंदडांचेर बांदपासाचेर आसल्यांचेर अमल समस्यांचेर वायट सवयीचेर आसल्यांचेर सुटका मागून आयिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो आत्मो देवन येवन ह्या घडये विडेस्तांचेर बंदड बांदपासान बेजारान निरासन खंतीन दुखेन दाटावळीन आशिल्ल्या हर एकल्याचेर तुजो स्वताचो उज्याचो आत्मो देवन येवन दी उजवण दिवचो धैर्य दिवचो बळ दिवचो वायट काण सोडचो बेजाराय काण सोडचो धैर्य दिवचो पवित्र आत्मा म्हजेर आनी आमा समेस्ताचेर देवन येवन दी
बावड तसं पवित्र आत्मा देवाने येऊ दे बावड तसं पवित्र आत्मा देवाचे उतार ऐकून हीच उतरांचे देवा गुण करचं पवित्र आत्मा दैविक सत्याचं पवित्र आत्मा या घडीये देवाने येऊ दे आमचं बावड गट करो देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमच्या काळीज मोल उक्ते करो तो पवित्र आत्मा या घडीये देवाने येऊ दे हालेलुया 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 हाला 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 हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या आमच्यावर देवाने तुझ्या सत्यान भरून घे सर समाधान शांती देऊन घे तुझ्या आशीर्वादान देऊन घे आमच्या पवित्र आत्म्याची सतत तुझ्या पवित्र आत्म्याचे बळ तुझ्या पवित्र आत्म्याचे उजाड सगळे देवाने हाला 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 बला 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 हालेलुया हे पवित्र आत्म्या स्वतःच्या रीतीच्या पवित्र आत्म्या उद्याच्या पवित्र आत्म्या धैर्यच्या पवित्र आत्म्या सत्कर बरेकरच्या पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या देवण घे हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या आमच्या समेसाचे देवच्या पवित्र आत्म्या धैर्यच्या पवित्र आत्म्या सका देवच्या पवित्र आत्म्या उजवाड देवच्या मजेर आणि समेसाचे अमराचे पॉल भावनोडचे सत्याचे पॉल त्याचे पॉल भावनोचे दुष्ट काय वाईट सकाळ तक पाडाव करचे कधी नष्ट काय दुष्ट काय निवारचे कधी सगळे कान रामचंद्र करते ने हाला बला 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 हालेलुया हालेलुया हे पवित्र आत्म्या come Holy Spirit with your mighty power touch with your mighty power hallelujah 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 दैकन बश्याम तुमच्या लगे पवित्र पुस्तक आसा तर वाचूंक जुआंवचो एवांजेल अध्याय 14 ओळ 12 ते 14 जुआंवचो एवांजेल अध्याय 14 ओळ 12 ते 14 वाचता वाचा सदस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां तो करतलो कितेंच न्ही या वर्ती कामां करतलो कित्याक हांव बापा सरसी वेता बापाची महिमा पुता मरिफात परगड जावच्याक म्हज्या नांवी तुमी कितेंय विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो मुंदरसी परत तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या रातीन तुमी कितें आयल्यात हांगासर मोगाचे भाव भयणीनो ह्या राती तुमी कित्याक आयल्यात काम नातलगे राटावळ नातलगे न्हीद येनातलगे मागोवंक आयल्यात कोणाच्या नांवी मागोवंक आयल्यात सोम्याच्या नांवी मागोवंक आयल्यात कोणें म्हणली ती उतरां कोणें म्हणली उतरां जुआंवच्या एवांजेलांत कोणें म्हणली जेजूनच म्हणली उतरां जेजूनच म्हणली उतरां म्हज्या नांवी कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तें हांव तुमकां दितलो सो हांव तुमकां सांगता हो बावडत आज बावडताच्या विशयान उलोवंक फादर मेल्विनान सांगलां म्हाका ह्या जाग्यार सांजुदाच्या पवित्र थळार कितलींशीं अजापां जाल्यात फादर स्टॅनली पिरेर आतां ताच्या पयलें फादर जाकोब आतावन स्थापन केल्लें ताच्या उपरांत इगज बांदली सांजूची पवित्र तळ स्टॅनली पिरेरान देवादीन कितले बावडता मरिफात ह्या जाग्यार जपां जाल्यान जाती आसात देखून जो कोण म्हाका सत मानता ते हांव करता ती कामां सत मानता कित्याक हांव बापा सरसी वेची वाट देखून जेजू म्हणटा म्हज्या मरिफात परगट जावच्या खातीर देवाची महिमा परगट जावच्या खातीर हांव करता ती कामां तुमी समजत जाल्यार म्हजे नामीक तुमी कितेंय विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो तुमी कितेंय म्हजे नामी मागशात जाल्यार
तें दितलो देखून मोगाचे भाव भयणीनो भावडटान ह्या जाग्यार आमी आयल्या मागोवंक आमी आयल्या उपकार बावडूंक देवाचो आमी आयल्या सक्रामेंता मारिफा जेजूची कृपा मागोवंक आमी आयल्या देखून वो विश्वास वो भावार्थ देवान दिल्ली हर एक बासावणी आमी सत मानदिल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ क्रियाळ जाता एक्टीव जाता देवान दिल्ले हर एक बासावणी ताणें जायती बासावणी केल्या ताणें म्हळां भुमी आनी अंतराळ नाश जायत सुनामी येवन चंडमारुत येवन वारें वादळ येवन भुंयकांप येवन सगळो संवसार नाश जायत सर्ग संवसार नाश जायत भुमी अंतराळ नाश जायत पूण म्हजी उतरां हांवें तुमकां सांगलां म्हजी बासावणी तुमकां केल्या म्हजे नवी तुमी मागा जर तर तुमचो बापूय काल आमी आयकलें उंडो मागतना जीवदाळ दीत गे उंडो मागतना तांती मागतना इचू दीत गे ना जर तर तुमचो बापूय खोटो जाल्यार तो मागिल्लें दिता जाल्यार सर्गीचो बाप कितल्या मापान तुमकां पवित्रत्म दिना जायत प्रेज द लॉर्ड तर मोगाचे भाव भयणीनो ह्या रातीच्या वेळार पवित्र कृपेच्या ह्या वेळार सोडवण लाभच्या ह्या वेळार आमी मागोवंक आयल्या देखून जेजू म्हणटा भुमी अंतराळ नाश जायत म्हजी उतरां नाश जायनात ते देखून तुमी मागा म्हजे नवी मागा म्हणटा जेजू देखून जो हांव सुवांचेल अध्याय 15 4 5 आनी 16 अध्याय 15 चॅप्टर 15 वर्स 4 5 आनी 16 तुमी म्हजे ते एकवटून रावशे जाल्यार तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटून रावतलो तुमी म्हजे ते एकवटून रावल्यार हांव तुमचे ते एकवटून रावतलो आं कशें एक फांटो वाली ते एकवटून रावता फळ दिवंक तरी एकवटून राविल्ल्या करीत जर तर पालो आनी वाल एक ना फांटो आनी वाल एक ना फळ दिना उपरांत तुमी म्हजे ते एक जाल्ल्या करीत म्हज्या उतराक एक जाल्ल्या करीत म्हज्या येवकरिस्तांत एक जाल्ल्या करीत म्हज्या मागण्यांतय तुमी एक जाल्ल्या करीत म्हज्या कायद्यांतय तुमी एक जाल्ल्या करीत म्हज्या उपदेशांतय तुमी एक जाल्ल्या करीत म्हज्या उतरांतय तुमी एक जाल्ल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकचे नात हांव दाखवाल तुमी फांटे पळया मोगाच्या भाव पिढीनो दाखवाल आनी फांटे जर तर फांटो कातरल्यार फांटो सुकोवन वेता जर तर जेजू ते लायफ इन क्रायस्ट म्हणटा आमी LIC लायफ इन क्रायस्ट जेजू क्रिस्त ते आमचे जिबेत आमचे सांगातपण आमी सांगाता सोमकोंक हांगासर आमी सांगाता सोमकोंक आयल्या सांगाता जेजू सांगाता सोमकोन ह्या पवित्र पूर्ण तळार आमी आयल्या सोम्या सांगाता ह्या राती सोमकोंक ह्या रातीची वाट करसूंक आमी आयल्या दर्शी म्हजे ते एकवटून रावल्ल्या करीत तुमकां कांयच मेळचें ना आज तुमी एकवटोंक आयल्यात हांगासर मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूच्या सांगातपणांत एकवटोंक तुमी आयल्यात समाधान संतोष सुडका बाचावी गूण बरेंपण जोडूंक तुमी आयल्यात मुंदरसी वय ओके चॅप्टर तातूंत तो 16 वाक्य 16 कितें सांगता आं वाच तुमी म्हाका विंचून काडूं ना तुमी म्हाका कितेंच जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां हांवें तुमकां आपयलां तुमी जावन आयिल्ल्यात न्ही हांगासर तुमी जावन आयिल्ल्यात न्ही म्हज्या पवित्रात्म्यान हें आपोवणें दिल्लें तुमच्या मनांत घाल्लें देखून तुमी आयल्यात ह्या राती मस्त काम आसलें राटवळ आसली
जायत्या बिझी आशिल्ल्यात तुमी आयल्यात ह्या घडये तुमी बायसन वचून फळ दिजे उरचेत असले फळ दिजे देखून हांवें तुमकां नेमलां म्हज्या बापा लागीं तुमी परात जेजू म्हणटा पळया आज तुमी हांगासर आयल्यात मोगाच्या भाव भयणीनो जायत्यो नायट विजिल्यो हांगासर जाल्यात 10 वर्सां आदीं हांव हांगासर आसतना 2 म्हयन्याक एक फावटी हांगासर नायट विजील आमी करचे आसले कितलींशीं अजापां जाल्यात जायत्यो लोक हजारांनी लोक येतलो देखून जेजू म्हणटा इतलेंच तुमी म्हज्या बापाच्या नांवान म्हज्या नांवान बापा लागीं मागा परतेनात म्हणटा ह्या रातीच्या वेळार तुमी मागा जेजू रातीच्या वेळारच मागणें केलें उपरांत हो म्हजो उपादेश तुमी एकामेकाचो मोग करा उपरांत वय संवसार तुमचो द्वेश करी जाल्यार हांव तुमचो मोग करतलो बस बाय मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या ते एकवटून राविल्ल्याक करीत आमी फळ दिवंक शकना आमी देवाच्या उतराक एक जाल्ल्या करीत एवकरिस्ताक एक जाल्ल्या करीत आमकां फळ मेळना केदींच आज आमी फळ जोडूंक हांगासर आयल्या देवाच्या आत्म्याची फळां देवाच्या पवित्र आत्म्याची फळां ते समाधान ते संतोष ते बोळेपण ते गलतेपण ते स्वादामान तो संतोष ती शांती ती भलायकी ती दादोसकाय सगळे पवित्र आत्म्याची फळां ते बारांत मेळना गेल्यार ते क्लबांत मेळना थिएटरांत मेळना खंय खंय गेल्यार ते बिचांत आतां मेळना ते मेळचे ह्या जाग्यार मात्र ह्या जाग्यार मेळचे मात्र देखून जेजू म्हणटा तुमचो बाप उंडो दीत चॉकलेट दीत इसरिल्लें पुरा दीत मोबायल दीत आनिकालें पुरा दीत गाजेट्स पुरा दीत काल्लेंय दीत भुरग्यांनी विसरिल्लें पूण पवित्र आत्म्याक दीत जायत गी खरो संतोष दीत गी खरी भलायकी दीत गी समाधान दीत गी शांती दीत गी संतोष दीत गी भलायकी दीत गी सवस्काय दीत गी बरी न्हीद दीत गी बेजाराय पयस करचे निरासपण पयस करचे बरोस दीत गी तें पवित्र आत्म्या मारिफात मात्र देखून जेजू म्हणटा कितल्या मापान तो पवित्र आत्मो दिना जायत देखून बागी मोगाचे भाव भयणीनो ह्या घडये आमी हांगासर देवाचे उतार आयकून देवाची कृपा मागोवंक आयल्या आमकां सांज सोण घालीत गी सोण घालीत गी ना जेजू आमचे मागणी आयकोन सोनांगी देवा बापाची काकुळट मेळची नांगी देवा बापाची कृपा लाभची नांगी आमकां मागोवंक तो कृपा दिवं सोनांगी आमकां न्हीद पडल्यार आमचे न्हिदेंत ती मागणी आयकोन सोनांगी आयकता तो भावार्थ आमचो बिस्प जेरल्ड आयजाक म्हणटलो तुमी मागा न्हिदल्यारी तुमी मागा देवा गुत्ता आसा तुमी मागता म्हणून मस्त जाणां म्हजे लागीं येवचे आसा ते फादर म्हाका न्हीद येता मागतना न्हीद येता फादर न्हिदोंकूच जायना न्हीद येतना जेम येवची मागणी सुरू करतना जेम येवची म्हणजे न्हीद पण ते उठ आनी मागणें कर देवा गुत्ता देखून जेजू म्हणटा तुज्या सर्गींच्या बापा कळीत आसा तूं मागताय म्हणून तुज्या अंतस्कन मागणें जाय म्हणून तुका मोन आसा म्हणून मागोवंक इंट्रस्ट आसा मस्त जाणांक इंट्रस्ट ना मागोवंक इंट्रस्ट आसल्या पुरो तुमी इंट्रस्ट आसून हांगासर येयल्यात परसार येवनात तुमी कोणी धाडिल्ल्यान येवनात देवा लागीं 1 घंटो करसीचे 1 रात करसीचे ताच्या सांगता सोमकाचे ताचे सांगता ही वाट करसीचे म्हणून तुमी आयल्यात खंडी जावन ही रात पवित्र रात जातली कृपेची रात जातली सडवणची रात जातली मोगाच्या भाव भयणीनो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या सांगत आमी मागया भावार्था विशयान आमी समजोवया भावार्थ ना जाल्यार आमी मागून कांय फायदो ना ते वाऱ्यार वागिल्ल्या बरें जातलें
बावडत ना जाल्यार तेतून म्हणटा आमकां जायत तो बावडत आसूं पुरो. इतल्या बावडता मदें सासवात इतलो बावडत पुरो ह्या राती अजापा जावंक. इतल्या बावडता मदें आमकां देवाचे उतार आमी आयकता हांव इतले मागणें करता हांव ह्या राती आमी करचत हांव वेळ करचीत हांव देवाच्या उतरांत गितां गायनान आमची काळजां उबारता हांव. इतल्या बावडता मदें आमकां सासवात इतलो बावडत पुरो अजाप जावंक देवाची काकृत मेळोंक. देखून बावडत कितें म्हणून आमी समजोवया. जुआंच्या वांजेलान अध्याय 1 ओळ 12. आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आमी पवित्राना मरिफा देवाची भुरगीं जावन आसात आनी हो बावडत आमकां समेस्तांक मेळ्ळा. देखून बावडत कितें म्हणून समजोवंक हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत कितें सांगता आमी आयकोवया. हेब्रेवांक बरयल्लें तें पत्र अध्याय 11 ओळ 1 ते 10 कितें सांगता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत बावडत म्हळ्यार आमी बरवसून आसा त्या संगतीचो तारो. ह्या मेजार ह्या ताबोर दोंगरार उंड्या रुपार जेजू हजर जाता. आमी बरवसून आसा. आमच्या दोळ्यान जेजू दिसना पूण बावडताच्या दिश्टीन आत्तां थोड्या वेळान ह्या सक्रामेंतान जेजू आसा. सक्रामेंतान तो हांगासर येता. बरवसून आसा त्या सांगती विशयान आमकां थारो म्हळ्यार कन्फर्म थारो कन्विन्स्ड ते बावडत. आज ह्या जोम्यांत येद्या व्हड्या संख्यान तुमी आसात येद्या व्हड्या संख्यान जेजू नांग कितें तो बावडत मोगाचे भाव भयणीनो. ताका काल म्हणा जेजून कितें म्हणा कोण दोग या तेग म्हज्या नांवी सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हणा जेजून तो बावडत. हाचे कितें तें काले जाय 100 जाणां म्हणोना इतलो लोक म्हणोना तरी इतलो लोक म्हणटाना जेजून हांगीतर दोग तेग म्हणलें जाल्यार 100,000 लोक सांगता मेळटाना जेजून हांगी आसा तो बावडत मोगाचे न्हू. आज जेजू लिपोवन बसला की आज लोक आज जेजू बिचाक गेला की आज लोक पिकनिका आज जेजू पिकनिकाक गेला की ना भोंव गजो ना. आमचे मदें हांगासर खरोच स्पिरिटांत आसा. आनी तिसऱ्यान ह्या देवाच्या उतरांत आमी आयकोवचे देवाच्या उतरांत आसा. तिसऱ्यांत एका याजका मरिफात तो हजर जाता. याजका मरिफात तेल आयिल्ल्या याजका मरिफात 4 वांट्यांनी तेल आयिल्ल्या याजका मरिफात ताणें उलोवचें न्हय. भाग्यवंत फावस्तिनाक जेजून म्हणलें ताणें उलोवचें न्हय तो याजक. खुमसारान बसो तो याजक न्हय तो हांव. तो कोणी याजक म्हणून तूं खंयचो याजक म्हणून तूं वचनाका. भाग्यवंत फावस्तिनाक म्हणलें तूं खंयचो याजक जावन तूं हांव म्हजे लागीं तुवें कुमसार जावचें. हांव तें फादर आल्बान उलोवचें न्हय तें ह्या घडये ह्या वेळार जेजूच्या नांवान जेजूत उलयता स्पिरिटान उलयता. देखून एवकरिस्ता मरिफात जोम्या मरिफात देवाच्या उतरां मरिफात याजका मरिफात आसा तो बावडत बरवसून आसच्या संगतीतें आमकां थारो मुंदारसी. आमकां दिसना आमकां जेजू दिसना पूण बावडतना आमी पळयता. हांव कितें म्हळें तोमासाक ताणें जेजून कितें म्हळें तुवें पळयलय देखून तूं सतमांत लोय. पळय नासतना पात येता ती कितली भागी. आमी भागी मोगाचे भाव भयणीनो. तोमासाचो बावडत पळया. कुटुंबांत आसलो तो कुटुंबांत जेजू दिश्टीक पडलो. खंयसर दोग तेग जाण आसात थंयसर दिश्टीक पडलो. तोमास थंय नातलो भायर गेल्लो तो पाटयेवन म्हणलो ताच्या कडवळान म्हजे हात घाल्ले करीत ताच्या हातान म्हजे बोटां रिगेले करीत हांव पातयेवन सोना. पूण जेजू म्हणलो उपरांत दिश्टीक पडोवन ये तोमासा हाड तुजें हात घाल म्हज्या कडवळ्यान हाड तुजी बोटां घाल म्हज्या हातान. तुवें पळयलोय देखून तूं पातयेलोय
पळय नासतना पाती येतात ती कितली बागी. ह्या घडी आमी पळयना पूण आमी पाती येता जेजू आसा म्हणून. जेजूक पळोवंक तुमी आयल्यात. हांगासर दुसऱ्यांक कोणाकी पळोवंक येवनात तुमी. तो भावार्थ मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजूचे उतार आयकोंक तुमी आयल्यात. जावं ते ब्रदर प्रकाशान दिवचे, जावं दी ते हांवें दिवचे, जावं दी ते उपरांत येवचे या सर पाद्रापानी दिवचे. देवाचे उतार आयकोंक तुमी आयल्यात. तानेन बुकेन तुमी आयल्यात. ती तान बूक जेजू थांबयता. उपरांत भावार्था वरवीं आमचे पुर्वाज अब्राम, इजाक, दावीद पुर्वाज ते देवाक मानवाले. जाकोब मुंदरसी देवानी उतरा वरवीं पृथ्वी रचली. आमकां ही सगळी सृश्टी हांगासर आसा दिसनातल्या. देर शूड बी अल्टिमेट बिईंग म्हणटा आमी. एक दिसनातली सकत ह्या दिसच्या संगतीच्या पाटल्यान आसा ओ भावार्थ. ओके, भावार्था वरवीं आमची मालगाडी देवाक मानवाली आनी देवा ते आमी बऱ्या संबंधांत आसावन तर भावार्था वरवीं रोमाकारांक बरयल्या त्या पत्रांत वाचता हांव अध्याय 5 ओळ 1-2. आज आमचो संबंध भावार्था वरवीं रुता जाता. तो भावार्थ आज आमचे ते आसा जे भावार्थ आनी क्रिस्ती जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो. वय बस पळय, हांवें पोरी एका नायट विजिलाक सांगलें आसा. एक तेंपा एक थोड्या म्हयन्या आदीं बाजिलिकांत, सांत लॉरेन्साच्या बाजिलिकांत एक घोव बायल 2 भुरगीं आयलीं. रिसेंट हें जाल्लें अजाप. ती पयसतावन आयिल्ली, शिवमोगा तिशींतावन आयिल्ली, क्रिस्तांवचीच. 12 वर्सांतावन 12-13 वर्सांतावन एका पिड्यान कश्ट जाताली. एक विशेष पिडा तिची. जायते डाक्टर लागीं वखदाक गेल्ली, जायती मागणी तिणें केल्लें, जायते देवा लागीं गेल्ली, नव्याना पटल्या नव्याना केल्ली. आनी ह्या वेळार तिचे पाय मुड्डोवन गेल्ले, मुक्कूट जावन गेल्ले, हात अशें जाल्ले, बोळ नातलें, शिरांनी बोळ नातलें, हाडांनी बोळ नातलें, हातांनी बोळ नातलें. पडाली, हात पांय पडतले, तिका चलोवंक जायनातलें. व्हीलचॅरार हाडिल्ले, व्हीलचॅरार तिका हाडलें. आनी 2 चेरके भुरगे ल्हान आनी एक घोव आनी तिचो घोव तिचे खातीर घरा 4 जाणां, घोव बायल 2 भुरगे, कोणी नात दुसरें. तिची सेवा करत्या खातीर इतलें बरें काम सोड परगांवांत आसलो तो. काम सोड गांवांत बायलेची चिकित्सा करचे खातीर, शुश्रूषा करचे खातीर, सेवा करचे खातीर, तिका रांदून वाडचे खातीर, तिचें काम करचे खातीर घरा आसलो बावडो पाप. आनी हे भुरगे 2 जाण तेय तिचें काम करतले. तिका केस उगोवंक जायनातलें, तोंड धुवंक जायनातलें, जेवंक कुलेरान जायनातलें. तिचें काम करूंक कश्टांनी ती आसली. दीस वेता वेता अस्क जाताली, पिडेन ती आसली, कश्ट जाताली. आनी ती व्हीलचॅरार सान लॉरेन्साच्या बाजिलिकाक आयिल्ली. आनी थंयसर आदल्या मालगड्या इगर्जेंत, इगर्जेंत, पोरण्या इगर्जेंत सांत लॉरेन्साच्या सकयल तुमी गेल्यार जावंक पुरो. ती लायन वेता सक्रामेंता लागीं. आनी त्या सक्रामेंता लागीं तिका मागणें करूंक हाडलें व्हीलचॅरार. ती म्हणली, फादर, देवान म्हाका सोंड घालूं ना. तिचो भावार्थ पळया. देवान म्हाका सोंड घालूं ना फादर, आजुनूय म्हाका राखलां म्हणली ती.
तिच्या दोळ्यान हांव दुकां देंवतली म्हाका एक पावटी बरोवचो आसा फादर हांव बरी जातली म्हणून म्हाका बावडता आसा फादर हांव बरी जातलें म्हणून पूण म्हणजे गोवाचे कश्ट म्हज्या भुरग्यांचे कश्ट चिंतना मात्र म्हाका मस्त बेजार जाता फादर कितले कश्ट म्हज्या धर्मान तांकां देवाची खुशी कितें गी गुत्तू ना पूण देवाची खुशी जाल्यार म्हाका बरें कर म्हणून हांव मागतां आनी ह्या वेळार म्हाकाय बगलें कितलेशे कश्ट जेजू तुजी काकूळ दाखय म्हणून सुरवात केलें मागणें हांवें म्हणलें भियेनाका बाये देवाक साध्य म्हणलें खंयचेंच ना थोंट्याक ताणें सल अशें केलां कुड्ड्यांक ताणें दिश्ट दिल्या मेल्ल्यांक ताणें जीव केला बंद पसंत बंदडेंत असल्या सुडका दिला वारें वादळ रावयलां तुका तो बरो करचो ना गी तुका गूण करचो ना गी बाये तुजें तें काकूळ दाखोवचो ना गी त्यात गेनेसरांत देंवसरला गेल्ल्याक जेजून म्हळें तूं बरो जा आनी वच तुज्या घरच्यांक सांग सर्गींच्या बापान तुका बरें केलां म्हणून आज तुमचो बाये तुज्या मरिफात देवाक महिमा दिवंक आसा वय जाल्यार तुज्या मरिफात देवाक महिमा दिवंक आसा वय जाल्यार ह्या पवित्र थळाच्या नांवान तुका बरें जावंक देवाची खुशी वय जाल्यार फाटल्या 300 वर्सांत हांव अजाप करनासलो सांत लरेस तुज्या जिवितांत अजाप करता वय जाल्यार बावडत दवर भयणी बरोवचो दवर फातये आमी मागणें करया तुज्या गोवा खातीर पुणी तुज्या भुरग्यां खातीर म्हणी कशें त्या जेजून त्या विधवी स्त्रियेचें दुखां पळोवन तिचो एकलोच पूत मरण पावल्लो एकलोच पूत मरण पावल्लो त्या पुताचें मोर पळोवन ती रडताली आनी तिका पळोवन जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें देवाचें उतार आमकां सांगता तिका पळोवन जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें आनी ह्या घडये तुका तो तुज्या भुरग्यांक पळोवन पुणी तुज्या भुरग्यांचे ल्हान ल्हान भुरगीं त्या आवय खातीर पुणी तुज्या गोवा खातीर पुणी ताणें साकरी करची पळोवन पुणी तांचे तें बिरमत पळोवन तुका जेजू बरें करचो ना गी करतली फादर म्हणाली ती उपरांत मागणें सुरू केलें सुटकेचें मागणें केलें डेलिव्हरन्स मागणें केलें सक्रामेंत मुखार उखल्लो उक्तो केलो आनी दैवीक सकतीचेर मागली गूण करची सकतीचेर मागली जेजू तिची काकूळ कर तिची बिरमत पाव आनी माथ्यार हात दवरून एक हात सक्रामेंताचेर दवरून माथ्यार हात दवरून मागणें केलें ती गळगळ्या रडतली तिचे लागीं रडोवंक की तांक नासलें तिचे लागीं तितली धूकेन ती वळवळतली तितली स्टेमिना नासलें तिचे लागीं मागण्यांनी केलें सुमार सांत भक्तां मागणें केलें मरियमायेच्या नांवान मागणें केलें सांत लोरसाच्या मागण्यान सांत जुदाच्या सांत अंतोनीच्या सांत भक्तांच्या मजतीन मागणें करून आशिर्वाद दिवन धाडलें सुमार 1 म्हयनो जाला व्हीलचॅरार हाडिल्लें तिका 12-13 वर्सांत हांव पिडेंत आसलें मांद्रेर आसलें म्हणयत त्या एका दिसा फोन आयले म्हाका फादर तुमकां मेळोवंक येता जायत पळय म्हाका कळोना कोण म्हणून आनी मुखल्या गेटी लागीं थंयसर पार्किंग तावन चलोवन येवचें पडटा त्या दीस व्हीलचॅरार हाडिल्लें पूण मुखल्या पार्किंगा लागीं ती देंवली तुमी पातये येया ना पातये येया चलोवन ती त्या दीस आयली हो जावन आसा मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो क्रियाळ बावार्थ तिका पातयेनी आसली तिका तिचो भावार्थ सासवा तितलो जाल्यार कुवाळ्या तितलो आवळ्या तितलो दुबाव नासलो तिचे तें दुबाव नासलो बगार भावार्थ आसलो सासवा तितलो म्हाका बरोवसो आसलो फादर म्हाका बरोवसो आसा फादर जेजू म्हाका बरें करता म्हणून तो तिचो भावार्थ
आज मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हो बावडता आमचो वचचो आमी मागोंक आयल्या ह्या घडये कित्याक जेजू आमकां बरो करचो नांगी करतलो, आपुडचो नांगी आपुडतलो, समस्यांक पर्याय दिवचो नांगी दितलो. देखून उबे रावया ह्या घडये एक गिता मरिफात देवाक आमी हरसिया स्तुती करया, ताच्या नांवाक महिमा दिवया. हांगासर मागोंक आमी येयल्या, स्तुती करतना ताच्या नांवाक महिमा दितना गितां गातना सांत भक्त उल्हास पावतात, सर्ग संतोष पावता, देव प्रसन्न जाता, सांजूद आमचे पसत प्रसन्न करता, आमची मागणी तो व्हरता. विशेष जाग्यार आमी आसाव, विशेष मागण्यांत आमी आसाव, रातीच्या वेळार आमी आसाव, खंडी जावन देवदूत आमचे पसत मागतले. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोकता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोकता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या रसांत पावता पर्यंत समिया, तुझ्या रसांत पावता पर्यंत. सोम्याची स्तुती करया, देवा बापाक ताच्या पुताक पवित्र आत्म्याक स्तुती करूंक, आराधन करूंक, वंदन करूंक, आमची काळजां उबारूंक, आमची मनां उबारूंक, आमचे कश्ट बेजाराई दूख उबारूंक, आमचे बेजाराई, आमचे भिरांत, आमचे आडकाळी, आमची दगदोणी, आमचे कश्ट उबारया ह्या घडये. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोकता. सर्वा संगे देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोकता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या रसांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या रसांत पावता पर्यंत सोमिया, तुझ्या रसांत पावता पर्यंत सोमिया, तुझ्या रसांत पावता पर्यंत. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. मोहितन स्तुती करतना इस्रायलाक जीक लाभली, पावलां स्तुती करतना बंदिसां उक्ती जाली. देवाची स्तुती करतना पिडा शिडा गुण जाता. त्याच परवशान देवाची स्तुती करया. दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सत्यान हांव गायता. दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सत्यान हांव गायता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या रसांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या रसांत पावता पर्यंत. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. सर आमचे कश्ट दुख हाळू जाऊ दे. खंयच्याय पिड्यांत आमी कश्टांत हांव जाल्यार जेजू आमचे कश्ट पिडा शिडा गुण कर दे. आमच्या बावडतान आमी आयल्या हांगासर दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बावडताच्या दिश्टीन आमी जेजूक पळयता.
जेजूक आमच्या मध्ये आम्ही बघता ताची काकूळ ताचो मोग आनी ह्या घडी आमची मागणी तो आयकून दी आमकां बिलकुल ताणें सण घालचें नाका आमच्या पातकां थंय न्ही जेजू बगर आमच्या बावडता थंय पळय आनी आमच्या बावडता थंय आमकां मागलो उपकार मेळा शक्कर बरी हांव स्तुती करता दावीदा बरी हांव आज नासता जोबा बरी हांव स्तुती करता दावीदा बरी हांव आज नासता तुजो जीव आसता पर्यांत तुज्या राजात पावता पर्यांत म्हजो जीव आसता पर्यांत तुझ्या राजात पावता पर्यांत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव स्तुती करता म्हजो जीव आसता पर्यांत तुज्या रासांत पावता पर्यांत म्हजो जीव आसता पर्यांत तुझ्या राजात पावता पर्यांत देवा तुझी स्तुती करया देवाची ह्या पवित्र तळार ह्या पवित्र जाग्यार सांतुच्या वरत्या थळार स्तुती कर जर तळचे बंदर सैतानाची खोटी सगत वाईट सगत संसाराची सगत पदवी अमानाची दुःसगत या जाग्यात मागला मरे पार भस्म जाऊन होते नसती संकट भस्म होते देवाच्या राजाच्या महिमेक देवाच्या वडा महिमेक जेजूच्या नावात जेजूच्या वरच्या नावात अंगस राजा पाव राजा जाऊ दे तुझ्या राजात पावता पर्यांत सर्या तुझ्या राजात पावता पर्यांत हालेलुया हालेलुया हात उभारूया देवा हालेलुया हालेलुया मुक्त जाऊ दे देव तूच आमच्या बरी गावात आहे देवा तुझा संगता गावया मोरिया संगता गावया तुझा संगता गावया सांता बडव्या संगता गावया देव उपते करून मला बसले देवाचा आवाज ऐकूया या घडीये आमच्या काळी पाऊल उपते करूया हालेलुया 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 Mighty power of Jesus, may your name be adored, may your name be praised. Hala, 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 hala. Hala, la, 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 la. Cheer, hala, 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 hala. Hallelujah, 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 hallelujah. Cheer, hala, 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 hala. देवा तुझी स्तुती करो, तुझा मोग करो, तुझा अर्थ देऊ, तुझा अकलाम देऊ का, आमका पवन कर जेजू, तुझ्या नामान, वरत्या नामान, सगळे बरे पण जाऊ दे. Hallelujah, hallelujah. बशा आमचो भावार्थ कसो जायचे म्हणून सांत पाऊल आमकां सांगता आमचो पयलो भावार्थ जायचे भुरग्या सारको भावार्थ आसूंक नजो म्हळ्यार कशें जायत्या क्रिस्तवांचो भावार्थ असलोच आसता नोवेन पेस्तां हांगा नोवेन सांजवाचें मागीर एपटी तें कलमाडी बाळोक जेजूचें सांत दोरेसाचें नोवेन
मागीर हांगासर रेतेरी शुक्राराची शनवाराची मुलकी आनी ब्रेस्ताराची तेंची आनी खंयची रेतेरी अशें आसता. म्हळ्यार नवें पेस्तां हातूंत आमी भाग घेवचो एक भावार्थ म्हण चिंता आमी वय भावार्थ वो. पूण तांचे चिंता तो भावार्थ गुणाय सोनय म्हणटा. हो भावार्थ गुणाय सोनय भुरग्यां बरी एक घडी मात इल्ले बरी मारल्यार मागीरचे बरी आसता ता गोत्तू ना. एक घडी मात म्हणटा हांव भुरग्याक तसलो भावार्थ आसूं नजो आमचे लागीं भुरग्याच्या वस्तूंक दिवचो आमी भावार्थ. भुरग्यां लागीं आसचे बरी कितेंय सांगल्यार तें थोड्या वेळान विसारता. तशें जावन नजो नवे नव्याचे रेतीरवेचे हांगा वेचे आज नायट विजिलाक येवचें फाल्यां तेय नायटी ज्युलाक वेचें परवां तेय नायटी ज्युलाक वेचें तितल्यार मुग्ध नजो. देवाच्या मोगाचो अनुभव जायचे देखून जेजू म्हणटा तुमी वसा आज हांगासर कितें जालें तो दुसऱ्यांक सांगा तो अनुभव तुमच्या जिवितांत जाल्लो तुमच्या जिवितांत जाल्लो. नाजाल्यार भुरग्यां बरी इल्ल्या वेळान इल्ले घडीत मागीर विसरून सोडटा. तशें जावन नजो. तो फॉलोअप जाय तो स्पिरीट वाडा जाय. आमकां कितेंपणी बदलवण जाय. आमच्या जिवितांत परिवर्तन जाय. आमचें जिवीत मौन बदल जाय. वायट सवयो खोटे सवयो राग द्वेश मोसोर रक्तमासा प्रमाणे म्हणटात पळय. रोमाकारांक बरयलें त्या पत्रांत आमी वाचता रक्तमासा प्रमाणे जियोवचें ह्या संवसाराच्या तत्वा प्रमाणे जियोवचें. राग मोसोर द्वेश हगे वद्दुवरंट झगडें लढाई साडयो खोबरो ह्या संवसाराचें सगळें तें रक्तमासा प्रमाणे पवित्र आत्म्या प्रमाणे दादोसकाय समाधान बोळेपण कालतेपण स्वादमन स्वानियंत्रण बरें चिंतप तें पवित्र आत्म्या प्रमाणे जियोवचें. तें जाल्यार ह्या नायट विजिलाक येवन ह्या भावार्था मारिफात आज अर्थ आसा. नाजाल्यार आनी कडेन नायट विजील जाल्यार परत्या वेचें कांय प्रयोजन ना. कितेंपणी ह्या भावार्था मारिफात आमकां आज जायचें. आमी हर प्रयत्न करता मोगाच्या भाव भयणीनो त्या खातीर आमी आयल्या. आमी हसकत हांव ओपता आमी हसकत तुमी हसकत सगळीं हसकत. कोणी परफेक्ट न्हय कोणी भाग्यवान न्हय. भागारी ताका जेजू म्हणटा शाश्वतीतलो भावार्थ पुरो देखून कुड्डो भावार्थ आसूं नजो म्हणटा. कुड्डो भावार्थ म्हळ्यार कशें देवाचेर भावार्थ दवरिनासतना संवसारी संगतीचेर पातयणी दवरची. जायतें जाता मोगाच्या भाव भयणीनो. अनभोगांत हांवें सांगचें जावंक पुरो हांगा आसलो जावंक पुरो कालमडे आसलो जावंक पुरो आतां आत्तूर आसा संवसारी संगतीचेर पातयणी दवरची. बोलमे सरवेचें कितले फाटी भावार्थ दोंडोळून बोलमे सरवेचें भविश्य विचारूंक वेचें हात पळोवचो वास्तू पळोवचें वेगवेगळे पातोर दवरचे वेगवेगळे दीस पळोवचे असलें पुरो आसता कुड्डो भावार्थ. जायते फाटी वास्तू पळयता हांव आज मस्तू जाणां फादर म्हजे लागीं येतात फादर तुमी वास्तू पळयतात गे. हांवें म्हळें देवान करचें सगळें बऱ्याक देवाच्या नांवान सुरवात केल्लें काम तो दाखोवपा वयता ही पातयणी. देवान वावुरले शिवाय मनशान वावुरचें व्यर्थ त्या देखून देवाचेंच काम म्हणचें हांवें. आज मस्तणाच्यो बायो पुरवाल्यात. कोणाक आपोवन हाडून घरा समाधान ना शांती ना चिंतिल्लें काम जायना हाती धरिल्लें काम जायना बिजनेसान व्यापार आनी सगळें लॉस म्हणून कोणाक आपोवचें कोणाक आपोवचें. ताणें म्हणचें तुज्या घरची ती बांय समाना ह्या घरचे बांडो समाना ह्या घरची मेटां समानांत ह्या घरचे दारवोन समाना. आज कितल्योश्यो बायो पुरवाल्यात. कितल्योश्यो पेंट 5-4 लाखांनी काडिल्लो पेंट दुसरोच जाला. पोरे केली फादर आमी कालें केलें 4 मेटां बांदिल्लीं फादर. ती 4 मेटां काडली 3 मेटां दवरलीं. कोणेक म्हळें 4 मेटां आसल्यार घराक बरें न्ही म्हणून. कालक म्हण विचारलें ಲಾಭಕ್ಕೆ ಒಂದು ಮೇಟ್ ಲಾಭ ಎರಡನೇ ಮೇಟ್ ನಷ್ಟ ಒಂದು ಮೇಟ್ ಲಾಭ ಇನ್ನೊಂದು ಮೇಟ್ ನಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಇಲ್ಲ ನಷ್ಟ म्हणून हे सत संक्रमित मुखार मसचें पळया मेटान काडल्यान कोणें सांगलें काडली मेटां आतां 3 मेटां लाभ नश्ट लाभ हे वय मोगाचे भाव भयणी न्हू कुड्डो भावार्थ कितलेशे नाडे आमच्या आंगार आसात आज दिश्टीचे नाडे आनिकाले नाडे आमी बांदता
पोरेक म्हजे लागी आयिल्लो थोड्या तेंपा आदीं मागणें करतना कितें म्हाका भोगलें मागणेर हांवें अर्दें रावयलें तुज्या गळ्यांत कुर्साच्या हातूंत कितेंगी आसा कुरीस दवरलाय तुवें पूण कुर्साचे भितर कितेंगी आसा मागणें करता ना ना फादर कांय ना कांय ना कांय ना फादर म्हणलो ना बाबा जेजूच्या नांवान हांव सांगता तुज्या कुर्साच्या हातूंत कितेंगी आसा कुरीस भायर काड ना फादर तूं हांगा मागोवंक आयलाय तुज्या बायलेन तुका मागोवंक हाडलां मागतना म्हाका भोगलें हांव सांगता कुरीस उक्तो कर उक्तो करतना कितें पळोवचें तांबे ल्हान कुडको तांबे आनी कालें ल्हान आनी कालेंक बरयल्लें कोणें दिलें एका दर्गा गेल्लो दर्गा लागीं मुस्लिमान दिलें तें तुका हें घाल्यार तुका शुभा जाता शुभा लक जाता तें तुकून घालून आसाचें 7 वर्सां जावन तो घालना आसा खंयचेंच बरेंपण जावन आजुनी हांवें म्हणलें तुका बरेंपण जालें गी 2 दोणीर पांय दवरता यें तूं विधी विवरण पुस्तकांत आमी वाचता कोण पळय ज्योतिशा लागीं घडामोडी लागीं मंत्रवादी लागीं बोलम्या लागीं आनी असलें पुरा वास्तू आनी बोलमे विसरूंक वेता तसलो सांगात सोडी जाय रायाच्या पुस्तकांत आमी वाचता 4 तकले पर्यंत प्रॉब्लेम आसतात देखून तुवें काडीचें हो कुड्डो भावार्थ मोगाच्या भाव भयणीनो हें सकड खरो भावार्थ जोडूंक शकना आमी आज आमी भावार्थ दवरया कितलेय कश्ट येवन दीत देवाचेर पातयणी देवाचेर विश्वास त्या भावार्थान आमी आयल्या हांव देखून आमचो भावार्थ खरो भावार्थ जायचे थारो जायचे आमी बरवसून आसच्या संगती थंय आमचो बरवस जायचे देखून पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत कितलेय कश्ट येवन दीत देखून म्हणटा पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 6 आनी 7 पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांत मेळ्ळें 6 वळ 7 गे म्हणून हाचे खातीर तुमी संतोश पावा आतां थोड्या काळार तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार कितें जालें कोरोना आयलें कोवीड आयलें 2 वर्सां कश्ट जालें हांव आमी वयल्या वयर कश्ट आयले पिडा आयली मेली मरण पावलीं भुरगीं मेले युवा जाण मेले दादले मेले कितलीं जाणां मेलीं ताका पूण सांव पेद्रू म्हणटा थोड्या वेळार कश्ट आयल्यार कालें जालें फुटाक घालून व्हरून पळयल्या नश्टर भांगर प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ मोलादीक तुमचो भावार्थ इतल्या वेळार पुरो आमचो भावार्थ सांडचो की कश्ट आयले म्हणून वयल्या वयर पिडा आयली म्हणून बिजनसान नश्ट जालें म्हणून कोणें कितें सांगलें म्हणून आमचो भावार्थ होंदोळचो की ना जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावन आसल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो देवाचें उतार म्हणटा जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावन आसल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक फावो जातलें देखून आमचो भावार्थ कितें जायचें पयल्यान पयलें स्वाविश्वास मस्तुपटी आमी भावार्थ होगडायता हांव कित्याक म्हळ्यार स्वाविश्वास आमचेरच पातयेनी हें म्हज्या सामर्थ्यान जाल्लें हें हांवें केल्लें म्हज्यान जाल्लें म्हज्या तांकीन जाल्लें म्हजेरच म्हाका विश्वास म्हज्या ग्रेस्तकायेन जाल्लें म्हज्या हिकमतीन जाल्लें म्हज्या बुदवंतकायेन जाल्लें म्हज्या जाणवायेन जाल्लें म्हूण आमी चिंतचें आपणाचेरच विश्वास सोडटा तेन्ना त्या वेळा देवाक आमी पयस करता हांव ना तेना विना तृणां मापी ना चलती देवाची कृपा नासल्या शिवाय एक काडी सयत हालना म्हणटा बरो येणार देवाची कृपा नासतना एक काडी सयत हालना पूण आमी चिंतचें सगळें म्हजेंच म्हणून हांवें तें केल्लें देवाक पयस धरता हांव तो जावन आसा स्वाविश्वास आमकां आमचेर भावार्थ जायचें तें खरें पूण आयच्या संवसारांत हर एकल्याक आपलें काम आपलें सांबाळ आपली घर आपलें जोड हाचेर भावार्थ दवरता शिवाय देवाचेर न्हय म्हणल्या अनभोगान आमी जाणा जायचे सगळें ताणें चिंतचें ह्या संवसारांत
ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ನಾವು ಸುಮ್ಮನೆ ಮೊಗಚ ಬಾವು ಬೇಣಿನೋ, ಅಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿರುವುದು ನಾವು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. ಆಮೇಲೆ ತಾಯಿ ಇಲ್ಲ ಪಾಟಿ ವೇತ ಅವಂಗಿ ಕಳೀತ ಆಮ್ಕ ಕಬರ್ನ आजनीदिल्या फाल्यां उठता अवंगी खबर ना. सो पुटीचो गांव न्हिदोन पडला हांव, म्हजो गांव तितलोच 6 फीट मात. येताना हांव कितेंच चडूना, वेताना हांव कितेंच व्हरना. हांवें व्हरचें म्हणजे बावर्तान जोडून घेतिल्लें देवाचें बरेंपण मात्र, देवातून मेळिल्लें बरेंपण बावर्तान जोडिल्लें, पयशान न्ही, सांबाळान न्ही. म्हणजे बावर्तान कितें हांवें जोडून घेतलां तें बरेंपण, बरें मन तें मात्र हांवें व्हरचें. हें खरें देखून आमकां पेल्याचेर बावर्त, आमकां पेल्याचेर आशिल्ली पातयणी, संवसारांत पातयणी सगळीं कामां चलतात. इन्फ्लुएन्स मस्त जाणांचेर पातयणी, देवाचेर पातयणी ना, दुसऱ्यांचेर पातयणी, व्हडव्हडल्यांचेर. आज उणी जाल्यार अशें मनशा जिवीत कितलें सकयल्या स्थितीक पावलां तें दाखयता. देखून दैवीक बावर्त आज जायचे. देखून कुड्डो बावर्त असो नजो, मस्तपटी आमी कुड्डो बावर्त व्हरता. मस्तपटी सांगलां हांवें एक फावटी हांगा शर्मावर सांगलां. एक फावटी एक पाद्राप गरबेन मेता गेलो. गरबेन मेता गेल्ल्या कडेन थंयसर गरबेन मेतांनी जालें. पाद्रापाक पपाय म्हणा बारी. फादर पपाय खावन वचो म्हणली लुसीबाई, घरची स्त्री. जायत पळय दी बाय म्हणलो. पपाय दिली. पाद्रापान पपाय केली. बारी बरी रोस आसा, गोड आसा. खंयची बाय ही पपाय ती आमच्या घरा मुखार ते बाय लागीं मुखार ते आसले फादर. आनी मस्त पपाय जाले त्या रुखार, किडी बरी जाले पपाय फादर. आनी एक दीस शेजारची ती बाय आमची शेजारची बायल मनीस आयली. तिणें ते पपाय पळयले एक दीस. कितले पपायो लागल्यात बाये म्हणाली ती. कितले पपायो लागल्यात म्हणलें फादर. दुसरे दीस पपाय पुरा सकयल पडले. तिची दिश्ट लागली फादर. देखून कालें गेलें हांवें कालें करचें एक वाण आनी एक सारणी गुंटो त्या पपायक बांदलो, रुखाक बांदलो. आतां पपाय जोडिनात फादर. आतां बरयात बरें तांतली एक पपाय तुमकां दिली. होय गे जायत बरी आहा म्हणून पाद्रा पुटोळ वयताना भितर जावन भुरगें रडलें. न्हिदलें तें घर बेंजार करता न्हिदलें भुरगें. भितर रडलें म्हणटाना फादर कशेंय तुमी आयल्यात फादर. हें भुरगें रडटा. एक आतां उठलें, एका हप्त्यात हांव न्हिदता ना रडटा फादर. राती न्हिदना, दिसाकी न्हिदना, रडता, मस्त रडटा फादर. दिश्ट लागल्या कोण ना म्हणली. ते दाळा पाद्रा म्हणलो तुवें पपाय रुखाक सान्नी कुंटो आनी वांडो बांदले न्ही, भुरग्याक तशेंच बांद सोमार म्हणलो. मस्त बडी मोगाच्या भाव भयणीन हो कुड्डो बावर्त. दिश्ट लागल्या म्हणून जायते फावटी हालींतले सुतगी गितगी काल पुरा बांदतात. असले पुरा म्हणटा बरो येणार हो जावन आसा आमचो कुड्डो बावर्त. मस्त फावटी आमी चिंता. पूण जेजू म्हणटा इतलेंच देवाचेर पातयणी, देवाचेर भरवसो, पेल्याचेर भरवसो आसूंक न्हय. आनी 5वें जावन आसा दैवीक बावर्त, डिवायन फेथ. आपोस्तलांच्या पत्रांत सांगलां दैवीक विश्वास वैयक्तीक विश्वास न्हय. सोम्या संगे आसचें ताचे सांगाता जियोवचें. आज आमी हांगासर इतलेंच आयल्या सोम्या सांगात आसूंक. जेजून ताच्या शिसांक विसलें इतलेंच. ताच्या सांगाता रावोंक, ताचो मोग करूंक. आज आमकांय ताणें इतलेंच विसलां ताचे सांगाता जियोवंक, ताचे सांगाता मरोंक आनी ताचे सांगाता सोंसणाचें सूख भोगूंक. तितलेंच. ह्या संवसारांत आसून ह्या संवसाराच्या संगतीक लब्धून हें कोणाक वचून वचो म्हणून देवाची खुशी जावन आसली. त्या देखून ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो. ताका पातये तेल्या, ताका विश्वास तेल्या कोणेय यमकडे वचून वचो. बागार सर्ग जोडीचे, हांवें आनी तुवें सर्ग जोडीचे. ही बापाची खुशी. देखून संवसाराक जेजू आयिल्लो. मरी तितलेंच म्हणली, मरी तितलेंच जालें.
वेलंकणी जावं दी, गादुआलुपेन जावं दी, मारिया मजेर जावं दी, पोर्चुगल फातिमान जावं दी, लुर्दान जावं दी, दिश्टीक पडिल्लीं भुरगीं इतलेंच पातकाच्या परतवणे खातीर मागा म्हणाली. तो कितें सांगता तें करा. कानानगरी दिल्लो ताणें आदेश, मोरयेन दिल्लो आदेश, आनी तेच करा. मरणाच्या वेळार ती राखता. तिच्या पुताक पातयल्ल्यांनी कोणेंच येमकडे वचूंचो. देखून भावार्थ म्हळ्यार सौम्या सांगता जियोवचें, लायफ इन क्रायस्ट LIC, आनी सौम्या सांगता सोमकोवचें. आज एवकरिस्त सांगता सोमकोवंक आमी आयल्या. ह्या राती सौम्या सांगता सोमकोवंक आमी आयल्या. सौम्या सांगता सोमकोवंक भावार्थान आमी आयल्या. भावार्थान सौम्या सांगता सोमकात हांव. भावार्थान बरली स्वतंत्र क्रिया कसलेंच बेना आमचे मदें. तेन्ना पिडा जावं दी, आनवार जावं दी, पातकां जावं दी, वायटाचो अनुभव, झुजां, बुको, आनीत, कापडपण, भ्रश्टाचार ह्या सगळ्या वरवीं दैवीक भावार्थाचेर काळोखाची मोडां आयिल्लीं आसात. आज आमच्या दैवीक भावार्थाचेर जायतीं मोडां आयल्या. कोविडा वरवीं जायतो आमचो भावार्थ दंडळ्ळो. कोविडा वरवीं जायतो भावार्थ दंडळ्ळो. का जाल्यार कशें जाता, देव खंय आसा देव म्हणून. पूण जाल्यार देवान आमकां दाखयलें सगळ्या फाटल्यान ताची सकत आसात. सगळ्या फाटल्यान ताची सकत आसा. आमचो भावार्थ कोणा वरवीं काडून व्हरूंक जायना. तुमकां कळीत आसा, एक फावटी अशें जालें, एक आक्रिस्तांवांची स्त्री खंय रेतेरेक वचून तिका जेजूच्या उतरांचेर प्रभाव पडिल्लो. जेजूक ती पातयेली. जेजूच्या उतराचेर तिका प्रभाव पडोवन त्या रेतेरेंत देवाचे उतार आयकून घरा तिणें तो पवित्र पुस्तक हाडलो आनी घरा आसले तिचे आक्रिस्तांवांचें सगळें तिणें काण मुल्याक दवरलें, ह्या काण उडयलें आनी घरांत पवित्र पुस्तक दवरलो, कुरीस दवरलो. हें दुसऱ्या त्या धर्माच्यांक कळ्ळें. त्या धर्माच्यान येवन गालोटो गेलो. तिचे लागीं आशिल्लो पवित्र पुस्तक वण काडलो आनी तो लासलो. कुरीस पिटो गेलो. पवित्र पुस्तक लासून उडयलो. तिणें म्हळें आसोन तुमी पिटो करा कुरीस, कांय प्रॉब्लेम ना. वांजेल ह्या पवित्र पुस्तक बायबल तुमी लासलो वणना, पूण म्हज्या काळजांत आशिल्लो भावार्थ आहा पळय, म्हज्या काळजांत आशिल्लो जेजू आहा पळय, तुमकां काडूंक बिलकूल जावचें ना म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड. आज तो भावार्थ मोगाच्या भाव भयणीनो. कितली आनवार येवं, कोविड येवं, कोरोना येवं, भ्रश्टाचार येवं, दोगदोणी येवं, भिरांत येवं, जेजूचेर दवरलो तो भावार्थ, सौम्याचेर दवरलो तो भावार्थ, एवकरिस्ताचेर दवरलो तो भावार्थ, विश्वास, पातयेणी, कितलेय कश्ट येवं, बेजारा येवं, तो मात्र कोणा वरवीं काडून व्हरूंक जावचो ना. देखून जेजून म्हणा, तुमच्या माथ्याचे केस लेगून मेजून दवरल्यात. हे संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकचे ना. ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेलां. देखून तुमी भियेनाकात. तुमच्या कुडीक मार येत, पूण तुमचो आत्मो कोणा वरवीं काडून व्हरूंक जावचो ना. हो भावार्थ. देखून त्या भावार्थान आमी जिखाचे. देखून उबे रावया मोगाच्या भाव भयणीनो. एका गिता सोम्याचे सांगी सोमकोंक, सोम्याक आराधन करूंक, सोम्या सांगता गितां गायनान ताका व्हरचूंक. ह्या भोव पवित्र राती आमी आयल्या. मोद्याने रातीक आमी आतां पांय दवरता. सोम्या सांगता ही रात करसूंक, देवाचें उतर आयकूंक, नियाळूंक, भावार्थांत घट जावंक, भावार्थांत दृढ जावंक, सर्गाराजा पावोंक आमी मागया. येया तुम्ही, गाया तुम्ही, सोम्याची स्तुती करा तुम्ही. येया तुम्ही, गाया तुम्ही, सोम्याची स्तुती करा तुम्ही. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेसु अर्गान जेसु. अगलाब जेसु अगलाब जेसु. महिमा जेसु महिमा जेसु. जय जय जेसु जय जय जेसु. हालेलुया हालेलुया. येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही अर्गा दिव्या सम्याची आम्ही महिमा गाव्या सम्या कामे अर्गा दिव्या सम्याची आम्ही महिमा गाव्या येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही सम्याची स्तुती करूया या बहु पवित्र राती या बहु मध्याने राती सगळो संसार न्हिदला या बहु पवित्र रातीक आमी उजवाडात आसां कृपेंत आसां देवा सांगता समकत हांव सोम्या सांगता समकत हांव या पुरुषावर आमी आसां सोम्याक हातां हातीन धरून चलता मोरी बाय आमचे सांगत आसा सात भक्त आमचे सांगत आसात देवाची कृपा आमचे सांगत आसा देवाची मोगाची काकूळत ती भक्ती आसा ताची स्तुती करूं सम्यानमका जीवित दिला सम्यानमका बचाव केला सम्यानमका जीवित दिला सम्यानमका बचाव करा येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही सम्यानमका साक्षी कैला सम्यानमका वार्ता कैल्या सम्यानमका साक्षी कैला सम्यानमका वार्ता कैल्या येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सम्याची स्तुती करा तुम्ही हालेलुया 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 आमच्या समेत आशीर्वाद घाल या पवित्र रात्री तुझ्या कृपेन तुझ्या सत्तेन तुझ्या आशीर्वादान भर जेजू तुझ्या कृपेन आमचा भर वशा जाकोबाच्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 12 जाकोबाच्या पत्रांत
कश्टा वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीच सै ताची वरवणी जाताच आपलो मोग करतेल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो. पळया कश्टाच्या वेळार कितले कश्ट येवं देत, आकांत येवं, बेजार येवं, घट्ट रावता मनीस तो, मूठ धरून रावता, दृढ रावता, दोन दोणीर पांय धरना, सुसायड करूंक वचना, कालें जावन जाल्लें जाता म्हूण चिंता तो मनीस बागी. कित्याक ताची वरवणी, थोड्या तेंपाक ताची वरवणी, इल्ले कश्ट आसूं पुरो, मागीर समाधान जाता. तो मागणें करता, तो मिसाक वेता, तो रेतेरेक वेता, तो नायट विजिलाक वेता, देवाचे उतार वाचता, देवाचेर पातयेण दवरता, खासगी तरान मागता. ही वरवणी जाल्या उपरांत ताचो मोग करतल्यांक देव तसो मोग करता. देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो. खंडीत. मस्त पोरेक म्हणजे लगेच स्त्री येयली मणिपाल तावन, म्हळ्यार आस्पत्रे तावन येयल्ली, बंबयची ती. फस्ट तिका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें, ताचे उपरांत तिका पोटाचें कॅन्सर जालें. ब्रेस्ट कॅन्सर जावन 3 वर्सां उपरांत पोटाचें कॅन्सर जालें. कशें सोंसचें तिणें? ब्रेस्ट कॅन्सर सुमार जाल्लें, बरी जाली म्हणून तिणें चिंतलें. मागीर पोटाचेर तें कॅन्सर परत आयिल्लें पळोवन तिका इतलो धोको जालो की पयल्यांत कश्ट सोंसले, आतां परत हे कश्ट कशें सोंसचे जाल्यार ती भियोना. तिजो भावार्थान तिका धैर्य दिलें, भावार्थान तिका समाधान मेळ्ळें, पातयेणी तिणें दवरलें. जाल्लें जाता म्हूण चिंतलें. तिणें इतलेंच मागलें जेजू लागीं, म्हाका सोंसूंक करपा दी, म्हाका सोंसूंक करपा दी. जेजू हांवें तुका कितें वायट केलां? हांवें वायट करूं ना, पूण हांव एक जाणा जेजू, तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हाका सोंड घालनाय म्हूण हांव जाणा. इतल्या वयर इतले कश्ट आयले, वयल्या वयर येयले, ल्हानतावन कश्ट जाल्यार हांव मस्त तुजे लागीं आसा, तुजे सांगाता सोमकाता, तुजे सांगातात आसा, तूं म्हजे सांगाता आसाय, म्हजे सांगाता सोमकाताय, म्हाका कळीत आसा, खबर आसा, हांवें अनुभव जोडला. पूण हे कश्ट तुजे खातीर हांव सोंसतां. 2, 3, 4 किमो दिले, किमो जाले, 6th जाले. मागीर पुरो डॉक्टरान म्हळें पुरो इतल्यार आतां बरी आसा. पूण ती म्हणटा कित्याक कशें जालें फादर? पूण म्हाका आसोन म्हणाली देव म्हाका सोंड घालना. पयलें ब्रेस्ट जालें, आतां हें जालें, आनी कालें जावंक काय गी. म्हणजे आतां प्रायस 63 आनी वांचोचें म्हूण जाता जाल्यार देव वांचोवन दी, ना जाल्यार देवाची खुशी, तिचे हांसो. हांवें सांगचें मोगाच्या भावा भिडून इतलेंच जाकोबाच्या उतरा प्रमाणे कश्टा वेळार द्राट रावता तो भागी. तसो मुकूट म्हाका मेळटलो म्हणून ती बरो वचता. तो विश्वास, तो भावार्थ आज मस्त जाणां कश्टा वयर कश्ट आयल्यात. आदी अशें नाशिल्ले कश्ट इतले, पिडेचे कश्ट, समस्यो, बेजाराय, खंत, दूख. आज कितलोसो लोक एंग्जायटी आनी फियरान जियेता, ल्हान भुरगींतान व्हडा पर्यंत. हायस्ट कावन्सिलिंगाक येवचे भुरग्यांक युवा जाणांक एंग्जायटी आनी फियर आनी मिडल एज. कित्याक कसले समस्यो? खंय जर उणेपण आसा, देवाच्या उतराची सुखी धाडगी, मागण्याची सुखी धाडगी, देवाच्या भिरांतेची सुखी धाडगी, ह्या मागणे पावना गी सगळें आसा.
जाल्यार देव सण घालना. देव आमचो भावार्थाची वरवणी करता, भावार्थाची वरवणी करता ह्या घडये. पूण आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरूंक जेजू आमकां सांगता. इतलेंच अब्रामाचो भावार्थ पळया. ताणें व्हरतो भावार्थ दवरलो. ताका त्या गांवाक वच म्हळें रेडी. कितल्या वर्सां उपरांत भुरगें दिलें. भुरग्याक बली भेटय म्हळें रेडी जालो तो. सावल करूं ना. तसो भावार्थ व्हरतो. पाती येयलो तो. सगळे देवाचेर पातयेन दवरली. मोरयेचो भावार्थ आपूण तुजे उतराची चरण दासी म्हणाली. हांव काबला दितां, हांव तयार आसां. आपूण चरण दासी तुज्या उतरा प्रकार जावं ती म्हणाली. तिचो भावार्थ देखून आमकां आज भावार्थ अब्रामाचो भावार्थ व्हरत देख आमकां ताच्या जिविताची तोडी घडिता पळयतना ताचो भावार्थ घट आसा तें कळटा. कित्याक म्हळ्यार आमकां मेळिल्ली तितली भावार्थाची शिकवणूक ताका मेळूं ना. आमकां कितली मेळ्ळ्या ल्हानतावन. कितले शर्माव आमी आयकल्यात, कितले शिबीर आमी जोडल्यात, कितले शर्माव आमी आयकून पूण आमचो भावार्थान तसो भावार्थ पळया. एका निजा देवाची वळख ताका नातली. ताणें पळयल्लो ना. पूण देवान ताका आज्ञा दितना, आदेश दितना ताची वळख धरून ताची देख ताणें पाळली. दोळ्यांक दिसनातल्यार देवाचे बसवण्यो कितें देवान ताका बसवणी केल्ल्यो ताणें त्यो पाळल्यो. आस्त बोदीक आसली जाल्यार सगळें ताणें देवा तें पातयेणी दवरली. आज मगाचे भाव भयणीनो, आज खऱ्या भावार्था वरवीं मात्र हें साध्य. भावार्थाक असाध्य जाल्लें खंयचेंच ना. भावार्थाक असाध्य आसलें साध्य करची सकत आसा. बायबल जायत्या गणितांनी आमकां सांगता. जाकोबाच्या उतरा प्रमाणे अध्याय 5 वळ 14 ते 15. अध्याय 5 वळ 14 15. तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार तो मालगड्यांक कापोवन धाडूं. ते येवन मालगडे म्हळ्यार याजक हांगासर ते येवन ताचेर मागूं. चोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. भावार्थान केल्लें मागणें बिडेस्तांक बरो करतले. सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. बस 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 बे पळया. तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार याजकाक आपया. तो येवन तेल ताका मागूं. सोम्याच्या नांवान मागूं. सोमी ताका परत्या भलायकी दितलो. खंयचीय पातकां ताणें केल्यां जाल्यार आदारल्यार ती बगसतली. हांव कलमाडी आसतना हांवें सांगलां हाच्या पयलीं एक कॅन्सर पेशंट लेक्चरर प्रोटेस्टंट जेजूक मस्त पाती येतालें. मोरयेकी पाती येताली ते. तिका 4th स्टेज कॅन्सर. आनी ह्या घडये डाक्टरांनी सांगलें म्हळ्यार जावचें ना म्हणून पुरा केस आनी पुरा जोडले. विद्रूप जाल्ली. सत तुमचे मुखार सांगचें. आनी जायना म्हणून ऑलमोस्ट 6 months तशें म्हण सांगतली जाल्यार ती वखद करतली. आनी तिका खबर मेळिल्लें थंयसर कलमाडीक. आनी कलमाडी थंयसर हाडलें तिका. आनी ते भाव आयिल्लो. एकूच भाव धाकटो भाव. ही व्हडली भयण बापूय नातलो आवय आसली. आनी भाव म्हणालो ನನ್ನ ಅಕ್ಕನಿಗೆ ಹೇಗಾದರೂ ಮಾಡಿ ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ಫಾದರ್, ನಮಗೆ ಭರವಸೆ ಇದೆ, ವಿಶ್ವಾಸ ಇದೆ, ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಗುಣಪಡ್ತಾರಂತ, ಸ್ವಾಮಿ ಗುಣಪಡಿಸ್ತಾರಂತ. ಅಯ್ಯ ಹೇಗಾದರೂ ಮಾಡಿ ನನ್ನ ಅಕ್ಕನನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿರಿ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ, ಯೇಸುವಿನೊಡನೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ಗುಣಪಡಿಸಿರಿ म्हणून. ದೇವರಿಗೆ ಅಸಾಧ್ಯ ಎಂಬುದು ಏನೂ ಇಲ್ಲ म्हणावे. ನೀವು ವಿಶ್ವಾಸವಿಟ್ಟರೆ ಸಾಕು.
तेंत म्हळें भावार्थांत असाध्य आसलें साध्य जाता म्हणटा हांगासर सक्रामेंत आसलो थंयसर सक्रामेंत म्हणच्यार पयले फावटी आमी मागणें केलें तिका इल्लेशें बरेंपण जालें दुसरे फावटी परत्याक आयली तिसरे फावटी परत्याक आयली वखद आनी पुरो बंद जाला वखद आनी कांय ना पूण मांद्रेर पडोवना ती तिका बावडत आसलो म्हणून तें कॉलेज मस्त कॉलेजीन लेक्चरर जावन आसलें एज्युकेशनय आसलें बावडती आसलो वील पावर आसलो फेथ आसलें मोतीचेंय आसलें मोतीन सावंड आसली आनी बावडती आसलो वील पावर एंड फेथ दोनी आसलें आनी ह्या घडये आच्छल पत्तेनी दवरली कित्याक बरें जावन असो जर तर शातापतीच्या बावर्ता प्रमाणे बरें जालां माथेव वांजेल अध्याय 8 वळ 5 शातापतीचो बावर्त अध्याय 8 माथेव वांजेल वळ 8 सांग 8 8 वास वर शातापतीन जाप दिवन म्हणे साईबा तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय एकच उतार सांग म्हजो साकोर बरो जातलो पळया बस सोम्या खंयतल्या पयस जावन तो आयिल्लो अनबावडती क्रिस्त जो देव न्ही तो हांव म्हज्या सोजेरांक आदेश दिता आयकतात ते तूं म्हाका आदेश दी एक उतार सांग फादर एक उतार सांगा हांगाच्यान तुमी मागा जातलें बावडत देखून त्याच उतरा प्रमाणे ताचो भाव म्हणालो भयणी खातीर तिसरे फावटी सक्रामेंता मुखार विशेष मागणें केलें त्या भयणी पासून आनी गळगळ्यां ती रडताली इल्ली बरी जावन ती येयल्ली तिसरे फावटी बरी जावन आयिल्ली आनी त्या दीस विशेष मागणें केल्लें वय मोगाच्या भाव भयणीनो डॉक्टरांनी जायना म्हणलें मेडिकल सायन्सा प्रकार आज इतलीं वर्सां जालीं बरी आसा काजार जालां तिचें आनी तिणें वाचल्या डॉक्टरांनी नॉर्मल आहा म्हणा कांयच पिडा ना म्हणा काजारी जालें तिचें आमकां ते थोडे फावटी हें अजाप जायत की जाता गी म्हणची तूं बरो पूण हांगासर पळया शातापती साकर बरो जालो म्हणटाना भावार्थांत असाध्य साहजी जाता रक्तस्रावाच्या स्त्रियेचो भावार्थ माथेव वांजेल अध्याय 9 वळ 21 ते 22 जेजूच्या आंगाच्या वस्तुराच्या गोंड्याक आपुडली तर हांव बरी जातली आपुडले फकत ताचें आंग वस्तू हांव आपुडणी जाल्यार हांव बरी जातली इतल्याक चिंतले तुका बरी केली बस तुज्या भावार्थान तुका बरी केली जेजूच्या आंगार पडिल्ली कोणी बरी जाल्ली हे ना कितलो लोक आंगार पडटलो ना पूण ह्या स्त्रियेचो भावार्थ पळया जेजूच्या आंगाच्या वस्त्राच्या देगेक गोंड्याक तो गोंडो सगलो हांगा उमकळचे त्या वस्त्र बांदिल्लो त्या गोंड्याक आपुडल्यार पुरो हांव बरी जातली तक्षण जेजूतांक गूण करची सकत बायसन गेली आज आमकांय तो भावार्थ जाय आज हांगासर आयल्यार पावना मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे अचकत काय तितलें पावना भुरग्यां बरी जाता हांगा आयले सकाळीं गेले मागीर दुसरें जायन वचो जातलें दिसा दीस मागता मागतना अजापां जातलीं अजापां जातात मागता मागतना अजापां जातात देखून
भावार्था वरवीं सक्कड साध्य करचे आपणावीत म्हणटा. भावार्था वरवीं सक्कड साध्य करची देणी. मार्कस वांजेल अध्याय 9 वर्ड 23, चॅप्टर 9 वर्स 23. देखो नो नहीं तुवें सेंटेन्स चॅप्टर 9 वर्स 23. जेजून ताका म्हणे साध्य जाल्यार सत मानल्यार सर्व संगती साध्य. इतलेंच बस पळय. साध्य जाल्यार सत मानल्यार मात्र साध्य. आमी सत मानल्यार पुरो आज सक्रामेंतांत जावन ह्या मागण्यात जावन ह्या रातीच्या मागण्यात जावन आज परगांवां काम वेचे, भायर गांवां वेचे, आयर्लंडा वेचे, कॅनडा वेचे, भायर गांव वेचे, भुरग्याचे तेणे लाभचे, पिडा शिडा गूण जावची, बरी भलायकी मेळची, बिजनसान बरेपण जावचें, भिरांत पयस करची, ब्लॅकमेल रावचें. कित्याक जावन असो अंतस्करणाचें मागणें रडोवन मागचें. आमी हांगा अजापां पळोवंक आयिल्ल्या न्ही, बगूंक आयिल्ल्या हांव. जेजूक पळोवंक आयिल्ल्या हांव न्ही, बगूंक आयिल्ल्या हांव, अनुभव करूंक आयिल्ल्या हांव, सोमकोवंक आयिल्ल्या हांव. सोम्या सांगता सोमकोवंक, ताचे सांगता ही रात करसूंक, ताचे सांगता ही वेळ करसूंक आयिल्ल्या हांव. सबाय पळोवंक आयिल्ल्या हांव न्हय, भावार्थान आमी आयल्या हांव. तुमी सगळीं भावार्थान आयल्यात, ताणेन भुकेन आयल्यात. जेजू बिरमत पावसो लागी तो ताणेन भुकेन आयिल्लो न्ही लोक. कितलेशा दीस ताचे सांगता आसलो न्ही लोक. तांकां पळोवन जेजूचें काळीज रडलें, रडलें, ताचें काळीज बोवाडलें. कांय पुणी तांकां खावंक दिया म्हणलो. आज आमचो बिरमत पावसो लागी देव खंय खंय जावन आमी आयल्या हांव. ह्या राती न्हीद येतना जेमोन जेमोन आमी आसांव जाल्यार सोम्या सांगता न्हिदोवन आसतना ही वेळ करसूं लागी आमी सोमी बिरमत पावसो लागी सोम्या आमच्या अंतस्करण पळोवचो लागी तो आमची न्हीद जमेल्ली तो पळोवचो लागी पळयता. खंडीत तो जाणा. सैतान नाडिल्ले जाणा. देखून तो म्हणलो शिसांक म्हजे सांगता 1 घंटो करसूंक तुमकां जायना गी. तुमची कूड अस्कत हांव जाणा, पूण स्पिरीट आसा. आमची कूड अस्कत कितले दीस ताका आज आमी काम करून तकोन बरें आयल्या हांव. आमची अस्कत हांवें न्हीद येता म्हणल्यार तें न्हिदना तांकां कोणी, पूण सांगचें न्हीद आयले रे म्हणना न्हिदा, पूण सोम्या सांगत आमी आसांव. जेजू परत्या परत्या म्हणलो ताळणी येनाशें मागा. आमकां ताळणी हाडटात. गरज घाल्ले बरी आज आमची कितली कुटुंबां पाड जाल्यांत. आज आमच्या घरांनी समाधान ना, संतोष ना, माया मोग ना, समस्या, बेजाराई, टेन्शन, इराराई, संतोष ना, नाना तरांची अडचणी आडकळ बेजाराय आसा. आमची भुरगीं आयकनात. आज नाना तरांचे दुश्ट वारे आमच्या घरांत वाळटा आसा. ह्या खातीर देवाच्या उतराची सुकी धाडायल्या, मागण्याची सुकी धाडायल्या. देवाची सगत उणी जाल्या. कोणाक नायट विजील जाय आसलें ती नात आज. कोणाक नायट विजील जाय आसलें ती नात, पूण तांचे खातीर आमी मागतांव. तांचे खातीर आमी मागतांव. पेल्या खातीर आमी मागतांव. आमच्या कुटुंबा खातीर मागतांव. कुटुंबाच्या सांद्या खातीर मागतांव. आमच्या गोवा बायले खातीर मागतांव. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागतांव. हेरां खातीर आमी मागतांव. संवसारा खातीर आमी मागतांव. संवसारा खातीर मागोवंक आमी आयल्या. कितले अन्याय आनीत जाता, कितें पुरो अधर्म जाता, कितें पुरो दोगदोणी जाता, कितें पुरो कश्ट जातात. क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर आमकां कितलें पुरो बादाक जाता. जाल्यार तुमी सगळें जाणा आसा तो न्हिदोवना. मिनाक्षी तो मिनाक्षी म्हणटा आमी. ताचे दोळे उक्तेतात. मासले दोळे धांपिना. 24 वरांय देव मिनाक्षी म्हणटा हांव तुळया भशेन, कन्नडा भशेन. देखून हेब्रेवांच्या बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 10 वोळ 22, अध्याय 10 वोळ 22. हां
हां देवाक आमी लागीं करया बस भावार्था वरवीं देवाक आमी लागीं करया आज आमी हांगासर आयिल्ल्या वरवीं आमी देवाक लागीं सरता मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर जावं पुरो ब्रदर प्रकाशन मागीर हांवें मागीर परत्यान ब्रदर प्रकाश परत्यान ब्रदर पद्रप हांगासर देवाचें उतार एक एक आयकतना आमी देवाक लागीं सरता वी आर अटॅच्ड वर्ल्डली थिंग्स न्ही संवसाराचे संगती न्ही सर्गीचे संगती तें सर्गाच्या राजा तें आमी लागीं सरता संवसारी तळण्याचेर जैत व्हरूंक भावार्थ गरजेचो अब्राहमान देवा लागीं सरलो भावार्थ त्या वरवींच गालातकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत आमी आयकता चॅप्टर 3 वर्स 14 चॅप्टर 3 वर्स 14 ओके भावार्था वरवीं पवित्र आत्मो आमी घेजय म्हणून तो सांगता देखून रोमाकारांक बरयल्या त्या पत्रांत अध्याय 5 चॅप्टर 5 वर्स 3 to 4 आमचेर कश्ट येवंक पुरो बेजार येवंक पुरो आमी कितें करीचें भावार्थ चड नासतना आमी कितें करीचें रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 अध्याय 5 3 to 4 तितलेंच न्ही आमच्या कश्टान वरांत आमी संतोश पावता प्रेज द लॉर्ड म्हणटा देवा तुजें स्तुती जावं इन्शाअल्लाह देवा तुजी खुशी जावं कितें जावं का तशें जावं दी कालें जावं देवाची खुशी जाल्लें जाता म्हणटा आमी हांव मुखारसी आमचेर आयिल्ल्या कश्टा वरवीं आनवारा वरवीं सोंसणीकाय वाडटा सोंसणीकाय वाटवून वता कश्टीकाय आमी ती तिरासाण तीर रावंक पारकूंक करता आनी तिरासाण आमच्या बरवसाचें मूळ जावंक पावता म्हणून आमी जाणाव सुसायड करचें न्ही जायते बडी सुसायड करतात धांवतात आमाल पिवणे सेवतात इल्लें टेन्शन जाल्यार आमाल पिवणे सोरो पिवनचें आज पिवनचें कालें टेन्शन म्हाका टेन्शनान पिवंक सुरू केलां हांवें तें वाट गी ती देवाचे नियम गी ती देंवसराचें आनी की पयल्यान टेन्शनान गेलां आनी की टेन्शन सिगरेट कितें सिगरेट टेन्शना वरवीं सिगरेट टेन्शना वरवीं गुडका टेन्शना वरवीं जार्दा टेन्शना वरवीं आमल पिवणें मागीर टेन्शन सुसूंक जायनातल्या वरवीं निमाणें सुसायड ना कितलेय कश्टान वार येवं दीत देवाचेर पातयेणी दवरल्या मरिफात विश्वास दवरल्या मरिफात देवा थंय आमी वाडटा मोगाच्या भाव भयणीनो देखून उबे रावया ह्या घडये देवाक जावं महिमा आमच्या कश्टान वरान देवाची स्तुती करूंक आमी जाणाव देवा सांगता सोमकां हांव म्हणून देवा सांगता आमी सोमकाचे देवाचेर पातयेणी धरून आमी वचाचे खातीर आमी देवाची कृपा मागया Praise the Lord. Hallelujah. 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 ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ. ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ. स्तुती करा त्याची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा त्याची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा रचणाराची तुम्ही स्तुती करा रचणाराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा धन्य देवाची स्तुती करा धन्य देवाची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा
ताची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा, स्तुती करा, ताची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा, रचणाराची तुम्ही स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा, धन्य देवाची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा, रचणाराची तुम्ही स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा, धन्य देवाची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा. आमचं देव भवत्तसो, आमचं देव भवत्तांताची स्तुती करूया, भवत्तांताची स्तुती करूया, भवत्तांतक उलो मारूया, भवत्तांतक वंदया. स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, धन्य देवाची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, धन्य देवाची स्तुती करा, रायांच्या रायाची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा, रायांच्या रायाची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा, आमच्या संघाच्या बापास, त्याच्या पुता जेजू ख्रिस्तास करा, आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्तास, त्याच्या पवित्र आत्म्यास, त्याने दाटल्या चुकीच्या हृदयात स्तुती करूया, या राधिकाच्या संघाच्या समकया, बावडतान समकया, तो आमच्यामध्ये असा, आमच्या देयात असा, आमच्या कष्टांत तो असा, आमच्या बेजारांत तो असा, आमच्या रीतीन कष्टांत बेजारांत तो असा, आमच्या पातकांत तो नितळ करता, देखून वडा तळ्यान, वडा भक्तीन मनान, वडा कृपेन आम्ही देवाची स्तुती करूया, देवाक आम्ही आराधन करूया, या पवित्र थळार सांजुराची मजत घेऊन बावडतान जियों, आमच्या वैरांच्या कष्टा वैर बावडतान झट रावता तो भागी म्हणटा देवाचे उदार, आम्ही त्याच बावडतान देवाचे पत्नीने विश्वास दवन आम्ही पुढे समजूया. स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा, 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 पराक्रिताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा, पराक्रिताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा, कृपेवंताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा, कृपेवंताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा, स्तुती करा, त्याची स्तुती करा. May the name of God be adored. May the name of God be magnified. May the name of God be praised. May the name of God be sanctified. May the name of God be exalted.
Argan tuka sumia Jesu, Argan tuka sumia Jesu, Maiman tuka sumia Jesu, Maiman tuka sumia Jesu, Aradan tuka sumia Jesu, Aradan tuka sumia Jesu, Harsitan tuka sumia Jesu, Harsitan tuka sumia Jesu, Vanditan tuka sumia Jesu, Vanditan tuka sumia Jesu. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah. जाकोबाच्या पुस्तकांत आम्ही वाचता अध्याय 2:26 2 मिनिटां बसा. जशें स्वास नातल्यार कुडीक जीव ना तशें कर्ण नातल्यार बावरत्याकी जीव ना. देखून बरो कामां आसलो बावरचो जाय. आमकां बावडता असो म्हणून देवाचो मोग करता पेल्याचो आमी मोग करना बावडता करतना. बावडता असो म्हणून सांगून कोणी म्हजे लागीं मागोंक येता हांव ताका मागिल्लें दिना बावडता करतना. जाकोब म्हणटा कोणी एक पिडेस्त आसा कोणी एकलो वस्तू ना म्हूण येता ताका आंग वस्तूराक हांव दिना थंय वचूं जेवंक थंय वच म्हूण हांव धाडटा म्हजे बावरता कांय अर्थ ना. काम करिनातलो बावर्त व्यर्थ. बावर्ताच्यो करण्यो बावर्त आनी सेवा सांगत वचाच्यो तेन्ना मात्र बावर्ता करत आसा. क्रिस्ताचो पाटला उद्दार हेरां खातीर जियेता. आमी आमचे खातीर जियोंक नजो मोगाच्या भाव भयणीनो हेरां खातीर जियेच. ते जावन आसा आज नायट विजिलाचो रातीच्या मागण्याचो प्रभाव. आमी आमचे खातीर जियेल्यार कांयच फायदो ना. आमी पेल्या खातीर जियेचे. पेल्याच्या इश्टा खातीर नातलो बावर्त फळां दीक न्हय. पेल्याच्या इश्टा खातीर दुबळ्या धाकट्यांच्या इश्टा खातीर गरजेवंताच्या इश्टा खातीर म्हज्या शेजाऱ्यांच्या इश्टा खातीर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याच्या इश्टा खातीर नातलो बावर्त कांय फायदो ना. आज मिसाक येता हांव मागण्याक येता नोवेनाक येता रेतेरेक येता देवाचें उतर आयकता पूण हांव म्हज्या करण्यांनी तें पाळिना जाल्यार अजापा जायनात. बावर्त बागार पेल्याची इश्टागात दुबावाकारान जाता. देखून बावर्त आनी मोग एकामेकाक पुराक आनी प्रेरण जावन आसात. एका नांड्याची दोन कुशी बावर्त आनी मोग. म्हाका पेल्या ते मोग ना बावर्त आसा म्हणून इतली मागणी करता हांव इतले पटी देवाचें उतर आयकता इतले पटी रेतेरीक वेता इतली नोवेनां करता पूण राग म्हाका शॉर्ट टेम्पर हॉट टेम्पर घरा येवन म्हज्या घोवाचेर म्हज्या बायलेचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या शेजाऱ्यांचेर प्रति एकल्याक हांव दुरसातां राग करता हॉट टेम्पर शॉर्ट टेम्पर प्रति एका चिनाक म्हाका राग येता जाल्यार तो बावर्त न्हय. बावर्त आनी मोग बावर्त आनी सेवा सांगत वचचें मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून आमी जिवीत बावर्ताचो दारवाट्यांत आमी आसता. जिविताचे कश्ट ताळण्यो सश्टीकायेन घेवच्यो. कश्ट ताळण्यो जिविताचो एक वांटो. देखून हर एकल्या जिवितांत आसा
तातूंत निवारची जावचें न्ही जिवितांत कोड आनी गोड कोडू अनुभव आसात खाली कोडू असल्यार पावना गोड असतात खाली गोड आसा म्हणजे जिंतल्या पावना कोडू असतात सलवण आनी चीक एका नाण्याची दोन कुशी तशेंच भावार्थांत हें सगळें आसता अप्स एंड डावन सगळें आसता मोगाच्या भाव भयणीनो दोळ्यान दुकान आसल्या शिवाय एक मनीस जिवंक शकना दोळ्यान हर एकल्याच्या दोळ्यान दुकां आसात देखून संतोश दुखाचो अनुभव मेळटना मात्र भावार्थ घट जाता देखून आमी सोम्याचे खरे पाटलावदार सक्रामेंता मार्फत आमचो भावार्थ घट जाता विविध सक्रामेंत आमकां मेळटा प्रत्येक तरान आज हांगासर देवाचे उतार आमकां लाभतना एवकरिस्ताचे सक्रामेंतांत मेळची ती सकत कुमसाराच्या सक्रामेंतांत आमचो भावार्थ तेवळ तवळ आमी कुमसार जावंक आसा बरें म्हणजे लागीं येयल्लो म्हाका ओकयला म्हाका मागतना कितें बगलें ताचे लागीं हांवें विचारलें कितलीं वर्सां जालीं त्यो कुमसार जायनासतना लज येलो तो ना फादर सो तूं सांग कितलीं वर्सां जालीं तुवें मागलें मेळाचें जाल्यार तुज्या भावार्थान उपकार मेळचे जाल्यार तुवें सुटावें कुमसार जायचें कुमसार जायनासतना 18 वर्सां जालीं मेजून म्हणालो तो 18 वर्सां जालीं कित्याक जावनाय कितें की बेन दिसता फादर तें तुवें मागिल्लें कशें मेळचें रे बाबा मागोवंक येयलाय तुका भावार्थ ना जाल्यार पातकांचें भक्षण ना जाल्यार भियेताय जाल्यार तुका संस्कार ना जाल्यार कशें जावचें देखून सक्रामेंताचें पावो त्या आचारान मिसाचें बलिदान सक्रामेंत कुमसाराचें सक्रामेंत प्रायश्चिताचो संस्कार तवळ तवळ आमी घेवच्या मार्फत आमचो भावार्थ घट जाता आमचो भावार्थ तीर जाता आमचो भावार्थ वाडटा क्रिस्त प्रसाद पवित्र सभेच्या सक्कड वावराक वाड दाखयता देखून मागणें जिविताचो वांटो संस्कारा मार्फत आमकां कुरपा लाभता मोगाच्या भाव भयणीनो तर आमी खरे पाटलावदार जिविताच्या कोनशाचे फातर जावंक आमी भार घेवंक जाय देवान भावार्थाचें जिवीत आमकां पुग्याक दिलां आज आमकां भावार्था मार्फत जेजूक सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून वळखूंक ह्या सक्रामेंतांत ह्या ताबेरनाकलांत सक्रामेंतांत आसा त्या सक्रामेंतांत जेजू आसा म्हणली आमची फात्तेणी आमचे जिविताचें केंद्र हो पुंक्याक आमकां देवान दिलां भावार्थ आमकां पुंक्याक मेळिल्लें वर्तें देणें पुंक्याक आमी मेळ्ळां आनी पुंक्याक मेळ्ळां म्हणून आमी वट्टार यूज करूंक जायना भावार्थान तें आमी गरजी जे मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत तें वांपलां तें वाडोवंक आमी सोडी जाय हर एक दीस तें वाडय जाय तितल्यारच पालवंक सोडूं नजो पवित्राना मार्फत मेळिल्लो हो भावार्थाचो दिवो आमी आयच्या ह्या रेतेरे मार्फत मागण्या मार्फत तवळ तवळ करच्या सक्रामेंता मार्फत वाडोवंक शकता देखून देवाची कृपा आमी मागया उबे रावया ह्या घडये सक्रामेंताचे कृपेन आमी जिवोवच्याक ह्या मोद्याने राती आमी आतां पांय दवरता आसतना जेजू क्रिस्त आमचे मदें आसा खंडी जावन आसा आमच्या जोमातें हांगासर आसा ह्या जाका मार्फत तो आसा आमी आयकल्ल्या त्या देवाच्या उतरां मार्फत तो आसा ताका आमी नियाळया आमची मोरी माय आमच्या सांगता सोमकता ह्या पवित्र तळसो असाध्यान साध्य करचो शारोती सांज जोद आमच्या सांगता आसा सर्गींच्या सर पदवेदारा बापा आमी तुज्या लागीं मागता ह्या घडये ह्या मोदेन राती आमी आसा भावार्थ विशयांत आमकां तुजी शिकोवण तुवें आमकां दिली पुंक्याक आमकां हो भावार्थ तुवें आमकां दिल्लोय कार्यान सक्रामेंता मार्फत मेळिल्लो हो आमकां भावार्थ सदांच आमी जीव दवरूंक आनी जिविताच्या वाटेन सोमकोंक तुज्या सांगता सोमकोंक आमकां आदार दी ह्या उकरिस्तान तूं भावार्थाच्या दिश्टीन आमी तुका पळयतना आनी ह्या मागतना आमकां धैर्य आनी बळ दी ही पवित्र रात वर्ती जावं दी कुरपेची रात वर्ती जावं दी तुजी आवय मोरी माय आमच्या सांगता आसा भावार्थाची वर्ती आवय ती ने आपल्या काळजांत तिणें पळयलें स्विकार केलें आपल्या गर्भांत ताबेरनाकलें जावन आपल्या गर्भांत तिणें तुका वावयलो आनी एवकरिस्तीक राणी ती जावंक पावली वर्ती भावार्थाची आवय तिच्या सांगत आमी सोमकातना कुर्सामुळे आमी सोमकातना कुर्साच्या पलंगाणार ती आमी आसतना आमकां जैत लबय
ते पावडतान आमी जिवंक फावो कर आनी ह्या मरिफात एक दीस तुजे सांगता सोमकोंक तुजे सांगता रावोंक आनी सस्ताच्या जिविताचो संतोश भोगोंक आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मगळ बाबणीनो एकडी बरोबर बसया. प्रेज द लॉर्ड. बसया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मगळ बाबणीनो तुम्ही जाणान ती मोद्यान रात आयली न्ही गे. 7, 8, 9, 10, 11, 12 5 घंटे न्ही गे. 8, 9, 10, 11, 12 5 घंटे कशे गेले म्हणून कळले गे तुमकां. कळले की कळून जाल्यार प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्या पासून देवाक दिन वाचूया ताळयो पेटून. प्रेज द लॉर्ड. पळय म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो आनी उरले कितले. आनी उरले 5 घंटे 5-6 घंटे कशे वेतात म्हणना न्ही गे. कशे वेतात म्हणना. जागे रावन मागणें करचेंत एक वर्तें भाग पळया हांगासरी गरजेंत मिनी हॉलांत फाटल्यान माटवांत वयर माळयेर कितलो लोक सांगात मेळोन एका कुटुंबा भाशेन ह्या मोद्या राती देवा लागीं मागचें कोणाक भाग मेळत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो तुमकां अभिनंदन पडयता. न्हिदेंक पुरो जेमेंक पुरो. न्हिदेक सांगा आज येनाका पले ये. हां देव साताळणी आडीत नाडणी आडीत सांगा आज येनाका पल्या म्हणून जायत गे. तुम्ही नाकात न्हीद आयल्यार ओडणी काल जाल्यार ओडणी सगळी रात आयची ह्या पुणतळा जागरण करूंक करसतेली करसितलो म्हणून निचेव करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कसलेंच जावं दी किती जेम येवं दी न्हीद येवं दी धर काडलेले मेट पाटी गोडसोना नांगर हात दवरना पाटी पळोवसोना जागरणाची रात संपूर्ण तेतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आता म्हणजे मोगाच्या बाबडीन बोवापूर बायाच्या बवर्ताच्या विशान 2 घंट्याची शिकवण आमच्या पदऱ्यापण दिला न्ही गे. वय गे न्ही. तांकां दोन ताळयो बेटा पळया. आज पदऱ्याच्या जिवितांत विशेशता आसा. विशेशता कितें कोणा तुमकां कशें कळलें. पदऱ्या सांगलें गे. आतां तुमी सांगलें व्हेरी गूड. पदऱ्या बसो जल्माचो दीस 12 वरां जालीं न्ही. पदऱ्यापाक एक बाग तुमच्या सांगाता जल्माचो दीस आचरण करचे. पळया ह्या वर्सा पदऱ्यापान तुमच्या सांगाता पयले बोटी जल्माचो दीस आचरण करचें. कितलें बाग पळया पदऱ्यापाकी बाग आमकांय बाग. हे संदर्भार एक ल्हान मोठ्ठे मागणें पदऱ्यापा खातीर करता. मागीर एक पदऱ्यापा केक काडले हांवें कात करूंक. नाका म्हणलें पदऱ्यापान बक्षिया पदऱ्यापा हेत गे नाका म्हणलें पूण जाल्यार हांवें एक ल्हान केक काडल्या. आमी केक कातरया मागीर त्या केकीचो कुडको आमी दिना. तुमकां दुसरी केक मेळटा जायत गे. च्या आनी केक आसा ताज्या उपरांत तुमकां च्या आनी केक चाप्पे पियेताले चाप्पे केक आनी चाप्पे च्या केक मात गोडूच जायत गे. ओके आतां उबी रावया. प्रेज द लॉर्ड. आतां उबारया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 व्हडल्यान हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सुमेचे नावी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं. तुवें सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा आमी तुका अर्गां दिता. मनशाक तुवें जिवीत दिलें बेसांवांनी भरलीं क्रिस्ती बावर्थ दिलो त्या पासून अर्गां दिता आसतना बाप अल्बना पासून तुका आमी अर्गां दिता. बाप अल्बना पासून ताच्या सगळ्या देवा पोवण्या पासून ह्या जगी जिविता पासून तुका अर्गां दिता. पक्षी केरेंत बरकुरांत कलमाडींत प्रस्तुत कर्कुळ अत्तुरांत ह्या जगी सेवा ते दिवन आसात. जायतें बरेपण ताच्या जिविता मुखांतर जायत्या भक्तिकांक जाला. तुजें उतर निरंतरी वळशें केलां. तुज्या देवी कृपेची झर जंय तें आसा थंयसर वळशी ताणें केल्या. गांवांत परगांवांत सगळ्या देवाची सुवार्ता प्रगट करना देवाचे आत्मीक बेसांवाचे शिवूर लोकांक ताणें हाडयल्यात. त्या पासून अर्गां दिता आसतना आज ते जल्माचो दीस आचरण करतात. तांचे तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. कुडयेत्वेची बरी भलायकी तांकां दी. सर्वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले नगां निवार.
ती करूंक शेतात करूंक चिंतात ती सर्व मिसांव कामां बऱ्यान करूंक तांकां कुरपा दी ताका जाणवाय दी गिन्यान दी चुरूकाय दी बरी भलायकी फोव कर मतीचें समाधान दी लोकांचो भरपूर सांगात ताका भरपूर रितीन मेळो कर देवादीन जालेल्या ताच्या आवय बापाय ससान विशय फावो कर सर्गीचें सूख तांकां फोव कर ताच्या कुटुंबादारांक बेसांवांनी आशिर्वादांनी नेटय आनी जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता ह्या मागता तुज्या पवित्र नांवान जो जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. एक घडी वर हात उबारना पाद्र्या बसोत आणि त्याच्या सगळ्या मिसां बसोत मागया हालेलुया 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 हर कांचे सोगळाचे जो तुझे जो आराधनाचे जो मंगळ समी फादर अल्पनाचे भरपूर आशीर्वाद घाल तुझे बेसावानी नगबर तुझी गुणकती देवी सगळ्याच्या शिरा शिरेन वळवली तुझे पवित्र कशुनी तळक तुझे नावात आशीर्वाद तुझे नावात बेसावानी बर आज जलपदी साचण करते त्याचे भरपूर आशीर्वाद घाल पुढे पेची सौकस आहे गटाई बळायकी सदाच बाबू करता जीवन नंतर कर मागता समिया हालेलुया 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 हालेलुया. आता आमी पदऱ्या बागाक बरें मागोन एक धाकटी केक कातरता हांव केक धाकटी जाल्यार मोग मस्त व्हडलो आसा जायत गे तुमी बरोवंस पदऱ्या पाक आमी विश करया. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Father. Happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you and keep you. Happy birthday to you. मोगाच्या भावानो बहिणीनो भाऊ प्रकाश मनस्तीन जॅक्सन मनस्तीन शैला तशेंच बाप स्टॅनी आनी हांव सांगाता मेळोन पत्र्यापाक सांगाता केक कातरली. आता फिरकस कुटुंबाच्या तर्फेन पक्षिकिरे सांजुदाच्या फिरकस कुटुंबा तर्फेन सांजुदाच्या पुंतळा तर्फेन तुम्हा हर एकल्याच्या तर्फेन पदऱ्यापाक मोगाचो फुलांचो तुरो दिवन आमचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आमी सर्व बरें मोग विश करता. पदर तुमकां बरें मागता. माईक आनी ऑन करा. बशे एक घडी बरोबर बशे एकच घडी मोगाच्या भाव भयणीनो एक्चुअली हांवें 9 तावन 11 वरां म्हणसर म्हण चिंतलें पूण काल टायम टेबल येतना 10 तावन 12 जालां जाल्यार फादर मेलविनाक सांगलें कांय म्हजे खातीर मागल्या पुरो म्हणून पूण देवाची खुशी आसली सांजाची खुशी 10, 11, 12 वर्सां आदीं हांगासर विगार जावन आयिल्लो. हांव पयलो विगार जावन म्हळ्यार काशी असिस्टंट आसलो थंय जावन विगार जावन आयिल्लो. हांव संतोश भक्ता परत ह्या जाग्यार येवन जल्म दिवस आचरण करचें भाग फावो जालें. आदल्या वर्सा 9 वर्सां कलमाडींत आसुल्ले वेळार 8 वर्सां म्हजे सांगता म्हजी माय आसली
आदल्या वर्सा आत्तूर बजिलिकांत थंयसर जल्म दिवस आचरण करतना आसली आज ती ना, ती सरकार आसा. पूण तिची आशा खुशी जावन आसली कितें गी आज हांगासर इतल्या जाणां मध्यान राती हें बाग मेळचें अप्रूप जाल्यार ही सांजोच्या पवित्र तळार सांज दनस म्हाका परत्यान हांगासर 12 वर्सां उपरांत हांगासर फाटी हाडन. त्या लोकां सांगता हांव केक कातरली. आज इतल्या लोकां सांगता केक कातरचें बाग म्हाका फावो केल्ल्याक देवाक अर्गां दिता. इतल्या हजारो लोकांनी म्हजे खातीर मागल्या खातीर अर्गां दिता. म्हाका इतलेंच पुरो भलायकी तितलेंच देवान दिल्यार पुरो आनी तुमचें काम करूंक लोकांची सेवा करूंक तितलें मागा म्हूण उलो दिवन देवाचें काम करच्याक सेवा करच्याक आनी ताच्या आदीन आशिल्ल्या शेळयांची सरोव करच्याक म्हाका भलायकी बुदवंतकाय हे दोन हांवें विसारन तुमचे लागीं मागण्याची कृपा मागोवन हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजो मोगाचो इश्ट मेल्वीन पक्षीगेर आसतना किन्नीगोडीन सायक जावन आसलो. ताणें सोंपण चिंतलें हांगासर येवचें आनी आज ताका हांगा बाग फावो जाला. जेसीचो कॅरिझमॅटीक संचालनाचो डिरेक्टर जावन आज इतल्या व्हडा लोकांक हांगासर हाडचें एक ताचें तें वर्तें देणें देवान फावो केलां. आनी ब्रदर प्रकाश हांगासरच आसतना ताणें म्हाका इज्रायलाक आपोवन व्हरचें बागी फावो जाल्लें आज हांगासर सांगता ह्या रातीक देवा करसूंचें काम म्हाकाय ताकाय वट्टू सांगता ह्या राती फावो केल्ल्या खातीर हें सगळें देवाची खुशी म्हूण हांव चिंता. सांजची खुशी म्हूण चिंता. म्हज्या मोगाच्या आवयची खुशी आनी प्रत्येक तरा म्हज्या मोरये मायेची खुशी म्हूण चिंतून तुमच्या सगळ्या ह्या संतोशाच्या वेळार हांव हो वेळ म्हाका दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा आसतना तुमचे खातीर मागता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. परत म्हजे खातीर मागूंक उलो दिवन ही कृपेची रात खंडी जावन निर्फळ जावची ना. मोगाच्या भाव भयणीनो बावडतना आमी आयल्या देवाच्या कृपेन आमी फाटी वेतल्या. देवाक जवार्गांनी होगळप आनी तुमकां समाधान शांती संतोश भलायकी म्हजे खातीर वेळ दिल्ल्याक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावना भयणीनो पद्रेपान म्हणलें मागल्यार पुरो केक कातरची नाका म्हणून हांवें मागोंक मागलें केकी कातरली. सांगाता तुमकांय केक मेळटली आनी चाय मेळटली. ताचे फुडें 2-3 कळोवण्यो तुमकां करूंक आशेता. मोगाच्या भाव भयणीनो उडास दवरा. नायट विजील आखेर जावंक ना. 5 घंटे गेले आनी 5 घंटे मात बाकी आसात. 5 घंट्यान परतून 15 मिनटां गेलीं. पळया कशें वेळ धांवता म्हूण गोतू ना. असली रात परत आमकां मेळटा की ना गोतू ना. परत असली रात आमकां मेळटा की ना गोतू ना. पूण असले भाग देवान फावो केला त्या पासत देवाक जवार्गां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी ही रात संपयल्या शिवाय आमी वचूंक नजो. जर तर आमी अर्द्यार गेल्या जाल्यार आमी सलवल्या म्हणलें. जिवितांत आमी सलवल्या, आमी सलवल्या. पूण आमी सलवंक नजो. नांगर हातून फाटी पडोवंक नजो. कितेंय जावं दी, कसलीं कामां आसूं दी, कितेंय जावं दी, उजवाडल्या उपरांतच देवाची कृपा बेसांव घेवन येचें म्हणून दड मन करन ही जागरणेची रात करसूंक उलो दिता. प्रेज द लॉर्ड. जायत गी, जायत गी, जायत गी, जायत गी. आतुबार जायत गे, जायत गे, जायत गे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, मोगाच्या भाव भयणीनो आतां थोडे इशारे थोडे माहीत दिवची जाल्यार तुमकां आतां आमी च्या पिवंक धाडटा. च्या पिवंक धाडटना तुमकां थंयसर केक आनी च्या दितली. 2 नमुनी च्या आसा. चाप्पे च्या आसा, गोड च्या आसा. केक मात एकच नमुनेची, गोड मात. जायत गे. ह्या संदर्भार तुमकां वॉशरुमा वचूंक आसा जाल्यार दाव्या सायडीक थंयसर सकयल बायल मनशां वयर दादले मनशां हांगासर दादले मनशां बायल मनशांक हांगासर वॉशरुमाची मांडावळ आसा. पिवच्या उदकाची मांडावळ आसा. तशेंच कोणा मिसां दिवंक जाय, मुद्दम दिवंक जाय तें ऑफिस उक्तें आसा. थंयसर तुमी येचें. हांगासर भलायकेचे वखदां आसात. गांठी दुखीक, गॅस्ट्रीक पिडेक, तशेंच भुरग्यां पिडेक वखदां आनी दुखीचीं तेलां आसात ऑफिसान मेळटात. वस्तूना म्हजे विचारतलीं कोणाक जाय तुमी थंय वचा.
कोणाक पयलें गेल्यार तांकां पयलें मेळटली उपरांत गेल्ल्यांक फाल्यां आमी हाडून दितले हांव देखून ते मतीन दवरचें कोणाक असो फायदो जोडचो मोगाच्या बाबा ताच्या उपरांत हांगासर ब्रदर प्रकाश आनी पंगड हांगासर आमी मेळोन परतून सेशन मुंदरशितले हांव फुडें आसतना इन्नर हिलींग आसतलें इन्नर हिलींग आमकां हर एकल्यांक आमचे म्हणली गाय आसात भितर काळजांत मतींत गाय आसात ते बोगसूंक जायना ते गूण जावंक जायना बारीक कश्ट मारता कळ्ळें गी भायल्यान आमी कितलेंय गूण जाल्या म्हूण आमकां बोगयत पूण भितरली ती दूख भितरली ती घाई गूण जावचे भोव कश्टांचे आनी हे इन्नर हिलींग सेशन 3:30 तो 5:30 वरां म्हणसर आसतलें 3:30 तो 5:30 वरां 2 घंटे इन्नर हिलींग कळ्ळें आंतरीक गायी गूण जावचे एक घडी आंतरीक गायी गूण जावचे एक घडी इन्नर हिलींग कळ्ळें गे 3:30 to 5:30 कळ्ळें गे 5:30 पर्यंत आसतलें आनी भोव भाग्यवंत घडी भोव पवित्र घडी मनादी बाब अब्राहम सोलन व्हरतले SVDचे आनी तांकां ते निपूण ते इन्नर हिलींगांत देखून तांदू वांटेली सॉंग तुमकां आपण दिता देखून तिदळ पर्यंत आमी चंचल जायनासतना कंगल जायनासतना आमी अखेर पर्यंत रावचें 5:30 वरां मिसाचें बलिदान आसा 6:30 वरां भितर सगळें अखेर जाता 5:30 मिसाच्या बलिदानार काणीक आमी जमो करता ह्या जगराणेच्या रातीच्या कर्सा बाबती फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन सांगात दिवन तुमकां उलो दिता परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आतां तुमी भायर वेचें येता आसतना जागृतायेन वेचें लुटून घाली नाकात हांगासर भाऊ प्रेज एंड वर्शीप करतलो आनी सांगातास हांगासर आमकां मागोवंक कुमो करतलो देखून तुमी एकच फावटी रास पडो नाकात इल्लीं जाणां भायर वचा उपरांत भितर या आनी अशें नातल्यार एकच फावटी भायर गेल्यार कशें जातलें देखून भायर आसलीं पयलें च्या पिया थंयसर भायर आसल्यांक च्या दिया मटवांत आसलेल्यांक पयलें दिया मिनी हॉलांत आसलेल्यांक उपरांत दिया वयर आसलेल्यांक उपरांत ताज्या उपरांत भितर आसलेल्यांक च्या तुमकां पिवोवची वेवस्था करताली तितले पर्यंत हांगासर थाळयो पेटून आमी दिन वाचूया कोणाक ऑफिसा वचूंक जाय आनी खंय तुमकां तुमची कुडीच्यो गरजो तीर्चूंक जाय तुमकां स्वागत वेगळी च्या पिवन कुडीच्यो गरजो तीर्चून जाता तितले बेगी भितर येयात उपरांत परत ब्रदर प्रकाश येता परत क्लास मुखारसून वयतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आवाज ना हालेलुया बड़ा तळ्यान हालेलुया अर्गान जेसू होगळाप जेसू वंदन जेसू महिमा जेसू स्तुती जेसू हालेलुया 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 होसाना होसाना सगळींच्या त्या अब्बा बापाक होसाना गावया होसाना होसाना सगळींच्या त्या अब्बा बापाक होसाना होसाना सगळींच्या त्या अब्बा बापाक होसाना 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 सृष्टी रचलेल्या होसाना अंतराळ रचलेल्या होसाना सूर्यो रचलेल्या होसाना
दर्यो रचलेल्या होसाना सृष्टी रचलेल्या होसाना अंतरळ रचलेल्या होसाना दर्यो रचलेल्या होसाना दर्यो रचलेल्या होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना आताव रचलेल्या होसाना येवेक रचलेल्या होसाना आताव रचलेल्या होसाना येवेक रचलेल्या होसाना म्हाका तुका रचलेल्या होसाना मनुष्य कुळाक रचलेल्या होसाना म्हाका तुका रचलेल्या होसाना मनुष्य कुळाक रचलेल्या होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना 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 अप्पा बापा होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना रचलेल्या होसाना सुख सजा रचलेल्या होसाना रूप जळा रचलेल्या होसाना फुला फळा रचलेल्या होसाना मनजाती रचलेल्या होसाना सुखनी सजा रचलेल्या होसाना रूप जळा रचलेल्या होसाना फुला फळा रचलेल्या होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापा होसाना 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 समी जेजू क्रिस्ताचा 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 होसाना सलेल्या होसाना देवाच्या त्या पोतात होसाना मनीस झालेल्या होसाना देवाच्या त्या पोतात होसाना संगीत त्या राया होसाना
संसारात आयलेल्या होसाना चौकीच्या त्या रायात होसाना संसारात आयलेल्या होसाना झालेल्या होसाना देवाच्या त्या पोतात होसाना संगीच्या त्या रायात होसाना संसारात आयलेल्या होसाना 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 समी जेजू ख्रिस्ताचा होसाना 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 समी जेजू ख्रिस्ताचा होसाना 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 समी जेजू ख्रिस्ताचा होसाना मेलेल्या होसाना पुनर्जीवन झालेल्या होसाना समी जेजू ख्रिस्तात होसाना देवाच्या त्या शेळये होसाना हुस्सार मेलेल्या होसाना पुनर्जीवन झालेल्या होसाना समी जेजू ख्रिस्तात होसाना देवाच्या त्या शेळये होसाना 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 समी जेजू ख्रिस्ताचा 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 होसाना होसाना सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना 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 सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना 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 सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना होसाना हुस्वर दिलेल्या होसाना संगीच्या त्या आत्म्या होसाना युग पराक्रेतात होसाना देण्या दातारा होसाना हुस्वर दिलेल्या होसाना संगीच्या त्या आत्म्या होसाना देवा पराक्रेतात होसाना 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 जताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना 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 जताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना होसाना
होसाना होसाना होसाना सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना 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 सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना तुळकतल्याक होसाना पिडागून करतेल्याक होसाना संदेश दितेल्याक होसाना देवाच्या त्या आत्म्याक होसाना नितळ करतल्याक होसाना पिडागूण करतेल्याक होसाना संदेश दितेल्याक होसाना सताच्या त्या आत्म्याक होसाना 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 सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना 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 सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना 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 संगीच्या त्या अप्पा बापाक होसाना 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 सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना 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 समी जेजू क्रिस्ताचा होसाना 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 समी जेजू क्रिस्ताचा होसाना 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 समी जेजू क्रिस्ताचा होसाना संगीताच्या अप्पा बापाक होसाना सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना सताच्या त्या पवित्रात्म्याक होसाना हल्लेलुया हल्लेलुया हल्लेलु हल्लेलुया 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 हल्लेलु हल्लेलुया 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 हल्लेलु हल्लेलुया बड्डे केक खाऊन जाल्या गी कोणाची पुरा च्या पिवन जाल्या गी जाता तितले बेगी भितर या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ऐका ना निदान पडला ती हालेलुया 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 परत हालेलुया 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 अर्गान जेजू होगलाब जेजू जय जय जेजू हालेलुया हालेलुया परत हालेलुया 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 कीर्तनापैकी मोठं कीर्तन खंयचें 117 बायबल वाचल्यांक कीर्तनां वाचल्यांक कळीत आसा मोठ्ठें कीर्तन खंयचें घे म्हणून 117 लंब कीर्तन खंयचें 119 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर अति मोठ्ठें कीर्तन कितें म्हणटा हालेलुया
समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा, समेस्त परजानो ताची महिमा गाया. कित्याक आमचे थंय तसो मोग व्हरतो ताचे विश्वासीपण तकता ससनाच्या ससनाक. सगळीं सांगात म्हणे हांगे आमी एक पाटी उजो हात वयर बारुया, जाता इतले व्हडा ताळ्या म्हणया. हालेलुया. समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा, समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा, समेस्त परजानो ताची महिमा गाया. ताळे पावान हात हांव सकाळी संजेर 9:30 वरां हांव तांकां गितां गायते आसा आनी म्हाका ताळो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुम्ही ओगोत बसन आसा, तुमचो ताळो येयलो भायर येवन दी. हालेलुया. समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा, समेस्त परजानो ताची महिमा गाया. कित्याक आमचे थंय तसो मोग व्हरतो ताचे विश्वासीपण तकता ससनाच्या ससनाक. ताचे विश्वासीपण खंय म्हणसर आसा? ससनाच्या ससनाक ताचे विश्वासीपण आनी तसो मोग आमचे थंय थीर आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ह्या ताच्या विश्वासीपणाक, ह्या ताच्या मोगाक आमी स्तुती गावया. सगळीं कोणा बसायलो सर आमकां कळीत आसचें तें गीत. पयलीं हांव गायता, उपरांत तुमी म्हजे उठूक सगळे वाठाताळे म्हणा. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ನೆನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ, ನೋಡಲು ಕಣ್ಣ ಕೊಟ್ಟವರೇ, ಮಗಿರಿ ಕೇಳಲು ಕಿವಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟವರೇ, ನಡೆಯಲು ಕಾಲಿಗೆ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟವರೇ, ದುಡಿಯಲು ಕೈಗೆ ಶಕ್ತಿ ಕೊಟ್ಟವರೇ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ ಗವ್ಯ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. परत स्तोत्र देवा. स्तोत्र देवानी देव सल्लो नाका दाळाय. आमचो देव सल्लो सरी ताका स्तोत्र देवा करनाका, ते स्तोत्र देवा करया. आमचो देव सल्लो न्ही पगार. आमचो देव हर एका वेळा जिखलो देव, कुर्साचेर मरान जिखलो देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, येसु देवा. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ.
ಕೊಟ್ಟೆ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣ ಕೊಟ್ಟೆ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ. ತಗ್ಲಿ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಉಬಿರವ್ಯ ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, तुमची बस का स्वीकार करा. ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ आमच्या ದೇವ, देवाधार्यो, आमच्या सत्याधार्यो, भगवंताच्या धार्यो, सर्वसाच्या धार्यो, ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, स्तोत्र देव, ಯೇಸು ದೇವ, स्तोत्र देव, स्तोत्र देव, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. हालेलुया, हालेलुया, आतुबार, हालेलुया, आतुबार, आतुबार, सगळ्यासाठी रात आम्ही जागरणाची करत असताना दैविक रात सावली, दैविक कृपेची सर्व देवची ही दैविक रात आमच्या समोर असताना सर्वस्वर देवा खालचा जाऊन दिन वाजूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. उला मारा निरंतर तुमच्या खालसाचा उला मारा, भवत्ताचा उला मारा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हाला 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 हाला. हालेलुया, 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 हालेलुया. हर गांचे सोंगला आमचे जोडीचे जोडा आमचे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. चा पियल्यात गी, नीद गेली गी, केक केली गी. व्हेरी गुड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. परत ब्रदर प्रकाश तुमचे मुखार बसून दीत की उभे राहून दीत? बसून दीत. बसा. Hallelujah. Hallelujah. So Jeremiah chapter 18 verse 1. Jeremiah chapter 18 verse 1. सर्वेस्पराचे हे उत्तर जेरेमियाक पावले. सर्वेस्पराचे उतार जेरेमियाक पावले. ऊट आणि कुंभाराच्या घराची वाट धर. ऊट आणि कुंभाराच्या घराची वाट धर. हालेलुया. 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 बिझी असले बरं दिसतं. हालेलुया. जेरेमियाक देवाचे उतार पावले आणि जेरेमियाक म्हणटा की ऊट आणि कुंभाराच्या घराची कुंभाराच्या घर कळीत आसा की बट आमकां पुरा पक्षी किऱ्याची वाट धरून सांगला. हालेलुया. त्या खातीर 3 दीस हांगे सुवातेर आमी आसा. हालेलुया. पळया मुखार
थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो हांव तुका एक म्हजो संदेश दिता हांव तुका म्हजो संदेश दिता मुखार हांव देवून कुंभाराच्या घरा गेलो हांव उठून कुंभाराच्या घरा गेलो थंय तो सक्राचेर आपलो वावर तो करतलो सक्राचेर आपलो वावर करतलो कुंभार सक्राचेर आपलो वावर करतलो तो करतलो ते मातयेचे आयदान ते करता तो मातयेचे आयदान ताच्या हातान तूं पाड जाले ताच्या हातान पाड झाले हालेलुया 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 कुंभाराच्या हातान करचे आयदान ताच्या हातान ते पाड झाले देखून ताणे परत आपलो वावर सुरू ताणे केलो परत आपलो वावर सुरू केलो आणि आपणाक बरें दिसता तशें आणि आपणाक बरे दिसता तशे दुसरे आयदान केले दुसरे आयदान केले हालेलुया हालेलुया कुंभाराक कळीत आसा ताच्या हातान पाड झाले आयदान कशे ते सारखे करचे वयना केलशाक कळीत आसा की केस कट करता खंय वोंकडे तिंकडे जाला ते सारखे करचे कळीत आसा वय न्ही कित्याक केस कातरच्या विशयान ताका बरें कळीत आसा हालेलुया तशेंच कुंभाराक की सारकें कळीत आसा की कशें ते आयदान ताच्यान की सोबीत आयदान करचें म्हणून कुंभाराक कळीत आसलें हालेलुया आतां देव परतून म्हणटा पळय तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले इस्रायलाच्या घराण्या इस्रायलीच्या घराण्या हो कुंभार करता तशें हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना म्हज्यान तुका करूंक जायना गे हालेलुया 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 पळय देवाचें उतर कुंभाराच्या घरा वच म्हणटा जेरोम्याक आनी कुंभाराच्या हातांत करचें आयदान पाड जालें जाल्यार कुंभारान ती माती काडून उडोवंक ना उडयले गे ना ताच्यान की बरें आयदान केलें ताणें हालेलुया हालेलुया हांगा देव जेरोम्या म्हणटा की पळय कुंभार कशें करता तशें म्हाका तुका करूंक जायना गे हालेलुया ह्या इस्रायलाच्या घराण्याक करूंक जायना गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या राती देव आमकां ताच्या स्वरुपाचो आनी ताच्या सारक्याचो मात्र न्हय वर्त्या रितीन आशिर्वादीत करतलो देव आमच्या सांगात आसतलो हालेलुया हालेलुया त्या खातीर बरो एक एक्शन सॉंग करूंक जाय करया गे आमचे तरणाटे रेडी आसतात हिंदींत एक्शन सॉंग येशुवे केसा कुंभारुवया कशें येशुवे केसा कुंभारुवया पळय एक्शन पळया पळय पळया तुम्ही बसा पळया येशुवे केसा कुंभारुवया येशुवे केसा कुंभारुवया परतून म्हणटा येशुवे केसा येशुवे फाटल्यान येशुवे केसा कुंभारुवया येशुवे केसा कुंभारुवया प्रेज द लॉर्ड पढ़ा मर्दो लंबा बनाया छोटा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया हालेलुया मागीर येशू म्हणून येशून तशें आमी भोंवंक जाय प्रेज द लॉर्ड ओके गे पळया जसे जेरोम्याक देवाचें तो म्हणटा खंयचे जेरोम्या चॅप्टर 18 जसे कुंभार करता तशें इस्रायलाच्या घराण्याक म्हाका करूंक जायना गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सेम एक्शन्स आमी करया सगळे उबे रावया आमी ताळयो पेटोवन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड इल्ले मूग करा ताळयो पेटोवन प्रेज द लॉर्ड इल्ले तिशीन मूग करा ना जाल्यार कांयच उरपात नातल्यार प्रेज द लॉर्ड सगळे मोकन हात वयर परत ताळयो पेटोवन नाचोन देवाक अर्घा दिवया ताका स्तुती करया ताका वाखणया आयच्या राती तो आमकां आमच्या जिवितांत नवे कार्य करूं आशिल्ला सगळे ताळयो पेटोवन सगळे ताळयो पेटोवन कुंभारुवया येशुवे येशुवे कैसा कुंभारुवया येशुवे कैसा कुंभार येशुवे
यीशुवे यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। लंबा लंबा बनाया छोटा बनाया, लंबा बनाया छोटा बनाया, लंबा बनाया छोटा एक लंबा लंबा बनाया छोटा जैसा जैसा बनाया, अच्छा बनाया जैसा ऐसा बनाया, सुपर सुपर बनाया। किसको बोल रहे हैं? एक दूसरे को बोलो हालेलुया। जैसा बनाया अच्छा बनाया, प्रेज़ द लॉर्ड। लंबा भी हो छोटा भी हो, जैसा बनाया अच्छा बनाया। दूसरा टाइम बोलो जैसा बनाया सुपर बनाया, हालेलुया। क्या किया? जैसा बनाया सुपर बनाया, हालेलुया। एक दूसरे को बोलो हालेलुया। इधर बोलो मत, प्रेज़ द लॉर्ड। सब अगेन, लंबा बनाया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु में कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, और पर यीशु यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। लंबा बनाया, लंबा बनाया छोटा बनाया, लंबा लंबा बनाया छोटा लंबा लंबा बनाया छोटा लंबा लंबा बनाया छोटा जैसा बनाया जैसा बनाया, अच्छा बनाया जैसा ऐसा बनाया, सुपर सुपर बनाया जैसा ऐसा बनाया, अच्छा बनाया ऐसा बनाया, सुपर बनाया। यीशु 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 है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। तालियां बैठो। मोटा बनाया पतला बनाया, मोटा बनाया मोटा बनाया पतला बनाया, मोटा बनाया पतला मोटा मोटा बनाया पतला बनाया, मोटा मोटा बनाया पतला बनाया, मोटा मोटा बनाया पतला बनाया, जैसा जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा जैसा बनाया सुपर बनाया, जैसा जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा जैसा बनाया सुपर यीशु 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 है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। तालियां बैठो। काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया गोरा बनाया, काला काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया गोरा बनाया। एक दूसरे को बोलो हालेलुया। काला बनाया गोरा बनाया, जैसा भी बनाया बहुत अच्छा बनाया, हालेलुया हालेलुया। अगेन ताली बजा के ताली बजाओ जोर से। काला बनाया काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया गोरा बनाया, जैसा
जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया जैसा जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया यीशु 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 में कैसा कुमार भैया यीशु है कैसा कुमार यीशु यीशु है कैसा कुमार भैया यीशु है कैसा कुमार यीशु यीशु है कैसा कुमार भैया यीशु है कैसा कुमार यीशु यीशु में कैसा कुमार भैया यीशु में कैसा कुमार यीशु यीशु में कैसा कुमार भैया यीशु में कैसा कुमार यीशु यीशु में कैसा कुमार भैया यीशु में कैसा कुमार यीशु यीशु में कैसा कुमार भैया यीशु में कैसा कुमार Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship and praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glorify your name. Hallelujah. म्हज्या मुखाच्यान एक घडी आमच्या दोळ्यांनी धांपया. जसं कुंभाराच्या घरात चरोम्याक वस म्हणटा कुंभार कशें करता तशेंच आज नव्यान म्हाका तुमकां करूंक कळीत आसा. प्रत्येक तरां साम 51:10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रसून दी एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया दोळे आमचे धांपया. आराधनाक आमी तयार जावचे पयले आमची जिबी संपूर्ण आमी सुम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. ताची वर्ती काकूत आमचे देवनेचे तर मागया. तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. आमी समस्यो कश्ट दूख इराराय बेजाराय घेवन आमी आयल्या अस्कत काय घेवन आमी आयल्या राती मागणी करूंक म्हण्या सुवातेर आमी जमल्या. एक घडी खंयची पॅटिशन हाडला कितें समस्या घेवन आयल्या खंयची गरजो घेवन आयल्या ती जेजूच्या हातान समर्पीत करया. खंय आमी चुकल्या जाल्यार त्या सुम्या लागीं बक्षणे मागया. सुम्या कर्मची काकूळ सुम्या कोणाचें नांव पाड केलां जाल्यार कोणा वायट केलां जाल्यार अन्याय केला जाल्यार तुझ्या भोवभाग्योत अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. सगळ्या बंदकणीत म्हाका सुटका लाभय. तुजी सकत तुजी काकूत आज म्हाका अनुभव करूंक कृपा लाभय. जेजू दया दाखय तुज्या स्पिरितान म्हाका भर. तर जेजूक स्वागत करया. जणकले आमी दिमी घालया वेळा स्नानीक जुवांव म्हणून लागलो की जॉन चॅप्टर 1:29 ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. राती ते जेजूक आमी स्वागत करता आसतना त्याच जेजून म्हणलें एक वर म्हज्या सांगाता खर्च करूंक तुमच्यान जावचें ना की गेसमनी म्हळ्यार आज आमी मागया तसो जेजू उंड्याचेर आमच्या मदीं येवन आसा. आराधने आराधने येशुवे आराधने आराधने आत्मने त्रिएका देवने आराधने ತಂದೆಯೇ आराधने तंदे आराधने आराधने येशुवे आराधने आराधने आत्मने
आराधने धनी आमचे हात वैर बाऱ्याने म्हणी आवळार आराधने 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 सगळे सगळ्यात मध्ये तुम्ही आराधन करूया आराधने परत म्हणे आराधने जीवनात आराधन करूया सुनिवरी आम्ही आराधने स्तुति कर्मणी आवड़ा हालेलुया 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 एकडी आमचे दिश्ट जेजूच्या लव्या देवा लागी सरिया जेजूची सकत आम्ही अनुभव करूया जेजूची दैवी कृपा आज आम्ही अनुभव करची रात जाऊन असा फाटल्या 2 दिवसाच्या रितीरेन आम्ही तयार केलो विषय या मोत्यांनीर आम्ही नियाळ करते असा देवाक लागी सरिया सुम्याची सकत आज आम्ही अनुभव करूया ताची कृपा अनुभव करूया ताची पदवी आज आम्ही अनुभव करूया एकडी आमची दिश्ट जेजूच्या लव्या उलयांत जेजू लागी स्नानीक जुवा म्हणटागी जॉन 1:29 हीच ती देवाची शडी हीच ती देवाची शडी Psalm 46:7 म्हणटागी सर्वेस्परा तू म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे जाकोबाचो देव म्हजो आधार जावन आसा आज आमकां आधार जेजूतावन मात्र येवंक साध्य आसा त्या सुम्याक आमी आराधन करया ताका आमी दिनवासया ताका आमी स्तुती करया म्हज्या मोगाची एकडी ते जेजूचेर आमचें नदर लावया ದೇವಾ ನೀನಾದ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ಬಾಳಲ ಆನಂದವು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮರೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ
तुम्ही कंटिन्यू स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. We worship you Lord. हालेलुया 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 हालेलुया. शांतारिया ला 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 ला. हालेलुया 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 हालेलुया. कंटिन्यू स्तुती करा. कंटिन्यू स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. येशू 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 Gesù, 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 दोन्ही हात वर करा. जेजूच्या उला मारा. जेजू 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 जेजू. या उंड्या चरमुतो हजार असता उला मारा. तो जेजू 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 जेजू. तुझ्या समस्या वैर मार. तुझ्या कष्ट वैर मार. तुझ्या अस्कंत वैर मार. तुझ्या पुता तुझ्या द्वे सुने जाव्या वैर मार. माग या बळा. जेजू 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 जेजू. उला मारा जेजूचे नाव. रोमन शब्द 10 वर्स 13 उला मारा. जेजूच्या उला मारिया. जेजू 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 जेजू. दोन्ही हात नीट वर मारिया. Call upon the name of Jesus. Roman chapter 10 verse 13. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. जेजूच्या वर मारा. जेजू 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 जेजू. तुझ्या शिराशिराने त्या जेजूची सगळ्यात वळण होती. आवळा जेजू जेजू देवसरात ताच्या पदवेक ताच्या सत्तेक यासवय जागो ना. जेजू जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजू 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 जेजू. सगळे म्हणा जेजू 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 जेजू. दोन्ही हात नीट वैर बरा. हात वैर भरून जाणार हो ना. नीट गाठ वैर बऱ्या. तुझ्या कुडीन सगळ्यात वळण होती यावेळा. त्या सुम्याची उकरीची पदवी वळण होती यावेळा. जे काळ जातले काय तो जेजू पेकून. तुझी बांधपास तो जेजू तुटवून दी. तुझे अडकळे तो जेजू पैस करून यावेळा. बोला मारा सगळे जेजूचे नाव. एकच नाव मोक्षाचे वाचवेचे ताराण्याचे सुटकेचे. ते नाव जेजूचे. ते नाव जेजूचे. आमच्या दळांतल्या दुखा गळटाला गळवून द्या वेळा. जेजू जेजू
जेसू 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 आपोड जेसू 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 ये मुझ्या काळजा जेसू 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 ये मुझ्या कुटुंबा जेसू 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 तुझ्या समस्या वैर बार कष्ट वैर बार जेसू इरारा वैर बार जेसू अस्कत वैर बार जेसू असमाधान वैर बार जेसू एकच ना जेसू एकच ना ओला मर्या जेसू काट्टीने वळा तळा जेसू आम्ही म्हणची राव तुम्ही म्हणा वळा जेसू कंटिन्यू वडा तळान जेजूच्या ओला मर्या ओला मर्या ते जेजूचे नाव ओला मर्या ते जेजूचे नाव संसाराच्या जायत्या नावाक आम्ही उलाव मारला जायती नाव आमच्या जिबेर असतात एक नाव सुटकेचे जेजू एकच नाव एकच नाव एकच नाव बाचावी बाचावी मनुष्याकुळाक आ सगळ्या मनुष्याकुळाक सुटकेचे तारणेचे बाचावेचे येदो म्हणजे तुमच्याला साध्य म्हणले कामा सजाफ्रो येदो म्हणजे तुमच्याला जायनातली कामा सजाफ्रो त्या जेजूच्या साध्य असा लूक 137 देवाक असाध्य म्हणले कांयच ना नीट दोन्ही हात वैर बरा आणि वडा तळान कंटिन्यू म्हणा जेसू वडा तळान म्हणा टच Jesus touch mighty name Jesus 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 जेसू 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 हे सकत तुमच्या वळून येते असं युक्रिस्टची पदवी तुमच्या जीविताला वळून येते असं वळा उला मारिया ते जेजूचे नाव एकच नाव आमच्या पिढा बरे करचे आमच्या दळांतले दुखा पुसून करचे नाव ते जेजूचे युक्रिस्ताची सकत युक्रिस्त मुंड्याचे रूप तो जेजू असा उलो मारिया आम्ही भारती मेवन उलो मारल्या पुरी जेजू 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 मुझे जेजू मुझे जेजू मुझे जेजू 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 तुझ्या समस्या तुझ्या तळामुखार हाड तुझे कष्ट तुझ्या तळामुखार हाड एकच नाव जेजूचे एकच नाव जेजूचे देवसार त्या नावामुखार रावंक साध्य ना दुबाव भिरांत त्या नावामुखार रावंक साध्य ना ते नाव जेजूचे ते नाव जेजूचे जेजूचे जेजू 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 सांग जेजू परतून आणि परतून सांग कोणी तोंड बंद करून रावं नाकात वेळ तुमकां जेजून आपडचो तोंड उगते मागा कंटिन्यू जेजूचे उगते उंच मारते रावा जेजूचे नाव तुमच्या जिबेर आसूं दी त्याच जेजूचे नाव तुमच्या जिबेर आसूं दी पळयात तुमच्या जिवितांनी वर्ती सकत देवून येते असा वेळा तुमच्या कुडीच्या विश्वानी वर्ती सकत देवून येते असा वेळा वर्ती सकत तुमचा भावार्थ घट जाते असा वेळा जेजूची सकती जेजूची सकत जेजूची सकत जेजूची सकत अनुभव कराय वळा उलाव मारा उलाव मारा उलाव मारा उलाय ते जेजू सांगा मुझ्या जेजू तो जेजू तुझं करून घे ते जेजू कायच्या दिसा
सांगता जेजू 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 म्हज्या मोतीक समाधान ना जेजू म्हाका गूण कर आपोड जेजू आपोड जेजू ते जेजूक सांगा तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुझ्या पांया तळा आज हांव रावूंक आशेता जेजू तुजो मोग करता तुजो मोग करता आता आणि सदा तुझ्या पाया तळा आसरो एक घडयाळ बसया जणेकले क्रिस्तांतले जेजू लगे आमचे दिश्ट आमी कांसोवया व्हरतो वेळ जावन आसा आमच्या मोगाचेर जेजून आमकां आपोडचो वेळ जावन आसा आमचे उणेपण अस्कत काय पयस्कतचो वेळ जावन आसा ह्या आराधनांत येवक्रिस्तांतल्या उंड्याचेर पळय जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया तुमचे दोळे धांपी नाकात दोळे उक्ते करा जेजूक पळया जेजूक पळया दोळे धांपी नाका जेजूक पळया प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 जेजून तांकां सांगलें हांवूच जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुके वचूं ना म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचूं ना हालेलुया हालेलुया थोडी बसवणी हांगा आसा आमी जणेकली वडा तळ्यान उसारूंक जाय कित्याक आतां 1.5 वरां इनर हिलींग म्हळ्यार आमचे थोडे काळजान गाय आसात साम चॅप्टर 147 वर्स 3 म्हणटा की आज फापसाल्ली काळजां तो बरी करता कोण बरी करता कोण बरी करता विंगड विंगड रितीन आमची काळजां फापसालात घरान समाधान ना गोबेलाचे झगडे इराराय दुस्मान काय अस्कत काय असमाधान विंगड विंगड समज डायवर्साक कारण जाला कितल्यो केसी आसात काजर जिविता सारकें ना डायवोर्स आज मागया आज म्हज्या मोगाचेर 1.5 वरां इनर हिलींग मागणें करता आसतना विशेष रितीन आज हे सगळे सांकळे तुटोवन आमी दैवीक सक्तीन भरचे खातीर मागोवंक जाय त्या खातीर थोडे प्रॉमिसूस आमी वडा तळान उसारया आनी म्हणया वडा तळान म्हणया हांवूच तो जिविताचो उंडो हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुके वचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचो ना हे जेजून म्हणलें उतार त्या खातीर वडा तळान म्हणया पण जेजून तांकां सांगलें जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 वडा तळान म्हणया हांवूच तो जिविताचो उंडो आनी वडा तळान हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुके वचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचो ना हालेलुया दापटी म्हणया सोम्या हांव सत मानता म्हणया वडा तळान सोम्या हांव सत मानता
सोम्या हांव सत म्हणटा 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 सोम्या Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणलो तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. मार्ताक जेजू म्हणटा जर तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा आज तूं देखतले. हालेलुया. हालेलुया सत म्हणता गे आमी सत म्हणता गे आजच तुम्ही देवाची महिमा पळयतल्यात. हालेलुया. हालेलुया. दोनी हात आमचे जेजू म्हाका वयर उबारया. सोम्या हांव सत म्हणटा. दापटी वडा ताळान म्हणा. तुमीच म्हणा. Hallelujah. Hallelujah. John chapter 8 verse 12. जेजून परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फुडें आमी काळोखाच्या निर्फळ कामांत हात घाला. जांफरो माट मंत्रां जांफरो वायट संवयो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स ही पूर आमकां देवातान पयस व्हरता. ही सगळी कामां देवसाराची जावन आसा. देवसार फटकिरो तो आयला हर एक घडी आमकां फोट सांगच्या खातीर. रिपीट करया आमी वडा ताळा आमचो हात उक्त दवरया. हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड आनी वडा ताळान हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता काळोखान चलचो ना काळोखान चलचो पूण ना ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो पूण उजवाड ताका आसतलो जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. तुमचो हात नीट उक्ते दवरा. आमचो हात उक्ते दवरा आनी माग्या तुमच्या घरा कोणी वायट संवयत आसा सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स नाका जाल्ले उलोवणे भितीसपणां हे सगळी आमचे तो नापयस जावन दी. वडा ताळान म्हणा हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो म्हजो उजवाड पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना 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 काळोखान चलचो पूण ना ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. खंयची वायट संवय ड्रग्स जावन दी अनिस्कळ खंयची सकत कोणाची आमच्या कुटुंबादाराच्या जिवितान काम करता जाल्यार परतून म्हणया पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. वडा ताळान पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण आसतलो. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो पूण ताका उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37. परबेच्या निमाण्यांनी चड दाबादेच्या दिसा जेजू उबे रावून व्हडल्या ताळान म्हणालो कोणी ताणेला जाल्यार तो मुजे सरशी येवं आनी पियों. कोणी ताणेला जाल्यार तो मुजे सरशी येवं आनी पियों. आमच्या जिवितान एक ताण आसा म्हज्या मोगाच्या न्हू. जांफरो एक ताण जेजूक पळयची जेजू लागीं रावची जेजूच्या सांगाताची येची. फाटल्या दिसांनी बॉम्बे आमची मागण्या जमत आसा. हर एका हप्त्यान 600-700 लोक हर एका हप्त्यान ब्रेस्तारा जमा जाता. सुमार एक 14 वर्साचो भुरगो म्हणूंक लागलो की म्हजी एकच तान सोम्या सांगाता रावची. म्हजी एकच तान हांवें ह्या जाग जायची. म्हजी एकच तान हांवें सोम्या खातीर मराची. पळय 14 वर्साच्या भुरग्याच्या जिवितान एक तान सोम्या खातीर जिवची सोम्या खातीर सोम्याच्या सांगाता रावची ती एक तान. आनी आमच्या जिवितांत थोडी असली तान आसा की वायट संवयेची जावं पातक्याच्या संवयेची जावं खंयच्या अनिश्काळपणाची एक तान. ती तान आज
जेजू पयस करून दी ही तान आमकां सासणी जिवितां वरिना आज जेजूक अनुभव करची तान आमच्या जिवितान आसूंक जाय सोम्या सांगात रावची तान आसूंक जाय साम पावलाच्या जिवितान पळया रोमन्स चॅप्टर 8:35 म्हणटा की कोण म्हाका देवाच्या मोगातान मेकळे करूंक शकता हे राती ती तान जेजूच्या मोगा लागीं रावची तान आज आमी अनुभव करया दोनी हात आमचो वयर बारया 10 पटी म्हणा वडा तळ्यान 10 पटी म्हणा जेजू हांव तुजो मोग करता वडा तळ्यान म्हणा जेजू हांव तुजो मोग करता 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 हालेलुया हालेलुया जॉन चॅप्टर 14:6 जेजून तांकां जाप दिली हांवच वाट हांवच सत आनी जिवीत म्हजे मरिफत गेल्ल्या शिवाय कोणा सरशीन बापा सरशी वचूंक जायना हालेलुया हांवच सत हांवच वाट हांवच जिवीत जावन आसा हालेलुया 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 हालेलुया. आमचो हात आमच्या काळजा दवरया सांगात म्हणून म्हणया हांवच वाट हांवच वाट हांवच सत हांवच सत आनी जिवीत आनी जिवीत हांवच वाट हांवच वाट सत सत आनी जिवीत आनी जिवीत हांवच वाट हांवच वाट सत सत आनी जिवीत आनी जिवीत म्हज्या मरिफात म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना वचूंक जायना सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुज्या वाटेन चलोंक तुज्या वाटेन चलोंक म्हाका सकत लाभय म्हाका सकत लाभय जेजू जेजू वायटाक पाठ करण वायटाक पाठ नवे करण जिवीत जियोंक नवे जिवीत जियोंक म्हाका कृपा लाभय म्हाका कृपा लाभय हालेलुया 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 जॉन चॅप्टर 10:11 म्हणटा की हांव बरो गोळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता जॉन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की देवाने ह्या संवसार असो मोग केलो आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक आम्हा सर्वांच्या मध्ये आमकां ताणें समर्पण दिलो हालेलुया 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 आता एकच आमी करूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू डेलिव्हरन्स प्रेयरच्या पयलेच आमी थोडी भासणी करूंक जाय रोमन्स चॅप्टर 10:9 बायबल आसता उक्ते करा नाजाल्यार म्हज्या फाटल्या वडा ताळ्यान म्हणा आज सगळ्यांनी आमी जेजूचें नांव उंच बारता आसतना वयर बारता आसतना सगळी काळोखाची अंधकाराची वायट सकत आमकां सोण वयसून दी एक नवी सकत दैवी सकत आमचे देवनेचे तर मागया हालेलुया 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 दोन्ही हात तुमच्या काळजार दवरा आणि प्रत्येक तर म्हज्या फाटल्या वडा ताळ्यान उसावन सांगया रोमन्स चॅप्टर 10:9 सगळे सांगात म्हणून म्हज्या फाटल्यान म्हणा जेजूच सोमी म्हणणं जेजूच सोमी म्हणणं जेजूच सोमी म्हणणं जेजूच सोमी तुझ्या म्हणणं वंटान तुझ्या वंटान तू परगट उसारशी जाल्यार तू परगट उसारशी जाल्यार वडा ताळ्यान म्हणूंक जाय जेजूच सोमी म्हणणं तुझ्या वंटान तू परगट उसारशी जाल्यार तू परगट उसारशी जाल्यार देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण तुज्या काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सडवण लाभतली तुका सडवण मेळटली तुका सडवण मेळटली तुका सडवण मेळटली तुका सडवण मेळटली सोम्या जेजू हांव सत म्हणटा सोम्या जेजू हांव सत म्हणटा सोम्या जेजू हांव सत म्हणटा तूं म्हजो सडवणदार जेजू हांव सत म्हणटा तूं म्हजो जीव दातर जेजू हांव सत म्हणटा तूं म्हजो आदार जेजू हांव सत म्हणटा जेजू हांव सत म्हणटा तूं म्हजो गुण करणार हालेलुया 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 सोम्या जेजू हांव सत म्हणटा
तू मुझी पातकां बक्षिताय सोम्या जेजू हांव सत म्हणटा ह्या राती तुझ्या मोगान म्हाका तूं भरताय हालेलुया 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 सोम्या जेजू हांव सत म्हणटा म्हाका नवें जिवीत ह्या दिसांनी फावो जातले हालेलुया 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 सगळे आमी बरवया म्हज्या मगाचे न्हू ह्या वेळार रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 सर्वेस प्रचना उलो मारतले हर एकल्यांक तारण मेळटले ह्या वेळार हांव आनी ह्या सुवातेर मागतले मागया पवित्र आत्म्याची दैवी सकत इन्नर हिलिंग मागण्याच्या पयले पवित्र आत्म्याचे सकत देवनेचे तर मागया वेळा दैवी सकत देवनेचे तर मागया वेळा पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आम्हा सर्वांचे वळण्याचे तर मागया प्रत्येक तरान म्हज्या मगाचे न्हू आज साम 147 म्हणटा की फाफसाली काळजा तो बरी करता फाफसाली काळजा जरमे चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की तुझे गाय तो बरें करता पळया ते बायलान बारी सोबीत आसा भितरला कितले दूख आसा जायते फावटी आमकां मेळ्ळ्या वेळार ह्या जागाक मेळ्ळ्या वेळार ब्रदर्सा मेळ्ळ्या रडटात तुझे घोवाचे उलोवणें जावं फ्रो बायलेन सतयल्लें जावं फ्रो थोडे बोगसूंक जायना जावं फ्रो जायतो राग हे दूख तुमच्या भितर आसा आज ह्या जागरणाच्या राती ह्या वेळ इन्नर हिलिंग सर्विसीच्या पयले पवित्र आत्म्याचे सकत आमी मागून घेवया ताच्या मागीर आमच्या काळजाचे गाय पेकोवचे मागणे आसतले ह्या जेन्ना काळजांतले गाय पेकले ही बंद आसा तुटली तुमी एकामेकाक बोगसूंक पवित्र आत्म्या Send your power. देवाच्या पवित्र आमचे देवोने नितळ आज म्हाका राती कर सुम्या म्हाका निर्मळ कर जेजू म्हाका पवित्र कर सुम्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने दोन्ही हात तुमच्या काळजात दवरा संपूर्ण आमचे दोळे धांपया थोडा वेळ आमचे संपूर्ण आमचे दोळे धांपया प्रत्येक जरम्या चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की उतार देवाचे म्हणटा की तुझे काळजाचे तुझे गाय आज हांव पेकयता तुझे गाय आज हांव पेकयता
तुझ्या काळजात जायते घाय पडला जांफ्रो आज मोगाचे उण्यापण तुझे भितर असा जांफ्रो तुझी म्हणली तुझी मोग करतली कोणच ना जांफ्रो कोणी तुका दुःख येयल्ली दुःखाची गडिता तुझ्या भितर असा जांफ्रो हास्य तळात तुका भरून येता जांफ्रो कोणा लगे सांगचे म्हणतो कळीत ना जांफ्रो आज जेजू तुझ्या लागी असा जेजू तुझ्या लागी असा उलयता जेजू लागी उलयता जेजू लागी आवळा जांफ्रो तुझ्या दोळ्यांतल्या दुःखा बसता गळो द्या वेळार जेजू म्हणटा की हांव तुमकां आज इश्ट म्हणटा कित्याक तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय आज सांग तुजी गरजो सांग तुका दुखयल्ल्या व्यक्तीक जेजू लागी उक्ते कर तुझे काळीज रिव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की तुझ्या काळजाच्या दारार उबो आसा जांफ्रो तुका बोगसूंक जायना जांफ्रो तुका बोगसूंक जायना त्या व्यक्तीचे मुखामोळ तुझ्या दोळ्या मुखार हाड्या वेळा आज त्या काळजांत झाडाय दवरल्या कारणा खातीर जायती पिडा तुझ्या भितर आसा जांफ्रो बोगसूंक जायना त्या कारणा खातीर आज तूं पिडेस्त जालाय जांफ्रो आज मोत जाला ना जांफ्रो जांफ्रो मानसिक पिडा आसा जांफ्रो आज म्हाका जेजूक सांग जेजू जेजू उक्ते कर तुवें तोंडार सांग जेजू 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 कंटिन्यू म्हणा जेजूचे नाव कंटिन्यू जेजूचे उलो माराय वळा तुझा हात तुझ्या काळजार दवर तुझ्या दोळ्यात धांप्या वळा त्या जेजूक उलो मार जेजू मुझे जेजू मुझे जेजू हांव तुझ्या लागी आयला जेजू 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 व्हडा तळ्यार म्हणा उक्ते कर तुमच्या तोंडा उलो मारते जेजू उलो मारते जेजू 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 कष्टाता म्हाका बोगसूची कृपा लागोय जेजू हांव कष्टाता जेजू जेजू कष्टाता जेजू जेजू हांव कष्टाता जेजू हात लाय म्हज्या काळजाक जेजू म्हज्या काळजाचे कांय पेकय जेजू जेजू म्हज्या काळजाचे कांय पेकय आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू संपूर्ण आमच्या दोळ्यात आपल्या उलो मारया जेजूचे नाव वडा तळा जेजूचे उलो मारा जेजू मुझे जेजू तुझे जेजू उलो मार मुझे जेजू उड्याचे रूपात हजर आसा जो तुका आपोडटले बळा जेजू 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 मुझ्या काळजाचे काय पेकय जेजू मुझ्या गावाक बोगसूची कृपा लाभय जेजू मुझ्या बायलेक बोगसूची कृपा लाभय जेजू जेजू ये जेजू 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 कंटिन्यू उलो मारया कंटिन्यू वडा तळा जेजूचे उलो मारया कंटिन्यू सांगा हालेलुया जेजू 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 कंटिन्यू जेजूचे उलो मारा कर जेजू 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 दावीद तुम्ही फ्री जातला त्या वेळा जेजू जेजू फ्री जातला त्या वेळा जेजू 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 तुका आपोडटा तुझ्या काळजाचे गाय तुझ्या काळजाचे गाय जेजू हात लाय जेजू हात लाय जेजू जेजू हात लाय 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 आपोड जेजू म्हाका आपोड जेजू आपोड जेजू जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू जेजू आपोड जेजू जेजू आपोड जेजू आपोड यावळा जेजू म्हज्या काळजाचे काय पेकय जेजू पेकय जेजू पेकय जेजू शंदरे रे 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 शंदरे रे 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 कंटिन्यू उलो मारा कंटिन्यू उलो मारा कंटिन्यू उलो मारा मला तुमच्या काळजाचे बनपास पिटल यावळा जेजू जेजू आमका सुटका मेळटली यावळा आमका सुटका मेळटली बनपासातून सुटका मेळटली या बनपासातून सुटका मेळटली यावळा
माझ्या मगाच्या वडाचा जेजू गोला मारा किदा वर्त वेळ जाऊसा जेजू तुका आपवडचा वेळ जेजू तुका हात नाही तसं बळा त्या काळजाचे काय तो जेजू पेकावते जीसस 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 जेजू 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 आज बॉल दिता असा गटाय दिता असा तुझ्या शिरेत गटाय मेळटल्या बळा सोलो जायरात ते कोणी असा पायाच्या गाठी बॉल लागता जेजू बॉल दितल्या बळा पायाच्या गाठीतले दुःख जेजू संपूर्ण अभ्यास कर देऊया बळा आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आमचो हात आमच्या काळजात दवरया जेजूक आमच्या काळजांत आपया आनी म्हणया वेळा कळसान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या कळसान म्हज्या मनान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू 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 वडाताळन जेजू जेजू रावोंक जेजू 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 तू ये जेजू जेजू आज रावोंक जेजू तू ये सगळ्याच्या घरा गेलो जेजू तुझ्या घरा आपया आज जेजू जेजू पेद्रोच्या सासूमाईच्या घरा गेल्या जेजूक आज तुमच्या घरात आपया लाजरसच्या घरा आयिल्ल्या जेजूक आज तुमच्या घरात स्वागत करया या वेळार म्हज्या मगळच्यान आमी माग्या विशेष गरजेवंत तर माग्या प्रत्येक तरान आज ते जेजूक आमच्या काळजांत आपयला आमी आमचे दुस्मान काय सांडया सगळ्या बनगणितान सुटका मेळची तर माग्या वेळा कोणाचेर तुमकां राग आसा दोनी हात तुमचे काळजांत दवरा ह्या जाग ह्या वेळा तुमच्या खातीर मागतालो प्रत्येक तरान
आज अजूनही तुका भोगसूंक जायना आज सुमेची कृपा तुमच्या वळून देऊन येतली तो जेजू तुमकां आदार दितलो भोगसूंक थोड्या फुडें आमच्या सक्तीन आमकां भोगसूंक जायना देवाची सकत आमकां गरजेची जावन आसा आज तोच जेजू ती कृपा तुमकां लाभयतलो ह्या जाग हुकूमगान कमांडकान मागता आसतना 18 वर्सां 15 वर्सां 10 वर्सां जांफरो तुज्या बायलेन तुका चीट केला तुज्या घोवान तुका चीट केला मोस केला जांफरो आज तो राग तुमच्या काळजान दवरनाकात पिडा जावन बदलते आसा जायते फावटी आज खंयचो राग द्वेष आसा आज बक्षीचे म्हण जायते फावटी ट्राय केला जावना आमच्यान जावंक ना आमी सोलवाल्या जेजू आज सकत लाभयतलो जेजू तुका बळ लाभयतलो ह्या जाग मागता आसतना तुमचे तकले बागो ह्या वेळा तुजो हात तुज्या काळजाचेर दवर जांफरो 18 वर्सां 20 वर्सां तुजी चूक ना तुज्या गांवाची बायलेची चूक आसा जांफरो कितेंय जावं आज तो जेजू बॉक्सराची सकत तुज्या जिवितान लाभयतलो आज बॉक्सराची कृपा तुजी जिवितां वळोन येतली एक निर्मळ काळीज साम 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज तो तुका रसू दितलो एक नवो तीर आत्मो तो तुजे भितर आज घालतलो तुमचे तकले बागया तुमचा हात काळजाचेर दवरा हालेलुया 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 सर्गींच्या भूमगळ बापा सगळ्या भक्तिकांचे तुझो आशीर्वाद घाल जे काळजांत मनात राग दवरना आसा सोम्या सगळीं जाणां भोगसूंक जायना तांकां भोगसूंक कश्ट मारतात तांणी केल्ले इजा तांणी दिल्ले कश्ट नियाळतना सोम्या काळजांत एकाचे बँक भिरांत आकांत जाता भोगसूंक आमी पाटी सरता सोम्या असले पासासून काळजांत वत्ताडून आसतलीं जायतीं जाणां हांगासर सोम्या तांचेर तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल तूं एक अशें कुर्सार कळनो आपणाक द्वेषितल्या आपणाक कुसतल्या सगळ्या तुझ्या अपराध्यांक बक्षिले सोम्या काळजांतून बक्षिले सोम्या आनी म्हळे सोम्या बापा बक्षी तांकां ते कितें करता ते नेणा म्हणून तुवें तांकां सांगून बक्षणे दिले आनी तुवें म्हणे जो कोण तुजे लागीं बक्षणे मागून येता ताका 7 दिसाचे 70 फावटी बक्षी जाय म्हणा ह्या सुल्या पळोवती तुजी सेवा करतले आमी सोम्या तुजो फाटलाव करतले आमी सोम्या बक्षूंक आशेता सोम्या बक्षूंचे मौन म्हणजे ते रुता कर बक्षूंचे काळीज ह्या बावरत्या ते रुता कर बक्षीचे मौन ह्या काळजात ह्या बावरत्या ते रुता कर तांकां बक्षणे दिवंक बक्षणे जोड दिवंक कृपा फावो कर सोम्या कसलो सो राग कसलो सो द्वेष तांणी दवर नासतना एकामेका बक्षून जिवन तांकां आदार दे ह्या वक्ता सोम्या ह्या वक्ता तांकां कोणेय दुखयला जाल्यार तांकां कोणेय दुखयला जाल्यार कसलेच अडकळ नासतना बक्षूचे देणे फावो कर म्हूण मागता सोम्या सोम्या मागता तुजे दयाळ काळी तांचे तैरास तुजे दयाळ मोठ तांचे तैरास तांकां आपण हालेलुया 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 बक्षणाचे हालेलुया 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 दोन्ही हात आमच्या वयर मारया आणि म्हणया गायन सगळे दोन्ही हात वयर वर म्हणया रावंक जेजू तुये जेजू मोगा जेजू जेजू मोगाळ तुये जेजू दयाळ तुये जेजू जेजू
वचन जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 3 म्हणटागी ज्याय भुंयचे तूं उबें रावताय जोशवा ती भुंय आशिर्वादीत जाल्ली जातली. जसे हांव मोयचे लागीं आसा तशें हांव तुज्या सांगाताय आसतलो. तुमच्या जाग्याच्या समस्या खातीर खंय खंय धांवते आसात गी आज ह्या जाग पवित्र सक्रामंता मुखार आसल्या जेजू लागीं मागतालो आनी हर एका जाग्याचेर हुकूम घालून मागता आसतना जांफ्रो तुमच्या जाग्यार कांय उत्पन्न जायना. जांफ्रो सलवणी आयला. जांफ्रो कोणेय तुमकां म्हणला कोणें कितें केला बांदला शिरापला देवाचे उतार म्हणटा आमकां आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 ताणें सगळे तुजी अस्कत काय सगळे शिराप ताणें ताचेर घेतला आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभयला. जकारिया 2:9 उज्याचो पागोर जावन तो देव रात आनी दीस तुज्या आनी म्हज्या भोंवतणी रावता जावन आसा. त्या खंयची सकत जाग्याचेर रावना. कोणें सांगली उतरां घडये घडये आमकां सतयते आसात. कोणेंय सांगली उतरां आमकां परतून परतून उडास येतात आनी भिरांत दिसता. जाता जाल्यार उबें रावा. तुमच्या जाग्या खातीर घरा खातीर मागा. जाता जाल्यार उबें रावा. मागा. तुमच्या जाग्यार उबें रावलात म्हूण चिंता आनी मागा. कित्याक म्हळ्यार तुजो जागो आशिर्वादांनी भरूं दी. तुजें घर आशिर्वादांनी भरूं दी. घरांत झगडे झूज इराराय बेजाराय जांफ्रो पयशांचे उण्यापण आसा. हाता घाल्ले काम तुमचे पोंताक पावना. भुरगीं उसांबळ जातात घरा. घोव उसांबळ जाता. बायल उसांबळ जाता थोड्या फावटी. पिडा वयर पिडा. म्हयन्याच्या अकरेक रीण काडचें पडटा. बँकांत बॅलन्स उरना. लोकांनी कितें कितें म्हणलां जाल्यार तूं तुज्या त्या सुम्याचे दिश्ट कांसाय. साम 34:5 म्हणटागी ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटले. तुमच्या मुखामळ परजळटले. आज जोशवा 1:5 म्हणटागी आमकां कोणी तूं जिवंत आसा पर्यंत कोणी तुज्या विरुद्ध रावंक शकची नात. जाताले सगळे आमी उबे रावा. सगळे उबे रावया आनी मागया. तुमचो हात जेजू मुखार हाडा. आज मागया तुमचो जागो तुमची सुवात्यो बिजनेस जेजू मुखार उबारा. पितीसपणाची सकत जेजू क्रिस्तच्या नांवान तुमकां सोड नसूं दी. ह्या वेळ विशेष रितीन ह्या जग तुमच्या घराचेर जाग्याचेर बिजनेसाचे हुकूम घालून मागता आसतना खंयची वायट सकत काळोखाची पदव्यो अंतराची सक्त्यो जांफ्रो कोणें सांगलो दुबाव आज तुमच्या मोती परतून येनासतना आज त्या जेजूची दैवीक सकत तुमच्या जिवितात देवन विचित्र मागता आसतना दोळे धांपाय वळा. दोळे तुजो गादे जांफ्रो तोट कितें जेजूच्या समर्पया. कित्याक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 म्हणटागी दिसान दीस तूं वयर वेतलोय आशिर्वाद जोडून घेतले. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 म्हणटागी तुवें हाता घाल्ल्या सर कामाचेर देव आशिर्वादीत करतलो. दोनी हात नीट वयर बऱ्या वेळा. ह्या हातान सगळे तुमच्या समस्यो जांफ्रो युट्यूबार तुमी कितले लोक ह्या जेजूचे दिश्ट घालून आसात. येवकरिस्तान जेजूचे दिश्ट घाला. भीतीसपणा सडा वेळा सोडा. एका निज देवाक साम 100 वर्स 3 तोच आमचो देव. तोच आमचो देव. त्या सुमेचे तर तुझ्या घराबे तुझे जागो फ्लॅटा जांफ्रो कितें आसा जेजू ते सरेंडर कर. ह्या जाग मागताना मागया वेळार जेजू जेजू ह्या वक्ता जेजू म्हणटा हांगासर आसली 32 जाणां थंय कुटुंबामध्ये जाग्या खातीर व्याज कोट दित आसा. 32 जाणां हांगासर कुटुंबा खातीर कुटुंबामध्ये कोर्टांत केस आसा. जागो सोड दिवंक तयार नात. सोड तोड करूंक तयार नात. पंचायत कोण सुम्या मुखार रावन राजी संधान करूंक तयार नात. तसल्या सुमी म्हणटा तुमी आसा तुमचो आपले सोडे जाय. तुमचो स्वार्थ सोडे जाय. तुमचे हट्ट सोडे जाय. जिद्द सोडे जाय. तुम्ही सुम्या म्हज्या खातीर सुमी म्हणटा म्हज्या खातीर तुमी राजी जाया. त्याग करा. सॅक्रिफायस करा आनी तुमच्या जाग्यांत तुमच्या जाग्यांत भांगर पिकतले. समाधानाची झर वळतली. समाधानाची झर वळतली.
आनी हांगासर सुमार 50 आनी 3 जाणांक एक जागो जाय म्हणली अशें आसा, जागो जाय म्हणली आसा. हांगासर सुमार 120 जाणांक थंयसर जाग्यांत कांय केल्यारय ते समृद्धेक पावना. थंयसर उदकाचे तत्वर आसात, थंय तर एका रितीची सुकीदाड आसा आनी ती मागोन आसात. थंयसर 160 आनी 2 जाणांक हांगासर जाग्यांत एका रितीची वायट सकत आसा म्हूण बघता, वायट सकत आसा म्हूण बघता. आनी हांगासर सुमार 60 आनी 2 जाणांच्या त्या जाग्यांत कितें केल्यारय पंत पावना, कामां आखेर जायनात, कामां ती अर्द्यार रावल्यांत, असले समस्यान वळवळन आसात आनी थोडी मागोन आसात आनी थोड्यांच्या घरा बरें करून समृद्धी जावन आसा. असली 500 आनी 6 जाणां आसात. असल्या सद्दीत परिस्थितींत आमी सर्व सांगता मेळून समिया मुखार मागया, समिया मुखार मागया. आमच्या पातकाची कथा दुर्वळ सोदीत आमच्या त्या बऱ्या करण्या मारिफात, आमच्या त्याग आनी निस्वार्थाच्या सेवे मारिफात, आमच्या जिणया मारिफात आमच्या सुवात पवी जावं दी म्हूण मागा. स्वामी पवी जावं दी म्हूण मागा. स्वामी तुमच्या सुवातेचेर आशीर्वाद दिवंक आशें येता. स्वामी तुमच्या घराचेर आशीर्वाद दिवंक आशें येता. स्वामी तुमचेर बेसांव दिवंक आशें येता. तुमच्या हर एका कृशीचेर, हर एका वावटीचेर तो देश बेसणूक आखे बसांव दिवंक आशें येता. तर हात उबारा स्वामी लागीं मागा. हालेलुया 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 दोन्ही हात आमचे वयर भारी म्हण या गायनाद्वारे जेजू मोगाळा वडा तळान म्हण तुझे रावपात येता. जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार परत म्हणे तुझे रावपात येता. जेजू दयाळा कष्टाची मोडा तुझे रस्सांपात येता. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या वेळा माग्या कितलेलो काम ना ह्या मोदयांनी शारातीर तुमी त्या जेजूच्या मोगात तुमची पॅटिशनां उबारा. आज माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू काम नातल्या कितल्या लोकांनी ह्या दिसांनी म्हणल्यार विजा मेळना, पयशे भरला, विजाची समस्या आसा. कितल्या लोकांच्या जिवितान आज समस्या. लूक चॅप्टर 1:37 देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना, कितेंच ना. प्रत्येक एक्सोडस चॅप्टर 14:14 तुम्ही शांत राहा. तो आज झुजतालो
प्रत्येक तरान आज सुम्याच्या हातात आमची बी समर्पण दिव्या जफानिया 3:17 तो तुझ्या मध्ये असा जायत दितलो झुजारी तो जाऊन असा कितलो कामाच्या समस्या असा विजाक वेट करता असा तुम्ही आज कितले लोकांचे दोळ्यांत दुखा गळटा असतात जावं फ्रॉ UK जावं फ्रॉ कॅनडा जावं फ्रॉ अमेरिका कितल्या लोकांनी पैसे भरला जावं फ्रॉ इस्रायल कितले पैसे भरला वेट करन आसात तुम्ही विजा येऊना जावं फ्रॉ रिजेक्ट जावन आसा आज थकोन गेलात तुम्ही माग्या आज बायल्या गावात कितली बाबडी तुम्ही आसात युट्यूबर आराधन पळोवन आसात तुम्ही विजाच्या समस्या आसा विजिटिंग विजार गेलात तुम्ही त्या सुवातेर काम तुमकां मेळना थकोन गेलात काम मेळ्ळा उण्या पगाराचे तो सांबाळ तुमकां पावना आज माग्या तुमच्या घरी एक कामाच्या समस्या जेजू मुखार उबारया विजाच्या समस्या जेजू मुखार उबारया ह्या सगळ्या सांकळेतावन ह्या वायटातावन जेजू सुटका आनी सडवण लाभंदी म्हणून माग्या आमचे दोन्ही हात जेजू मुखार उक्ते दवरया 437 जणांक भोवतें काम ना 143 जणांक विजिटिंग विजा फोव जाल्या पूण वचोंक जावना सुमार 185 जाणां पर गांवांत आसात विजिटिंगाक गेल्यांत हांगा आसलेल्या पैकी आनी माध्यमांत पळयतल्या पैकी आनी थंयसर तांकां इंटरव्यू दिल्या पूण येदोळ म्हणसर काम जावंक ना विविध शिकपा खातीर विजा घालून कॅनडाक UK ट्राय करतली सुमार 300 आनी तेगा जाणां आसात तांचें काम जावंक ना आनी हांगासर कामांत भद्रती नासतना कश्ट जातली 731 जाणां आसात ती आपल्या कामांक भद्रती पावच्या खातीर मागून आसात आनी विविध सुमार 221 जाणांक हांगासर कामांत थंयसर प्रतिफळ ना समाधान ना एखादी जगदणी एखादी बांदपास त्या सुवातेर अनुभव करून आसात ते आज मागोवंक विनंती करतात आमी सर्व सांगाता मागया काम मेळच्या पसत कामात भद्रती आसच्या पसत विजा फावो जावच्या पसत आनी आमी करता त्या कामाच्या सुवातेर आमकां समाधान संतोष मेळच्या पसत मागया भावार्थान मागता तो घेता 4 काळजां पापसल्ली काळजां सांगाता घाल आमी मागता आसतना महिमा घडतात अजापा घडतात त्या देवाला विश्वासाना मागुया हातो बारया उलो बारया हालेलुया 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 मारा पापसल्ले काळजा उलो मारा पापसल्ले काळजा उलो मारा सगळ्या लागीं जेजू दाविदाच्या पुता तुझ्याच्या पोसक्या पुता तुझ्या सांगता सुताराचे काम करलो इस्पॉटो क्लास जाऊन असलेल्या जेजू या सगळ्या वावरण्याचे आशीर्वाद भाव करून सत्याला आशीर्वाद हालेलुया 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 जेजू मगाळा तुझे रावपात येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा माग्या मुझे मगचनो साम चॅप्टर 72 वर्स 12 कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक
आदरणांतल्यान तो पावतलो आज माग्या म्हज्या मोगाचें तुमी रिणाक सांपडल्या जावफ्रो दोळे तुमचे दांपा कोणाकी पयशे दिला ते पयशे पाटी मेळना जावफ्रो तुमकां फसयला जावफ्रो तुमची घराची पेपरां इवन खंयच्याय पेपरां तुमचे सारकी ना जावफ्रो तांतूय कोणें फसयला जावफ्रो जाग्याक फ्लॅटाक पयशे दिला जावफ्रो आज ते तुमच्या हातान मेळोवना जावफ्रो ह्या मोदयांनीच्या रातीर आमी मागया कित्याक म्हणल्यार देव तांची मनां उस वाडून दी थोड्या फायनान्सांत इवन खंयच्याय पयशे घाल्ले ते बुडला जावफ्रो देवाक असाध्य म्हणलें न्ही देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना आज विश्वासान त्या देवा लागीं मागया ह्या मोदयांनीच्या राती ही सगळी सांकळं तुटोवन दी देव आमच्या आदाराक आसा तो आमचो आसरो कित्याक आमची खंत दूख तुका कळीत आसा आमची अस्कत ताका कळीत आसा तुमी कश्टांनी जोडले पयशे आज कोणाच्या हातान सांपडोन आसात खंडीत जावन ते पयशे तुमकां पाटी मेळटले विश्वास दवरा कित्याक जेजूचेर पूर्ण विश्वास दवरया आनी कोणाक तुमी पयशे दिलात तांकां शिराप नाकात तांच्या खातीर मागा देव तांकां वाटूक ते करूं दी आनी तांकां खंय तर वाट मेळोवन दी आनी तुमचे पयशे वेगीचे बेगीन पाटी दिवं दी तुमी कोणाचे देवे दवरला वय जाल्यार तुमी पाटी दिया दिवंक ना जाल्यार तांकां सांगा ह्या वेळार हांव तुका पाटी दिता म्हणून वर्ती बेसांवां राती तुमी अनुभव करन येता तुमचो हात दुखते करा आनी मागया ह्या वेळार हांगासर जायत्या जाणांनी हेरांक पयशे कुमोग जावन दिल्ले आसा म्हणजे रीण दिल्ले आसात तांणी पाटी दिवंक ना लाखांनी फसयलेले आसा थोड्यांनी भांगार घालूंक दिल्ले तांणी पाटी दिवंक ना थोड्यांनी आडो दवरलेले भांगार दुसऱ्यां खातीर ते सोडूंक जावंक ना थोड्यांचे जागो रेकॉर्ड्स हातान दिवन दुसऱ्यांक लोन काडून दिल्ले लोनय भरूना जागोय स्वाधीन बँकाच्या जावंचेर आसा जायत्या जाणां फसयला हांगासर जायत्या जाणांनी सडयत आशेक लागून थोड्या फायनान्सान घाल्ले पयशे सगळे बुडून गेल्यात असले संदिग्ध परिस्थितीत कश्टाची जायती आसात आपल्या कश्टाच्या वावुंटीच्या मिनातीचे पयशे तांकां ना जाल्यात आपल्या कश्टाच्या वावुंटीचे भांगार तांकां ना जाला असली रुदान करून आसात मागोन आसात तांचे बसोत आनी जर तर हांगा आसात त्यांचे बसोत माध्यमान ते मागता तांचे बसोत आमी मागया आमचे मागणे देवा मुखार पावोवन दी रीण वेल्ल्याचे मन परिवर्तन जावं दी पाटी पयशे दिवून देत भांगार वेल्ल्याचे मन परिवर्तन जावं दी तांकां पयशे ते भांगार पाटी मेळोवन दी रीण काडलेल्याचे मन परिवर्तन जावं दी तांकां रीण भरूंक कृपा फावो जावं दी आनी तांचे सगळे समस्या परिवार जावं देत म्हूण आमी मागया आमच्या हात उबारया समया लागीं विश्वासान उलो मारया आमी समया विश्वास समया चेसो ह्या सगळ्या भक्तिकाचे तुजो आशिर्वाद घाल जायत्यांनी बरें चिंतून जायत्या जाणां बरें करूंक कुमक करूंक उपकार दिवन दिल्ले पयशे तांणी फसयले पाटी दिवंक नात जायत्या जाणांक आदारांनी कुमक करूंक आनी बऱ्या फंक्शनाक म्हणून कुमक जावन दिले ते भांगार पाटी दिवंक ना जायत्या जाणांनी आपूण चड वाड दिता म्हज्या संस्था पयशे घाल म्हणून सांगून जायत्या जाणांचे पयशे लुटून पळापळ घेतल्यात असले संदिग्ध परिस्थितीत कश्ट नासच्या भाव भयणीचे तुजो आशिर्वाद घाल सोम्या आशिर्वाद घाल तांच्या कश्टाचो फळ तांकां खावंक ना जाला तांच्या वावुंटीचो फळ तांच्या हातान ना जाला एका रितीच्या कश्टांत आकांतांत ती आसा सोम्या तांच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर तांच्या जिविताच्या फुडारा खातीर रुताकन दवरलेले सगळे उगडावन निराशी जाल्ले आमच्या भाव भयणीचे तुजो आशिर्वाद घाल सोम्या तुज्या कृपेच्या बेसावांनी भर तांचे मान वयर कर आमी तांकां शिराप मागना सोम्या मागार आशिर्वाद मागता आशिर्वाद तांचे मान परिवर्तन जावं दी तांचे काळीज ते कणवळ्यान भरून दी आनी आपणे घेतलेले पयशे पाटी दिवचे बरें मान तांकां रस कर मागता सोम्या हालेलुया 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 जेजू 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 दाविदाच्या पुढा रस्त्याला काटा दिल्या रस्त्याला नुकसान झाले सगळे हालेलुया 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 हालेलुया
जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुचेर आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुझे संपात येता सुम्या जेजू मोगाळा Psalm chapter 142 verse 7 बनकणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. बनकणींतलो म्हाका भायर काड. एक घडी दोळे धांपा. तुमच्या घरांत कोणी सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स पिवन आसात की आज खंयचे वायट संवयेक आमाल पिवण्याक मादक द्रव्याक वळख जालात की अनैतीक संबंदांत आसात की पातकाच्या संवयेंत आसाव गी आमी देवसराक सांगात दिवन आसाव गी माट मंत्रा बोलमे पळोवचे नाका जाल्ल्या असल्या सक्तीक आमी वळख जावन आसावंगी त्या देवाक मात्र आमी आराधन करतावंगी. एक घडी मागया असले खंयचे पितीसपणां आराधन करता जाल्यार थंयच्यान भायर येवया. खंयची वायट संवयो आमच्या जिवितान भितर सराना जावं दी. तुमच्या घरांत खंयचो संवयचो आत्मो काम करता की पिवणे नाका जाल्ली आ संवयो आमच्या काळजांत आसात की 1 Corinthians chapter 3 verse 16 तूं देवाचें मंदिर देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्तिकान आसा. तुमची भुरगीं जावं फ्रो कोणी आज खंयच्या संवयेन सांपडला जाल्यार तांच्या खातीर मागया. संवसारांत आसल्या सगळ्या तरणाट्यांक एक पवित्रपणान जिवीत प्राप्त जावं दी. एक नवें जिवीत तांकां फावो जावं दी. वायटा पाठ करूं दी. सोम्या लागीं सरून दी म्हणून मागया वेळार जायतीं जाणां स्वामी म्हणटा जायतीं वर्सां वायट संवय बली जाल्लीं आसात. आमाल पिवणे बिडी सिगरेट गांजा तसली मारेकार संगतीन गळोवक जावन जिवीत देदस्परी जाल्लीं आसात. काही थोडी बरें जिवीत जिवन मागण्याचे जिवितांत निरंतरी तुमी म्हणटा म्हजो आशिर्वाद घेतली आसात. काही थोडी भुरगीं हांगासर माध्यमाची गुलाम जावन माध्यमाचे पिशेपण पांगरोवन जायते जाणांनी आपले जिवीत ओगडायलेले आसात. जायते जाणांक माध्यमा मुखांतर वायट इश्टाघात करून वायट सळवळ करून जायते जाणांचे जिवीत आपणेच उलपून घेतले आसा. जायते जाणां हांगासर वायट आवय बापायचे उतर आयकनासतना आवय बापायचे उतर आयकनासतना मेळ्ळेलो दुडो पाडूक करून विभाड करून जायते नुकसानार आज जिवीत ओगडावन रुदान करून आसात. जायती जाणां युवा जाणां जायते जाण पोत वा धुवो आपल्या बापायचे आवयचे उतर आयकनासतना वायट सवयेक बली जावन तांचे तर पयस गेल्ले आसात. ह्या सगळ्या युवजनां पासून भुरग्यां पासून विशेष करून मागया. वायट सवय बली जाल्ल्या पासून मागया. दादले जायते जण दादले जायते वायट सवयेक बली जावन आमाल पिवणे पिवन घरांत दोशी ना समाधान रुता करतात. मागण्याच्या वातावरणात दोशीच्या वातावरण आसा. असल्या पासून कुटुंबाचे सादे मागून आसात आणि असल्या पासून मागया. सुटकेची गरज आसा. सोडवण्याची गरज आसा. बसवासो शिवाराची गरज आसा. तांच्या पासून आमच्या हातोबार मागया. हालेलुया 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 सर्वांनी बाबांना पादरी मागणी देवायता सगळ्यांचे तो या सगळ्या भुरग्यांचे या युवजनाचे वाईट सवय बरी झाल्या सगळ्या वडिलांचे विदेश वाईट सवय विशेष करून आता द्रव्यावर चालल्या वाईट सवय बरी झाल्या माध्यमाची सगळ्या मी वरव्या विशेष ते पिढे असता खातीर मागया.
खंयची पिडा तुमच्या जिवितान आसा जावं माग्या म्हज्या मगाचनो आज माग्या सुमेची दैवी सकत आमच्या कुडीचे विशीं वळून दी संदेश जावन आसा देवाक लागीं सरया जेजूची सकत अनुभव करया आज जेजूची सकत अनुभव करचो वेळ जावन आसा हांगा ल्हान भुरगें आसा हांवें हाडले ऑर्डर ताका हार्टान ब्लॉक आसा होल आसा आनी ऑपरेशन करचें म्हणलां त्या ल्हान भुरग्यां खातीर माग्या 1 वर्साचे भुरगें वेट चडना ताच्या खातीर माग्या हांगा कोणाक काल हाडले थोडे भुरग्यांक पिडेस्त आसा तांच्या खातीर माग्या माग्या म्हज्या मोगाचेनो जावं कॅन्सर आसा तुमकां दुबाव आसा गे माग्या कुडीन खंय गांठ आसा गे माग्या माग्या मानसीक पिडा आसा गे माग्या माग्या हार्टान ब्लॉक आसा गे माग्या माग्या प्रोस्टेट एनलार्ज जाला गे माग्या माग्या म्हज्या मोगाचेनो विशेष पाटिकाणान दुकां चड वेळ बसोंक जायना गे युरीन इन्फेक्शन आसा तुका युरिनाचे प्रॉब्लम्स आसा गे गर्भकोशाचे प्रॉब्लम्स आसा गे लंग्सचे प्रॉब्लम्स आसा गे लिव्हराचे समस्या आसा गे स्पॉन्डलायटीस प्रॉब्लम आसा गे आज जांफ्रो बेल्ट घालता आमी जांफ्रो गोमटा कितें पट्टो घालता जांफ्रो आज सुमे लागी माग्या आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 29 म्हणटा गे थकलेल्यांक तो सकत दिता आज आमकां सकत जेजूच्या नांवाचेर मात्र सगळे आमी उबा रावया आनी खंय तुमकां पिडा आसा त्या सुवात हात धर मागा कित्याक ही रात आशिर्वादाची ही रात जेजून आपोडची रात जावन आसा जावफ्रो मारेकार पिडेतो हाय ब्लड प्रेशर हाय शुगर तुजे शुगर कंट्रोलाक येना तुजो कोलेस्ट्रॉल उणो जायना जावफ्रो विटामीन B12 हाय आसा जावफ्रो तुला B12 लो आसा जावफ्रो जावफ्रो हिमोग्लोबिन उणें आसा जावफ्रो जावफ्रो भुरग्याची देणे तुका मेळोंक ना फोवूंक ना जावफ्रो आज माग्या आमी सगळे आमचे कुडीचे विश्वे जेजूच्या मुखार मायग्रेन आसा जावफ्रो ब्रेन ट्युमर म्हणला जावफ्रो कोणाचे ब्लड टेस्ट दिवन आज तुमी हांगा आयल्यात रिपोर्ट फाल्यां परवा येता जावफ्रो तुमकां खंत आसा ती खंत घेवन आयल्यात तुमी सगळे तुमचे दोळे धांपा खंय पिडा आसा त्या सुवातेर तुमी हात दवरा आनी मागा प्रत्येकदा साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2 जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया गुंडायता सुरेशपुरा हांव तुका उलो मारता कंटिन्यू म्हणया वडातळान गुंडायता हांव सुरेशपुरा हांव तुका उलो मारता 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 गुंडायता हांव सुरेशपुरा वडातळान उलो मारता वडातळान हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो खंय पिडा आसा त्या हात दवरा वडा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सुरेशपुरा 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 हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव वडातळान वडातळान गुंडायता हांव सर्वेस्परा वडातळान उबारया म्हणया गुंडायता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो सगळे मारता सांगाता मेळो गुंडायता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सुरेशपुरा सुम्या उलो मारता सुम्या आपोड जेजू दैवी सगळ वळन दिया वेळा गुंडायता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सुरेशपुरा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सुरेशपुरा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सुरेशपुरा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुंडायता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता Psalm chapter 100 Jeremiah chapter 17 verse 14 तुमचे दोन्ही हात तुमच्या कुडीचे दवरा आणि मागा ह्या वेळा heal me O Lord and I shall be healed save me O Lord and I shall be saved सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आणि हांव बरो जातलो आज कंटिन्यू मागया आमी बऱ्यापणा खातीर मागया आशिर्वादा खातीर मागया गूण जावचे सकत आमच्या कुडीचे विश्व वळून दी म्हणून सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो कंटिन्यू तुमीच म्हणा सगळे सांगाता म्हणा सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो वडातळान बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्पर म्हाका बरो कर वडातळान सगळे सांगाता म्हणया सर्वेस्पर म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो जेसू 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 बरो जातलो जेसू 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 आनी हांव बरो जातलो जेसू जेसू म्हाका बरो कर जेसू जातलो जेसू बरो कर जेसू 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 जेसू
Jesu, Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 touch them, heal them, Lord. Hallelujah, hallelujah, दोन्ही हात आमचे नीट वयर भरया संसार भर असते कॅन्सर पिडे असता जेजू मुखार उबारा एड्स पिडे असता जेजू मुखार उबारा आज कितलोय लोक हांतुळणार आसा बॅड सोल्स चला तांकां जेजू मुखार उबारया समेची अगणित काकू तांचे देवन येवदी लास्ट स्टेज आसा आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसात तांकां जेजूच्या मुखार उबारा थकोन गेलात वखदां घेवन घेवन थकोन गेलात ती जेजूची दैविक सकत तांचे जिवीत वळोवन दिया बळा जेजूची सकत तांच्या कुडीचे विशीं वळोवन दी तांच्या शिरेक तांच्या हाडाक घटाय मेळोवन दी जेजू ती वखदां तुज्या रक्तान नितळ कर उणी कर सुम्या उणी कर वखदां घेवन घेवन पोटां हुलप जाता आसा आपोड जेजू म्हणून दोन्ही हात वयर बांद त्या सुम्याक उलो मान म्हणया हालेलुया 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 पवित्र पत्नी दूर कर सोमिया अपुर सोमिया पितृच्या ससमाईस अपुर केला देतो बसायला तळाला अपुर केला मुला भूत केला देतो हरी घर भूत केला देतो गुडा दिसत दिला देतो भक्तर भूत केला देतो विविधतेच्या पिढ्या बाप्पा सुटला सुटला दिला देतो या बाबांना अपोड टच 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 हिल हिल हर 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सगळे ताळे पेटून जेजूक अर्घ दिवे आम्ही जरान जरान ताळे पेटून Hello. Sofia, Argatuka Daniya, Argatuka Aka Anisasna, Argatuka Sofia, Shada la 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 la. Argatuka Daniya, Argatuka Hallelujah, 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 hallelujah. Bushya.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. ಇಲ್ಲಿ ಒಡ್ಲೇನ್ Argan Jesu. Argan Jesu. Argan Jesu. Hallelujah. एक तरनाटो म्हाका मेळ्ळो तरनाटो हांगा पळया तुमी ती चंचल जावचे न्ही एकलो तरनाटो म्हाका मेळ्ळो पळोवंक बरो दिसता पूण ताच्या तोंडार आसोनांत ताच्या तोंडार आसोनांत हांगा पळया जेजू आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांवें हांगा पळयल्या म्हळ्यार उपरांत अशें वांकडे धरून पळयतल्यान खंय पळयता म्हूण कळना इश्ट गे वेस्ट गे म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी हो तरनाटो एकदम डल हाय मॅन हाय हाव आर यू फायन हाव डू मील येस हांवें विचारलें त्या तरणाट्याक कितें जालां तरणाट्याक कितें जालें तेका ती म्हणटात आवय म्हणाली ताजें काळीज पापसलां कितें जालां कालें जालां कालें जालां काळीज कुसलां न्ही कालें जालां कालें जालां कालें जालां पापसलां एक्चुअली मुझे लगे आयली हांगासर कावन्सिलिंगाक आनी म्हणाली फादर म्हज्या बापाय लागीं हांव उलयनासतना सुमार 14 वर्सां जालीं कितली कितली सांगा कितली इंग्लिशान कितली 14 वर्सां कित्याक म्हळें म्हज्या बापाय तें म्हजें काळीज तुटलां एक स्त्री आयली आनी म्हणटा म्हज्या घोवाचो संबंद तुटोन आज एक सुमार 22 वर्सां जालीं कितली कितली 2 वर्सां लागी म्हळें ना आमी घड आसा कित्याक म्हज्या घोवान म्हजें काळीज पापसिलां थोड्यान म्हळें हांगा पापसिलां तुमचें पापसलां गे म्हूण नांगी पापसो नांगी पापसल्यार म्हजे लागीं हांव शिंवतां डोंट वरी कळ्ळें गे देखून पापसल्लीं काळजां ती शिवोवंक तुमी हांगासर आयल्यात पापसल्लीं काळजां नव्यान करूंक तुमी हांगासर आयल्यात आनी ती पापसल्लीं काळजां कोण तो नव्यान शिंवता कोण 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 इगर्जेंत आसूं जेजूचें नांव सांगूं इतलें भियेल्यार तुमी मागीर मार्गार सांगशात गी मार्गार सांगचें पयलें फाटीं वळयशात न्ही गे देखून देवाचें उतर म्हणटा पापसल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा पापसल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा म्हणया गी 1-2 पुटी म्हणया गी पापसल्लीं काळजां पापसल्लीं काळजां देवाक नावा पापसल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नाव इल्ली ओटल्यान म्हणशात गे हा तुमची काळजां सारकी जातलीं तुमची काळजां परतून ती खुश जातलीं आनी तुमचे ती समृद्धी वळोन येतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 परतून म्हणया गी मिनी ओलंदाली म्हणा बळे खाली मिनी ओलंदाली पापसल्लीं काळजां
देवाक नावाडा ओडल्यान परतून एक पटे पपसुल्ली काळजा नव्यान परतून एक पटी मिनिवलांतली पपसुल्ली काळजा देवाक नावाड भायर माटवांत आनी भायर पोर्टीक वता आसली भायर माटवांत आनी पोर्टीक वता आसली तुमचो ताळो आमकां आयकचे नाजाल्यार तुमी न्हिदल्यात म्हणून जालें लेक कळ्ळें गी हा रेडी 1 2 3 पपसुल्ली काळजा तुम्ही फाटली आहली न्ही माटवांत आहली आनी पोर्टीक वता आहली वयर आहली न्ही बल्कनींत आहल्या म्हणून हांवें भायर थंय माटवांत आनी पोर्टीक वता आसली रेडी 1 2 3 पपसुल्ली काळजा नव्यान न्हिदल्यात गे रेडी परतून स्टार्ट पपसुल्ली काळजा नव्यान बोरी करतेल्या देवाक नावाडा परतून पपसुल्ली काळजा आता वयर थंय बाल्कनींत आसली पपसुल्ली काळजा नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाड परतून वयर बाल्कनींत आसली पपसुल नव्यान बरी करतेल्या देवा बाल्कनींत आसली कोणी न्ही दोन पळय ती वयर आहात न्ही बारी बरी प्रेज द लॉर्ड आतां हांगा इगर्जे भितर आसली पपसुल्ली काळजा देवाक नावाडा पपसुल्ली काळजा बरी पपसुल्ली काळजा नव्यान पपसुल्ली काळजा नव्यान बरी करतेल्या देवाक म्हाका ह्या सायडीन मात इल्लो सावंड आयकता ह्या येणें इल्लो उणो आयकता हेणें इल्ली थोडी न्हिदल्यान गे म्हणून हा पुटेया ह्या सायडीचो थोडो सोड कोणाचो सोड आयकता बळे ह्या गी ह्या सायडीचो रेडी 1 2 3 पपसुल्ली काळजा बरी करतेल्या देवाक नावाडा परतून पपसुल्ली काळजा नव्यान बरी करतेल्या देवा आता सगळी सांगाता मेळोन सगळी बाल्कनींत मिनीवलांत भायर माटवांत आनी हांगासर आसली सगळी सांगाता मेळोन आनी माध्यम मकांत आसली सांगाता मेळोन आमी सांगाता गावया पपसुल्ली काळजा नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा पपसुल्ली काळजा नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा पपसुल्ली काळजा नव्यान बरी करतेल्या देवा हांव आतां म्हणना तुमी म्हणा पपसुल्ली पपसुल्ली काळजा देवाक नाव हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान जेजो ओगळाप जेजो आराधन जेजो हालेलुया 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 येशुवे वंदने येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र हालेलुया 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 अर्गान जेजो हालेलुया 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 येशुवे वंदने येशुवे स्तोत्र हालेलुया हालेलुया
Mateus Evangelho अध्याय 7 Matthew chapter 7 verse 7 to 11 Mateus Evangelho अध्याय 7 ओळ 57-11 पर्यंत थंयसर कितें वाचूंक मेळटा आमकां मागा आनी तुमकां मागा आनी तुमी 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 घेतल्यात सोदा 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 आनी तुमकां मेळटलें आनी बडया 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 ASK ए म्हळ्यार आस्क एस म्हळ्यार सीक वा सर्च के म्हळ्यार न्ही गे आतां मागल्यार मात मेळटा न्ही हय गे मेळटा गे ना मागल्यार मात्र तुमी खंयी वसा होटलाक गेल्यार उगोत बसून बसल्यार मेळटा गे वेटर म्हणटा तेंचे म्हणून तिनरा बटाटंबडे चट्टंबडे बिस्कुटंबडे कूर रोटी टकटा म्हणटा तो न्ही गे वडा सांबार इडली सांबार चटंबडे बटाटंबडे फोर वाजी पूरी वाजी चंक वारी हिंग वाली हिंग म्हणून म्हणटात न्ही गे तुमी चिंतूंक बरोवपा पाद्र्या पयलीं होटलान म्हणी आलो कितें न्ही हांव ल्हान आसतना बसार मुड भितरी गेल्ल्या वेळार थंयसर एकलो तो गुडयो घेवंक येतालो गुडयो कळ्ळें गे वायदा पित्तदा बेनेदा मात्रे बुडा बुडा वही पुर्तुंदा जड़े एलुत्ता एकलिदा तगुलिदा चेल्पिंदा मर्द एलित्ता एकलिदा तगुलिदा चेल्पिंदा मर्द पुर्तून वायग पित्ताग कोसग म्हणटालो दितालो तशें कळ्ळें मागीर पाडता तांकां मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां सोदल्यार मात मेळटा भायर पडलेलो नग न्ही गे सोदल्यार मात मेळटा तो ताचे इतल्याक तेतलो म्हळ्यार येता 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 तशेंच बागला बडयल्यार मात्र उक्तें जाता न्ही गे वय गे न्ही भायर अशेंच रावल्यार जाता आतां जाता लिफ्टां बरा न्ही गे आरशाच्या बागला गेल्यार ते रावल्या बरो पै ओपन जाता भितर गेल्या बरो परतून पै कोन्न लिफ्ट आहे तशेंच मुखार रावल्या बरो ओपन जातात न्ही गे वय गे न्ही ना गे आमची बरं जातात कोडयाळान बरा तुमच्या गांवांत जायना न्ही गे जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आतां वरां अडस जाली आनी कितल्यो घंटे उरले 3:30 4:30 5:30 3 घंटे मात उरले पळया सगळी रात कशी काबार जाली गोतू ना न्हीद येता गे ना न्ही कितले जाण न्हीद येता न्हीद येता आत वयर गेला ना न्ही सकाळ कोणा न्हीद येना न्हीद येवंक नजो कळ्ळें गे थोडी कश्टांनी अब्बा म्हळ्यार पयलें रेडे उदकांत उपियेतना खाली मांडो मात वयर आसता तशें बारीक कश्टान वयर पळयतात हवा म्हणटात गोड चुकतात पूण जाल्यार ओके पूण जाल्यार तुमी तें केल्लें मागणें आसा पळय देवा मानता कित्याक म्हळ्यार न्हिदेन ती तुमी मागतात कश्ट काडन मागतात आत्मो तयार आसा पूण कूड अस्कत न्ही गे कूड अस्कत ह्या अस्कत कुडींत कश्टांनी मागचें म्हळ्यार ग्रेट न्ही गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी आमी मागत जाय कोणा खातीर मागत जाय म्हजे खातीर तुजे खातीर ताचे खातीर मागत जाय आनी मागल्यार मात्र आमकां मेळटा कोणा लागीं मागत जाय आमी कोणा लागीं जेजू लागीं मात्र मागचें गे कोणा लागीं मागचें आमी मागत जाय आसले लागीं न्ही गे वय गे तुजे कडेन 4 कास आसात म्हजे कडेन कांय ना देखून हांव कितें करता मागता तुजे लागीं बाय म्हाका हे 4 कास दी वय गे न्ही तूं दिताय न्ही तुजें नाम गोतालें हांव येता मागोंक एक फावटी हांव कोडयाळ थंय कामान गेल्लो म्हज्या कारा लागीं वणकोर रावलो काराक लालबाग एकलो मागतलो आयलो अण्णा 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 म्हाका पयशे दी म्हणलो हांवें नात म्हळें
मग ओत्ता एगरी लागलो हांवें बुलसांत घाले त्या सायडीन रिक्षा ड्रायव्हर आहलो दिनाका ताका दिनाका तो पियेता दिनाका घरा दोस्ता मागीर दिनाका हांवें परतून बोल्सांतलो हात काडलो परतून दिवंकूच ना मागीर परतून अण्णा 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 कोल्ले कोल्ले म्हणून एनाड इज्जी म्हणे म्हजें ना म्हळें ताणें 10 रुपये काडले एनाड उंडू देतोनले म्हणालो 10 रुपये काडले म्हाका दिले ताणें कळ्ळें की उरलांग हांव ताका सोरोप न्ही खावन वय म्हणटा रिक्षा ड्रायव्हरा काणपाड्यातून दिता म्हणून जिंतलें हांवें पडते रिक्षा ड्रायव्हर नंतर ना तो सीधा गेला खंय म्हणी आगी अवस्था हां असले लागे मागचे थोडे असले नान म्हणटात म्हजे बरी न्ही गे म्हज्या मोगाच्या भाव बडी न्हू पळया मागसय आमी अरियकले मागतलेत कळ्ळें गी कांय थोडी घोवा लागीं मागतात कांय थोडी घोव बायले लागीं मागतात कांय भुरगीं आवय बापाय लागीं मागतात कांय आवय बापाय भुरग्यां लागीं मागतात भाव भयणी लागीं मागता भयण भावा लागीं मागता न्ही गे शेजारचे शेजार लागीं मागता वय गी न्ही मागता आमी एकामेका मागता आदीं बरो एक काळ आसुल्लो न्ही गे घरा सैरी आयलीं पियाव ना जालो जाल्यार राप्पा ओड रे वच रे मावशे गेले 2 पियाव हाड रे कळ्ळें आनी रप्पा जावताले मावशे 2 पियाव जाय की आनी मावशी बरें करून पळोवन दिताली त्यात सायजाचे पाटी हांडी रे जायते धाकटो म्हणून ती नाका त्यात सायजाचे पाटी दी म्हणून आनी ताज्या उपरांत दुसरे सांगडी जावन हाडल्या ते सायजाचे पियाव पाटी दिवचे काही साखर उणी जाली जाल्यार वच रे बाप्पू गेले साखर हाड रे म्हणून आनी बाप्पू साखर दितालो कापून गोबल्यान बरें करून कापून आतां तशीच पाटी दिवची आसली न्ही गे हां आमी मागोवन हाडटाले हांव हेरां कडचे मागोवन हाडटाले हांव गरज पडलेले वस्तू आतां हाडटा ते हां हां आतां पियोन ना जाल्यार वच रे अंगडी वच रे हाड रे गेलो गुर्र करून गेलो बायकार मम्मी अंगड बंद वय गे नाका मोरो रे खाली टोमॅटो घाल सार करया मोरो न्ही पियाव नाका कोणाडी सारचे आमकां नाका आमी मागो जाय आमी मागताले हांव आनी आमी मागोवन आसा हांव आतांय मागोवन आसा हांव होटला गेल्यार वेटरा लागीं मागता हांव बसार गेल्यार कंडक्टर लागीं मागता हांव न्ही गे अंगडी गेल्यार अंगडीच्या दुकानवाऱ्याले मागता हांव आमी मागता हांव आनी ते दितात आमकां आमी देवा लागीं मागोवंक जाय देवा लागीं आमी मागोवंक जाय देवा लागीं कितें मागोवंक जाय देवा लागीं आमी कितें मागोवंक जाय आमी देवा लागीं हां पवित्र आत्म्या व्हेरी गूड बरें पळया आमी हांगासर उडास दवरी जाय आमी देवा लागीं मागोवंक जाय कितें संवसार दिना पळय कितें संवसार आमकां दिवंक शकना तें मात्र आमी देवा लागीं मागत जाय कितें संवसार दिवंक शकना आमकां च्या पिठो कोनपीर सासांव जिरें पियाव पूर आमकां मेळटा बुकी मेळटात जाणवाय थोडे फावटी आमकां खालें एज्युकेशनूय मेळटा पुरा मेळटा पूण आमकां कितें मेळना आ समाधान मेळना देखून जेजू म्हणटा हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना थोडे फावटी समाधान सोदून विकेंडाक आमी खंयचें आ खंय पार्लराक घेताय गी बाराक घेताय गी तूं योब्बो ताका आपूण व्हर जाय ती म्हणटा हांव येता बाराक थोडे फावटी विकेंडाक खंयचें मॉलाक घेचें न्ही गे सिटी सेंटराक फॉरम मॉलाक भोंवचें काण घेवचें कांय ना भितर येचें एसींत बरें बळोवचें ಇದಕ್ಕೆಷ್ಟು ಅದಕ್ಕೆಷ್ಟು ಹೌದಾ ಬೇಡ ಲಾಸ್ಟ್ ತಂಜೆ ಪೂರ ಉಸ್ತುಂಚೆ ಪೂರ ವೈರ್ ಗೆಲ್ಚೆ ಅಶೆಂದರ್ಚೆ ಬೇಡ ಮುಂದೆ ತಿಂತ ಪಾಟಿಂದು ನೇಚೆ ಬೋನ್ ನೇಚೆ आणि ಇಲ್ಲಿ काले गावचे पिझ्झा गावचे बर्गर गावचे काले गावचे पाटी येवचे कळलेंगे संतोष केदळ पर्यंत हा मोलांत आसता पर्यंत मात्र मागीर थोडी सोदून येतात थिएटराक फिल्म थिएटराक न्ही गे
KGF 2 आयलां खंय बजरंगी भाईजान आयलां खंय आनी हांगासर दुसऱ्या गाल्या आयलां खंय देखून येचे संतोशान कोलें पिक्चर न्ही गे सायडीन बसलेल्यांक कान पड्या दिल्यार म्हणणी म्हळ्यार तितले संतोश म्हजो एक फ्रेंड आसलो एक फावटी पिक्चराक गेल्ल्या कल्याचें कोणाचें पिक्चर कोत्ताय तें जग्गेशाचें पिक्चर ते थोडा ल्हान आसतना ताका कोलो आसो म्हणना कळ्ळें गे जग्गेश बसल्यार उठ्ठा आसल्यार आसता कोलो आसो सगळें पिक्चर सोडून म्हाका पळोवंक सोडूना न्ही अच्छो आसो म्हणून पळयल्यार खाल्याक आसता म्हाका गोत्तू ना मारतना आसता ते मारच्या पयल्यान पडटा वो आसता देखून हांवें म्हणलें अम्मे आनी मुखार तुजे उठून पिक्चराक घेना साहेबा एक डायलॉग आयकून हांवें तूं आसला इत्त म्हणून तली गजाल आसा थोड्या मनशांची संतोश भारी संतोश पिक्चर पण पिक्चर जाल्या उपरांत खालें एब्बे तेंत ना समाधान सासूमायचें मुरचाड पडलें तोंड पळोवन पळोवन इतलें पुरो जाता गोला घेवन म्हणटा आमी भायर या बिचाक या बिचान बोवलीं कळ्ळें गे आनी रेवेंत पोंड काडलें आनी त्या पोंडान न्हिदलीं ताजे वयर रेंव घाली कळ्ळें गे आनी इल्लें खेळ्ळीं मागीर घालें चरमुरी बेलपुरी पावपुरी सेवपुरी पुरा केलें न्ही गे मागीर रेंव पुरा पापडलीं तित रेंव काडून आयलीं घरा भितर इकतना तित्त सासूमाय तित्त आसा भितर इकतना एब्बे ಎಂತಗೆ ಅನಿ ಎಮ್ಕೊಂಡು आणि एक पुटी बिचागे धडायचे तेंतरा करावचे कळलें गे मोला गेल पाटी येताना मोला घरातून भायर येताना बारी खुशी अब्बा असं माईन तर इंत असं दी मोला पाटी येताना अब्बा इत्ता सगळ्यांगा समाधान ना तात्कालिक मात्र आमचे समाधान आणि समाधान दिवचे कोणे जेजून जेजू म्हणटा हांव दिता तें समाधान संवसार दिवं शकना तुजी सासू माय तुका कितली दोसून दी सासू मायचें मुरचाट पड तोडलेलें पोंड तुका केदाळाय पळोवंक मातसो न्ही पूण हांव तुज्या अंतस्करणान मोतीन समाधान दिन जाल्यार तें सासू मायचें जालें तोंडी तुका अशें दिसता संतोश बरी दिसता कांय तुका बेजार जायना समजली देखून जेजू म्हणटा हांव दिता तें समाधान संवसार दिवं शकना देखून मागा तुमी मागा सोम्या लागीं मनीस दिवंक कितें शकना संवसार दिवंक कितें शकना तें माग जाय थोडे फुडें आमी मागचें काले मागता म्हूण आमकां अंत गुतूना न्ही गे देखून प्रार्थीसुनी ओ मगने प्रार्थीसुनी ओ मगळे ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ಪಡೆಯುವೆ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು ಮುಡ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಬಿಡುವರು ಕರವ ಎತ್ತಿ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಪಡ್ಯ ನಿಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವ ಇರುವವನೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವನೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತಾದಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಓ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನ್ನೇ
ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ ಪಳ್ಯ ಅಪೂರ್ಬಾಯಚೆ ಮಗಜ ಬಾಬಡಿನೋ ಕೋಂಗ್ನೆಂದೇಕ सोमिया मागोंग शिकय निगे अपोस्तला मागोंग गुतुनातले से सांग मागचे कशें म्हणून मागोंग गुतुनातले आज तेर्स म्हणलो मग आमी वैग संजेर तेर्स म्हणलो की ना कसो आहलो तेर्स कितलो वेळ आहलो 1 घंटो तेर्स ये मुजा जेजू हांवें घरा म्हणी म्हणलें आतां म्हाका दवंडी दीत कोणा न्ही या नमुनेचो लांब तेर्स तेर्स आमचो तेर्स 5 मिनटां आमकां तेर्स म्हणून गोत्तुना आमकां मागडे म्हणून गोत्तुना कळ्ळें आमी काले म्हणचे नमान बरे स्रे फो तितल्यान कळ्ळें गी बगे उंत मरये काले कर मासुटी कर क्रिस्ताचे माये मासुटी कर म्हळ्यार जाता जायना म्हज्या बगाच्या भावबडिनो आमी कितें मागता तें समजून घे जाय आमी मागता तें कितें समजून घे जाय आनी त्या प्रमाणे माग जाय थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमी मागता खंडीत मेळटा आज हांव थंयसर भायर आसल्या वेळार एकलो मानेस्त येयलो मानेस्त एकलो तो कुंदापूर कोटेश्वर पिरगजेचो दुबय तावन डायरेक्ट तो हांगात आयलो रेतेरेक हांगात आसा बसून हांगात आसा आमचे मोदें तो ताच्या पुता बसत मागतालो खंय ताच्या पुता बसत निरंतर मागतालो बरें काम मेळच्या खातीर कळ्ळें गी आनी कितलें मागल्यारी ताका काम मेळूंक उत्तना एक फावटी अशी खबर आयली की तुजो पूत पुरा पाड जाला अशें आयकून ताका इतली बेजाराय जाली ताणें मागचें नवें करचें पुरा सोडलें खंय ताच्या उपरांत ताका 2 दिसां उपरांत बगलें खंय हांवें तशें करूं नजो कित्याक म्हळ्यार म्हजो पूत पाड जाला म्हूण म्हाका दाखोवन दिवंक देवान हो अवकाश दिलो देखून देवाचो उपकार बावडटा आनी ताच्या बसत मागता म्हणून ताणें मागलें आनी म्हज्या मोगाच्या भावबडिनो ताणें मागलें निरंतर मागलें तो मॉनिटरीसन कोंडी ताणें मागलें इतलें मागलें एक दीस अचानक म्हणलें बरी ताका कॉल आयलें गे पुताक इंटरव्यूक कॉल आयलें आनी हांगा पळय इंटरव्यूक कॉल आयलें आनी ताका बरें काम मेळ्ळें गे लाका वयर सांबाळाचें बरें काम प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो म्हणटा म्हाका अजाप जालें कित्याक म्हळ्यार विश्वासान हांव मागतलो आनी खंडीत म्हाका तें फावो जालें म्हणलो तो आनी तो म्हणटालो हांवें म्हळें ताका तुमती येवन हांगा सांग एक साक्ष दी तो म्हणलो म्हाका उलोवंक जाल्यार उलोवंक सुरू केलें म्हाका रडोवंकूच येता म्हाका उलोवंक जावचें ना देखून हांव सांगिना म्हजे तर्फेन तुमीच साक्ष सांगा म्हणलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांगा से तरणाटो आसा तरणाटो वेलोन सल्डाना म्हणून वेलोन सल्डाना बोंदेल फिरगजेचो ताच्या जिवितांत ताका मागण्यांत नाका आसलें कितें आसा तो वेलोन हां तें आसा हाच्या जिवितांत मुखार हाच्या जिवितांत ताका मागण्यांत नाका आसलें तो मागनातलो मागचें कित्याक मागल्यार कितें मेळटा मागल्यार कितें जाता मागल्यार काल मेळटा म्हणून तो चिंतू नासलो आनी मागत नासलो आनी मागण्या देवाचेर ताका विश्वास नासलो बाबार्थी नासलो मागचें बेश्टें म्हणटालो तो म्हळ्यार तो कॅर करनासलो मागण्याक पूण पळया ताच्या जिवितांत कशें देव काम करता देव पयलीं देवूच ना म्हणटालो देवूच ना देव म्हणली एक सगत ना देवूच ना म्हूण तो म्हणटालो
पूण ताच्या जिवितांत देव आसा म्हूण ताका कशें भोगलें. देव आसा, देव काम करता, देव मागलेलें दिता म्हूण ताका कशें भोगलें. आज दुबयंत काम करना आसा, बऱ्या कंपनींत दुबयंत काम करना आसा. दुबयतावन हांगासर तो आयला. म्हणजे मोगाच्या बाबडीन आज दुबयतावन आनी आज कोडया हांगा तर बॉम्बे तावन आज बेंगलोर तावन जायतीं जाणां हांगासर आयल्यात. शिवमोगा तावन आयल्यांत, चिकमंगळूर तावन आयल्यांत, बाळ्ळण्णूर तावन आयल्यांत, हांगासर कारवार तावन आयल्यांत, बॉम्बे तावन आयल्यांत, पयस तावन आयल्यांत. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, कित्याक आयल्यांत? हांगासर जागरणाची रात आसा. ह्या जागरणाच्या राती 9 वरां घडची आसात. मागलेलें आमकां फावो जाला, मागलेलें देवान आमकां दिलां म्हणून सांगून जायतीं जाणां हांगासर आयिल्लीं आसात. जायते जाणांनी म्हाका थोड्यांक साक्ष हांव दिता म्हणून सांगलेलीं आसात. पूण हांवें सगळां अवकाश करून दिवना, कित्याक म्हळ्यार वेळाचो अभाव आसा. आनी देखून त्या भावाची साक्ष हांवें सांगली. वलोनाक सांगलें, तूं तुज्या उतरांनी तांकां सांग कित्याक तूं देवा पातयेन नातलोय आनी कित्याक तूं मागनातलोय. कशें तुका पातयोंक केलें, कशें तुका मागोवंक केलें, कशें तूं आज जियेताय जाल्यार सोम्या खातीर, मरता जाल्यार सोम्या खातीर म्हणून आसाय म्हणून सांग म्हणून हांवें सांगलें. तो आतां ताची भोगणां थंयसर सांगतलो. ह्या संदर्भार ताची एक साक्ष आमी आयकुया. वेलन सल्डाना बंदेल फिरगज न्ही गे बंदेल. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव वेलोन सल्डाना आनी हांव बोंदेल फिरगर्जी तावन. सो आमी सायन्स आमी तरणाटी युजली सायन्स टॅक्नॉलॉजी हें तें म्हणून सांगून मस्त डीप चलताना ह्या टायमाचेर आमकां देवाची वळख, देवाची जाणवाय, देव म्हळ्यार कोण म्हूण आमी नेनांतर आमी देवा तावन एकच पयस सरता, नाजाल्यार आमचो बोवार तुनो जाता, नाजाल्यार आमी एक दीस देव ना म्हणूंक सकता मनशाक एक एग्जाम्पल म्हणून खंयची हांव काणी वा टेस्टमेंट तुमचे शेअर करूंक आशेता. 10th स्टँडर्ड म्हणसर हांव क्लासींत फर्स्ट वा सेकंड येवन आसलो. हायस्कुलांत आसतना सायन्सांत आनी मॅथ्सांत केदारला 90 वा 95चे वयरूच मेळचें. केदारला पळयल्यार सायन्स विडियोज पळोवचे, हे बूक वाचचे, ते बूक वाचचे. आनी एक सायंटिस्ट म्हणले परी हांव म्हाका ट्रीट करनासलो, इतलें बरो वाचून हें तें बरो म्हणून. ह्या टायमाचेर म्हाका देवाची तितली वळख म्हणून नातली. हांव इगर्जेक येतलो आनी आयताराचे मीस मात करतलो. ग्रॅज्युअली कालें जालें की म्हळ्यार हांव ऑलमोस्ट 10th स्टँडर्डांत आसतना म्हाका अशें भोगलें की देव बिलकूल नंतना. एवरीथींग इज सायन्स. ह्या संवसारांत पुरा सायन्सा प्रमाणे चलता. मनीस मंगडा जावन आयलो जावंक बरो अशें तशें म्हणून मस्तू नमनेचे दुबाव म्हज्या मतींत येवंक सुरू जाले. आनी हे दुबाव ह्या हंताक वचून पावले की हांव 10th स्टँडर्डांत आसतना हांव कंप्लीट देव नास्तीक म्हणले बरी जालो. नास्तीक म्हणून अशें म्हाका भोगताना हांवें म्हज्या सांगात आसलेल्या क्लासमेट्स म्हज्या फ्रेंड्सांक पुरा अशें सांगचें, देव ना तुमी मागणें करनाकात. कित्याक म्हळ्यार मागणें करूंक नजो म्हणून मागणें करनाकात. देव ना देखून तुमी तुमचो टायम वेस्ट करनासात, मागणें कर. आनी हांवें तांकां 1 घंटो 2 घंटे तांचे वांगडा डिस्कशन करचें आनी तांकां एक एक्सप्लेनेशन दिवचें की देव ना, देव आसा म्हणून पातयेनाकात, ह्या रिजना खातीर देव ना म्हणून. आमी फ्रेंड्स एक 4-5 जण अशें जाल्यांक की आमी फूल कन्विन्स जाल्यांक की देव ना म्हणून. मागीर आमचें एक टीम जालें, एक नास्तीक टीम म्हणून 10th स्टँडर्डांत आसतना. आनी आमी आल्ल्या पुरें वचून सांगचें देव ना आनी तांकां प्रीच करचें. कशें आतां वर्ड ऑफ गॉड प्रीच करता तशें आमी वचून आमच्या क्लासमेट्सांक फ्रेंड्सांक बरोवन प्रीच करचें देव ना. आनी तुमची एक आसची जिणी ती वेस्ट करनाकात, बरें करन एन्जॉय करा आनी मागणें म्हूण नाकात, वेस्ट ऑफ टायम म्हणून. अशें 10वे उपरांत मागणें करचें रावयलें. कंप्लीट इगर्जेकेचें रावयलें, मिसाकेचें रावयलें, मागणें करचें रावयलें. फर्स्ट PUCक गेलो, सेकंड PUC जाली, इंजिनियरिंगाक गेलो. इंजिनियरिंगांत फर्स्ट इयर जालें, सेकंड इयर जालें. 3rd इयरांत आसतना म्हाका अशें भोगलें की म्हज्या जिणयेंत की 10th स्टँडर्ड म्हणसर हांव फर्स्ट वा सेकंड येवन आसलो क्लासींत. ह्या पुरो वर्सांनी 3rd इयर इंजिनियराक पावता म्हणसर हांव शिकपान मस्त पाटी पडोवंक लागलो. काल्याक म्हळ्यार हांव फूल संवसारी संगतींत बुडोवन गेला. फेसबूक हें तें पुरा म्हणून सांगून आनी शिकूंक इंट्रस्ट ना. आज नाका शिकचें, फाल्यां शिकया, पुरवां शिकया म्हणून. ह्या अंताक वचून पावलो की एका सेमिस्टरान फूल एग्जाम्स बंक करून भोवंक येतलो, नाका नेक्स्ट सेमिस्टरान शिकया म्हणून. तशें आसतना 3rd इयरान पावतना 6th सेमिस्टर आमचें इंजिनियरिंगांत 8 सेमिस्टर आसतात. अशें 3rd इयर 6th सेमिस्टरान आसतना
म्हजी आवाज तर अशी जाली की म्हाका टोटल 10 बॅकलॉग्स आसले म्हळ्यार बॅक पेपर्स म्हळ्यार फेल जाल्ले सब्जेक्ट्स 10 बॅकलॉग्स प्लस 6th सेमिस्टराचे 6 रेग्युलर सब्जेक्ट्स. तशें टोटल म्हाका 6th सेमिस्टरान 4th इयराक वचत जाल्यार 16 बॅक पेपर्स कंप्लीट करूंक आसले टोटल. हें आयकलें म्हजे क्लासमेट्स म्हणले तूं 100% 4th इयराक येनाय कित्याक म्हळ्यार तूं रेग्युलर सब्जेक्ट्स कित्याक जाल्यार तुका 6 सब्जेक्ट्स आसतात एग्जाम बरोवंक, त्या जाल्यार तूं पास जायनाय. आतां तुका 16 सब्जेक्ट्स आसात आनी हे तूं पास करनाय जाल्यार तुका 4th इयराक येवंक जायना. हें आयकून हांव इतलो टेन्शनार आनी डिप्रेशनार पडलो की हांव मस्त भियेलो कित्याक म्हळ्यार आतां फेल जावन हांव एक वर्स घरान बसोन जाल्यार एक म्हाका घरचीं जोर करतली आनी एक आमची घरची मोरयाद चलतली. इतल्या कश्टांनी घरचीं शिकयतात आनी हांव एक वर्स आमचो चेडको फेल जावन घरा बसला म्हणटा घरच्यांची मोरयाद चलतली म्हणून हांव फूल डिप्रेशनाक गेलो आनी टेन्शनार पडलो. टेन्शनार पडून सदांय बसून रडचें सांजेचें. एक दीस सांजेर अशें रडोन आसतना म्हाका अशें भोगता की म्हज्या घरच्यांच्या मागण्या तर जावं करो म्हणून. म्हाका एक दीस रातीक रडोन बसतना म्हाका अशें भोगलें की म्हाका 3 थॉट्स आयले म्हज्या मोतीक. फर्स्ट थॉट अशें आसा हांवें केदाळे म्हज्या एका फ्रेंडाक प्रितन म्हणून ताचें नांव ताका हांवें सांगचें आहलें आळे प्रितन देव आसा जाल्यार देव आसा म्हणून म्हाका दाखोवन दिवं दी मागीर हांव देव आसा म्हणपाक येता. म्हाका ह्या संवसारांत कालीं पळयतना देव आसा म्हणून बघना हांवें देवाक पळोवना म्हाका संवसारांत कालीं पळयतना देव आसा म्हणून बघना देखून हांव देव आसा म्हणपाक येना. देव आसा म्हणून म्हाका दाखोवन दिवं दी मागीर हांव म्हणपाक येता. अशें म्हणटाना त्या म्हज्या फ्रेंडान केदाळे म्हाका मनशें कालें म्हळ्यार वेलोन देव आमचे सरशीन येचे जाल्यार आमी एक स्टेप मनी देवा सरशीन दवरिचे. आमी एक स्टेप देवा सरशीन ब्लायंडली दवरलें जाल्यार उरले स्टेप्स देव आमकां दवरूंक कुमो करता म्हणून हें ताणें केदाळे म्हाका सांगचें. हें एक थॉट म्हज्या मोतीक आयलें. दुसरें थॉट म्हज्या मोतीक काल आयलें म्हळ्यार हायस्कुलांत आसतना म्हजी क्लासमेट्स आसलीं तीं सायन्सांत 50 मार्क्स वा 60 मार्क्स तशें काडटलीं आनी हांव केदाळे 90+5+ तशें काडनासलो. ही सेम म्हजी क्लासमेट्स इंजिनियरिंगाक CET आयिल्लीं आनी हांव मॅनेजमेंट सिटीचेर 1.5 लाख 2 लाख रुपया भरून आयलो. आनी ही म्हजी क्लासमेट्स कोण म्हजी हायस्कुलांत म्हजी उठाल्लीं सेम आमी सेम इंजिनियरींग कॉलेजीन शिकून आनी ती डिस्टिंक्शनार इंजिनियरींग पास जावनात आनी म्हजी गत अशी पावल्या आज हांवें 16 सब्जेक्ट्स बरोवंक आसात. हें म्हज्या मतीक सेकेंड थॉट आयलें. थर्ड थॉट म्हज्या मतीक काल आयलें म्हळ्यार एक वर्ड ऑफ गॉड. हांवें खंय आयकलें म्हाका उडास ना मात त्या दिसा म्हाका रातीक घडये घडये म्हज्या मतीक येवन आसलें कालें म्हळ्यार Satan comes to steal, kill and destroy म्हणून. सैतान आमच्या जिवितांत येता आमकां सोरूंक आनी लागाड काडूंक म्हणून. आमी देवा वटून ना जाल्यार सैतान आमकां सोरता आनी लागाड काडटा म्हणून. हे 3 म्हज्या मोतीक 3 थॉट्स आयले आनी 3 थॉट्स येताना घडये घडये म्हज्या मोतीक येताना म्हाका अशें भोगलें कालें म्हळ्यार 10th स्टँडर्ड म्हणसर हांव क्लासीन फर्स्ट वा सेकेंड येवन आसलो कित्याक म्हळ्यार हांव मागणें करनासलो देवा ओडटालो. आतां म्हजी गत अशी जाल्या की हांव देवातून पयस केल्यान आज म्हजी ह्या परिस्थितीक येवंक पावलां जाल्यार हांव देव ना म्हणल्यान. देखून हांवें एक निर्धार घेतलो कालें म्हळ्यार म्हज्या फ्रेंडान सांगलें पळय आज तो हांव दिमी घाली फर्स्ट टायम 4 वर्सां उपरांत दिमी घाल फर्स्ट टायम आमचे बाबा म्हळें आमचे बाबा मागणें म्हळें आनी देवा कडेन अशें म्हळें देवा हांव आज तो तूं आसाय म्हणून सांगून ब्लायंडली पाती येता आनी म्हाका उरले स्टेप्स तूं आसाय म्हणून दाखोवंक तूं म्हाका कुमो कर म्हणून सांगून दिमी घाल मागणें केलें आनी रडोवन न्हिदलो त्या दीस. दुसरे दीस सकाळीं उठलो आनी कुमसार जालो आनी कॉलेजीक गेलो. कॉलेजीक येताना त्या दीस म्हाका एक इतलें समाधान गे म्हज्या मोतीक आसलें पुरो डिप्रेशनांतून भायर आयलो. हे खंयचे 16 पेपर्स आसात म्हाका बरोवंक त्या सब्जेक्टांनी पास जाता म्हणल्यार एक धैर्य आयलें. अशें एग्जाम बरयली 16 सब्जेक्ट्स बरयले. सकाळीं एक एग्जाम दनपार आनी एक एग्जाम आसली. दिसाक 2 एग्जाम बरयले VTU आमच्या कॉलेजींत. सो अशें बरोवन एग्जाम बरो जाल्या उपरांत म्हाका भोगलें की ह्या 16 पेपर्सांत एटलिस्ट 5 जावं 6 पेपरांनी हांव 100% फेल जाता. कित्याक म्हळ्यार तितलो कस्ट आसलो एग्जाम. हांवें कांय मे बी 20 मार्क्सांक बरयलें आसतलें आनी आमकां पास जावंक 50 मार्क्स. आतां कालें घरचें म्हणून सांगून एक हफ्तो पडटा रिट्रीटाक गेलो आनी रिट्रीटान बरोवंक मागलें देवा म्हाका प्लीज पास कर. हांवें आतां तुका पातयेवंक एक स्टेप दवरला म्हाका आतां उरले स्टेप दवरून तूं कुमो कर म्हणून सांगून मागणें केलें. पाटी आयलो एक हफ्ते उपरांत रिजल्ट्स आयले आनी तुमी पातयेवनशी नात पुरा 16 सब्जेक्ट्सांनी पास जालो. सिक्स्टीन सब्जेक्ट्सांनी पास जालो मात्र न्ही खंयचे सब्जेक्ट्स म्हाका कस्ट जाल्ले त्या सब्जेक्टांनी पुरा बॉर्डराचेर पास जालो 50-50-50-50. हें पळयलें म्हजे फ्रेंड्स पुरा म्हणाले हें खालें खंयचे नमने चार्जाप घे म्हणून कित्याक म्हळ्यार पुरा खंयचे पुरा सब्जेक्ट्सांनी कस्ट जाल्ले म्हाका पुराय ती 50 बॉर्डराचेर पास. हें पळयलें म्हाका एक भोगलें कालें म्हळ्यार देव हे सब्जेक्ट पास जावन म्हाका कोत्ता हांवें कालें बरयलां म्हणून. हे सब्जेक्ट्स आज हांव पास जालां हे डिप्रेशनांतून देवान म्हाका भायरान बचाव केला जाल्यार देव आसा
आनी हें फर्स्ट इंडिकेशन म्हाका देव दिवन आसा म्हज्या जिणेंत म्हाका मुखार हाडूंक म्हणून. तशें इंजिनियरींग मूक जालें, 3rd इयर मूक जालें, 4th इयर मूक जालें. 4th इयर मूक दोन म्हजे ओवरऑल सेमिस्टराचे मार्क्स आयले आमकां आमच्या वीट युनिवर्सिटी प्रमाणे आमकां ओवरऑल एग्रिगेट दिवचे, ओवरऑल टोटल मार्क्स खंयची आमकां मेळटा पर्संटेज ती दिवची 1008 सेमिस्टराचे टोटल करून डिवायड करून 8 सब्जेक्टां मार्क्स दिवचे टोटल. आनी ही म्हजी पर्संटेज 50%च्या सकयल आसा. कित्याक म्हळ्यार मस्त एग्जाम्स बंक केले तर मी फर्स्ट आनी सेकंड आनी 3rd इयरान. आतां म्हज्या मोतीक एक थॉट आयलें कालें म्हळ्यार डिस्टिंक्शन काडिल्लीं भुरगींत काम ना म्हणून रडून आसात आनी हांव 50% सकयल आयिल्लो मनीस, हांवें कशें काम सोदचें, म्हाका कोण काम दिता, म्हाका एनी टेक्निकल नॉलेज ना, तेणे मार्क्स ना, परतून मास्टर्स करया म्हळ्यार म्हाका एलिजिबिलिटी ना, आतां हांवें कालें करचें. दुसरी वाट नासतना चिंतलें देवान इतले दीस राखला, आतां राखतलो म्हणून सांगून पोट्टा गेलो परतून. एक हफ्त्याची रेट्रीट केली, पाटी आयलो. पाटी येवन एका हफ्त्या उपरांत म्हाका म्हज्या एका फ्रेंडातून कॉल आयलें की काले तूं म्हणालो म्हाका एक कोडयाळ्यांत एक मारूर मिशीन टूल्स कंपनी म्हणून आसा, त्या कंपनीन ग्रंडफॉस पंप्स म्हणलें एक डिविजन, एक ब्रँड ग्रंडफॉस पंप्स म्हणून, ते ग्रंडफॉस पंप्साचे मारूर मिशीन टूल्स हांगा कोडयाळ्यांत डिलर्स देखून तुका हांगा एक सेल्स एक पोजिशन आसा, तूं एप्लाय कर म्हणून. हांवें एप्लाय केलें, त्या मॅनेजरान म्हाका सिलेक्ट केलें अशें रेफरन्स जावन. सो हांव हांगा मारूर मिशीन टूल्स कंपनी कोडयाळ्यान जॉयन जालो. आतां जॉयन जावन आसतना हे ग्रंडफॉस पंप्स म्हणलें हांवें. ग्रंडफॉस पंप्स एक मल्टीनॅशनल कंपनी. पंप्स तुमी आयकलां जावंक बरो. सो पंप्सांत ग्रंडफॉस इज अ टॉप लिडींग ब्रँड. कशें आमच्या फोनांनी आमकां एप्पल लिडींग ब्रँड गी, तशें पंप्सांत वर्ल्ड्स लिडींग ब्रँड इज ग्रंडफॉस. आनी ग्रंडफॉस पंप्साचे डीलर हांगा कोडयाळ्यान मारूर. सो ह्या कंपनी विशयन म्हाका शिकतना ट्रेनिंग्स अटेंड करता म्हाका अशें भोगलें की देवा हांव तुजे कडेन इतलें मागता, हांव देव तूं आसाय म्हणून पातयेवंक सुरू केलें, हांवें मागूंक सुरू केलें हें तें बरो. हांवें कित्याक डिलराक काम करचें, हांवें कित्याक 12,000 रुपयांक काम करचें, म्हाका तुवें कित्याक ग्रंडफॉस पंप्स कंपनीन डायरेक्ट काम दिवंक नजो अशें म्हणून सांगून देवा कडेन मागोवंक सुरू केलें. सदां भिकारणा कडेन चॅपलांत तेचें मीस जावचें आपण एक घंटो चॅपलांत बसचें आनी मागचें देवा म्हाका ग्रंडफॉस पंप्स ह्या कंपनीन डायरेक्ट काम दी म्हणून. अशें मागून तल्लो मस्तू तेंप. एक दीस हांवें आमचे ग्रंडफॉस पंप्स हेडक्वॉर्टर्स हांगा इंडियाचें हेड ऑफिस चेन्नई कॉल केलें आनी सांगलें हांव तुमच्या डिलराक हांगा कोडयाळ्यान काम करता, देखून म्हाका खंयचेंय काम आसल्यार हांगा तुमच्या कंपनीन डायरेक्ट दिया म्हणून. देखून ती म्हणाली तूं आमच्या डिलराक काम केल्ल्या वरवीं आमकां तुका डायरेक्ट आमच्या ग्रंडफॉस डायरेक्ट कंपनीन काम दिवंक जायना, ही आमच्या पॉलिसीचे एगेन्स्ट येता म्हणून. हें आयकून म्हाका मस्त बेजार जालें. ह्या कंपनीन म्हाका काम मेळचें म्हणून हांव दीस रात मागून आसलो. आतां कालें जालें ओके देवाचें कांय दुसरें प्लॅन आसतलें म्हणून सांगून ओगेत रावलो. इल्ले तेंपा उपरांत हांवें दुबय वचूंक कामाक एप्लाय करया म्हणून कामाक एप्लाय करून तालो. मस्तू इंटरव्यूज दिले, मस्तू टेक्निकल क्वेश्चन्स विचारतले म्हाका, मस्तू क्वेश्चन्साची जापी गोतूनातली इंजिनियरींग जमा करनातल्या वरवीं. तशें इंटरव्यू खंयची क्लियर जायनातली. तशें 3 म्हयने जाले, ऑलमोस्ट 6 म्हयने जावंक आयले. 6 म्हयने जावंक येताना एक अननोन मनीस, तो कोण म्हाका तो कोण म्हणून गोतना ताका हांव कोण म्हणून गोतना, ताची म्हाका मेसेज आयली आनी म्हणालो दुबयंत एक कंपनी इंटर्नशिपाक सोदून आसा, त्या कंपनीक तुका इंटर्नशिपाक एप्लाय करूंक जाय जाल्यार 8 म्हयन्यांच्या तुका एप्लाय करियेत, मे बी तुका इल्लोसो सांबाळ दिवंक बरो तांणी, देखून एप्लाय करता जाल्यार कर म्हणून. देखून ही आयकल्ल्या म्हाका हांवें चिंतलें ओके दुसरी खंयची वाट ना, सो हांव हांगा ह्या कंपनीक एप्लाय करता म्हणून एप्लाय केलें. एप्लाय करून ताचे कडेन डिटेल्स विचारले हांवें, म्हाका कंपनीचे डिटेल्स आनी धाड म्हणून. आनी हे डिटेल्स धाडटाना म्हाका कळ्ळें की ही कंपनी दुसरी खंयची न्ही, माय ग्रंडफॉस पंप्स मिडल ईस्ट हेडक्वॉर्टर्स म्हणून दुबयंत. आतां हे आयकून म्हाका एक अजाप जालें कालें म्हळ्यार हांव हांगा ग्रंडफॉस इंडियान काम सोदूंक देवा कडेन मागोना, आनी ग्रंडफॉस इंडियान काम दिवच्या बदलाक देव ती कोणागे अजनबी मनशांतून म्हाका मेसेज घालता आनी म्हणटा तूं ग्रंडफॉस दुबय मिडल ईस्ट हेडक्वॉर्टर्सांत तुका हांव इंटर्नशीप दिता म्हणून. हें आयकल्यार म्हाका एक नमनेचें कालें म्हणटा शॉक म्हणल्यार बरें जालें. हें कशें जावचें, म्हाका एकलो मनीस सोदून येता आनी म्हणटा तुका ह्या कंपनीन काम दिता म्हणून, आनी ती कंपनी दुसरी खंयची हांव खंयच्या कंपनीन म्हाका काम करूंक जाय आसलें. तशें इंटरव्यू दिलें, इंटरव्यून म्हाका सिलेक्ट केलें देवाच्या दयेन. आनी इंटरव्यून सिलेक्ट करतना लास्ट HR रावंडांत HR म्हणाली आळे हे इंटर्नशीप खाली 8 म्हयन्यांक आनी नॉन टेक्निकल इंटर्नशीप. आतां 8 म्हयने जाल्या उपरांत तुका परमनंट करूंक चान्सीस नात, मे बी काही 1% चान्स आसूंक पुरो, मात युजली चान्सीस नात. कित्याक म्हळ्यार आमी कोणाक हायर करतना मस्तू टेक्निकल आनी मस्तू इयर्सांचे एक्सपिरियन्स जाल्ल्यांक मात हायर करता म्हणून. हांवें आतां कालें करचें, दुसरी वाट ना, ओके नो प्रॉब्लम म्हणून सांगून हांवें इंटर्नशिपाक जॉयन जालो. मागीर चिंतलें ओके मागीर इंटर्नशीप जॉयन जाल्या उपरांत देवा कडेन मागया देव दितलो म्हणून. सो इंटर्नशिपाक जॉयन जालो. इंटर्नशीप जावनूच आसतना सदां देवा कडेन मागचें, देवा
इंडियान मागून आलो ग्रँड फोर्स इंडियान काम दी म्हणून ग्रँड फोर्स दुबायंत इंटर्नशीप करनासतना देवा प्लीज हांगा म्हाका हांगा हाडलें एटलीस्ट हांगा काम कर दी म्हणून अशें सदांय मागून आसलो सदांय मागून आसतना खंयचीं ओपनिंग्स येनात 8 म्हयने जाले लास्ट वर्कींग डे आयलो कंपनीन हांवें आज कंपनी सोडिचे 5 वरां जालीं 5 वरां जावन म्हजे लॅपटॉप हांवें हँड ओवर करीचे हँड ओवर करूंक येता म्हणटाना मोतीन तर चिंतलें देवा इतलो तेंप तुजे कडेन मागलें हांवें म्हाका हांगा पर्मनंट काम दी म्हणून आनी कांय जावन येदोल म्हणसर आतां हांवें लॅपटॉप हँड ओवर करीचे म्हूण सगळें पर्सनल फायल्स पुरो डिलीट केले आनी लॅपटॉप क्लोज केले आनी हँड ओवर करूंक गेलो हँड ओवर करूंक येताना एकलो मॅनेजर आनी एका डिपार्टमेंटाचो मॅनेजर म्हजे सशीन आयलो खंयच्या डिपार्टमेंटा वयर म्हाका मस्त दोळो आसलो म्हाका हांगा तूं काम जाय म्हणजे म्हणून त्या डिपार्टमेंटाचो मॅनेजर म्हजे सशीन आयलो आनी म्हणालो म्हज्या कॅबिनाक म्हाका तुजे कडेन उलोवंक जाय म्हणालो आनी हांव कॅबिनाक गेलो कॅबिनाक येताना म्हणालो आमी आमच्या डिपार्टमेंटांत एका चेड्याक कामाक सोदून आसा आनी आमी मस्तू इंटरव्यू गेले पास्ट 2-3 म्हयन्यांत आमकां कोणी समाधानी मनीस मेळ्ळो ना तुका टॅक्निकल तितलें एक्सपिरियन्स ना म्हणून म्हाका गोत्ता आसा जाल्यार तूं एक बरो चेडो आमकां तुका पळोवन 8 म्हयन्यांत पळोवन आसा तूं एक बरो चेडो देखून तुका आमकां वचूंक सोडूंक नाका देखून तूं हें काम घेताय जाल्यार आमी तुका ट्रेन करता तुका कालें टॅक्निकल ट्रेनींग जाय आमी ट्रेन करता म्हणून सगळ्यान ताणें म्हाका एनर्जी इंजिनियर जावन पर्मनंट पोजिशन दिलें आतां हें पुरा पळयल्यार म्हाका एक बोगलें खालें म्हळ्यार खंयच्या कंपनीन म्हाका इंडियान काम करूंक जाय आसलें तें दुबायंत देवान व्हरून त्या मनशाक म्हजे वयर बरी अभिप्राय घालना टॅक्निकल नॉलेज ना जाल्यार तांकां त्या मनशाक अशें कन्विन्स केलें की देवान ह्या मनशाक तुमी शिकयल्यार मागीर तो शिकता म्हणून तशें ह्या कंपनीन पर्मनंट जालो एका वर्सा उपरांत प्रमोशन जालें आज त्या डिपार्टमेंटाचे सगळे मिडल इस्टाचे मॅनेजर जावन एनर्जी ऑप्टिमायझेशन मॅनेजर जावन हांव काम करना आसा सो हें पुरा पळयतना म्हाका एक कालें भोगता की म्हळ्यार 50%च्या सकयल मार्क्स मेळिल्ल्या म्हाका येदे व्हडल्या ॲपल त्या कंपनींत एका येदे व्हडल्या डिपार्टमेंटाचो मॅनेजर देव 3-4 वर्सांनी करता जाल्यार हें डेफिनेटली म्हजे तावन बिलकूल न्ही हें खाली देवा तावन आनी कित्याक अशें जालां गे म्हळ्यार त्या दीस एक दीस हांवें दिमी घाल देवा म्हाका तूं आसाय म्हणून पातयोंक जाय म्हाका कुमो कर म्हणून एक स्टेप दवरल्यान आज हांगा म्हणसर येवन पावोंक जालें ह्या कंपनीन ना जाल्यार मे बी त्या दीस फेल जावन हांव खंय आसतो गे म्हाका गोत्तू ना तशें ही म्हजी टेस्टमनी अशी हांव तुमकां सांगून आखेर करच्या पयलें हांव एक सांगूंक आशिता कालें गे म्हळ्यार आज पाद्र्या म्हणून आसलो मस्तू जाणां भुरगीं काम सोदतात म्हणून आनी हें टेंशन दुबायंत आसतना आमकां मस्तू आयकूंक मेळटा मस्तू जाणां भुरगीं विजीट विजार येतात काम मेळना आसतना पार्टी येतात ते जाल्यार कोणी म्हाका विचारल्यार हांवें इंत मनशें हांवें म्हज्या जिणेंत देव आसा म्हणून पातयोंक सुरू केल्या उपरांत कालें केलें म्हळ्यार 50% टायम कामाक एप्लाय करचें उरलो 50% टायम मागणें करचो कित्याक उरलो 50% टायम मागणें करचो गे म्हळ्यार आमी काम सोदूंक येताना फाल्यां सकाळीं त्या कामांत कंपनींत आमकां समाधान आसता गी आमकां त्या कंपनींत बरेंगान पळयतात गी मनशां बरीं आसतात गी आमकां गोत्तो ना देवाक मात गोत्त आसा आनी ह्या टायमाचेर आमकां मेन जाय अशें समाधान संवसारांत आतां हें ना जाल्यार काम मेळून व्यर्थ देखून हांवें कालें करचें आहलें गे म्हळ्यार खंयचेंय कामाक एप्लाय करच्या पयलें 50 वा 55% मे बी 70% जावंक बरो म्हज्या केसाचेर मस्तू मागणें करचें मागीर एप्लाय करचें अशें जाल्ल्यान हांवें कामां सोदून येच्या बदला कामां म्हाका सोदून आयलीं सो हें पुरो सांगून आखेर करच्या पयलें म्हाका लास्ट एक कालें सांगूंक जाय की म्हळ्यार 50% उणें मेळिल्ल्या म्हाका देव अकस्मात हांगा म्हणसर रोवन पावयता जाल्यार बरे मार्क्स काडिल्ले आनी डिस्टिंक्शन्स काडिल्ल्या भुरग्यांक मे बी कंपनींत देवाक डायरेक्टर वा CEO समेत करयत हें सांगून म्हजी ल्हानशी टेस्टमनी आखेर करता थँक्यू प्रेज द लॉर्ड मुगाचें नांव वेलोन म्हणल्यार तरणाट्याची एक देवतेन जाल्लो अनुभव वांटून घेतलो तुमी आयकलो गी ना आयकलो गी ना देवा लागीं मागल्यार मेळटा देव म्हणली सकत आसा मागलेलें तो दिता म्हणल्याक साक्ष वेलोन पळया जायते तरणाटी देवनांत देवना कित्याक मागचें मागोंक म्हाका लायक ना मागोंक म्हाका लायक ना मागना देव मागल्यार दिना अशें जाल्यार अशीर चिंतपान जायते जण तरणाटी मागनासतना आपलें जिवीत होगडायतात देवाचेर विस्वास दवरनासतना आपलें जिवीत होगडायतात
म्हळ्यार देवाचेर विश्वास दवरून मागतल्याचे मागणे देव आयकता. तो मागणे ते निर्फळ जावंक सोडिना. आपणाचेर बावर्थ दवर मागतल्याचे मागणे तो आयकता. तो ते मागणे निर्फळ जावंक सोडिना. कशें भुमीचेर पडलेलो पावस निर्फळ जायना, कशें देवाचें उतर ते निर्फळ जायना, तशें आमी बावर्तान मागलेले मागणे निर्फळ जायना. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, धाकल्या सांगचें जाल्यार मोनिका. कोण मोनिका? भगवंत मोनिका. कोणाची आवय? कोण अगोस्तीन बाप्पू गे? अगोस्तीनाची आवय. कोण अगोस्तीन? सांत अगोस्तीन. मोनिका कोणाची आवय? अगोस्तीनाची आवय. कोण अगोस्तीन? नाकान जोडले तो. कोण गे असलो ती उमते पडलो गे म्हण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भगवंत अगोस्तीन ताची आवय मोनिका कोणा पासून मागताली? सांत आंतोनी पासून. आपल्या पुता अगोस्तीने पासून मागताली. कित्याक मागताली ती? आपलो पूत पोखरी म्हळ्यार पोखरी. पोखरी सोड, वायट सवयांत बुडलेलो, वायट सवयांत बुडलेलो, अनैतीक संबंध दवरनासलेलो, आवयचें उतर आयकनासलो, क्रिस्ताक तो नेणा आसुल्लो, क्रिस्ताच्या पावलांनी चलनासलो, क्रिस्ता वळखनासलो आवय मोनिका देवबिरांतीची व्यक्ती. सदांय रेतीरे घेताली, मागणें करताली. देव जेजू म्हळ्यार तिका प्राण. आनी तिचो पूत मागणें नाका, रजार नाका, हांव मागिना अशें करना तो आसुल्लो. आनी आपली आवय आपल्या पुता पासून निरंतर मागोन आसली. आज असली जायत्यो आवय आसात, जायते बापूय आसात, जायते जाण आसात आपल्या पुता पासून मागचे, आपल्या दुये पासून मागचे. देवा तांकां भावार्थाचें जिवीत दी. देवा दोर रे, एक दोर रे, एक दोर रे, एकलो. मागीर व्हयलें म्हळ्यार पुरो वर्चेंत. हालेलुया. हांव काल सांगून आलो मुझे पुरा थोडसो ह्या वाती सांगात पुरो व्हरून गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मगाच्या बाबणीनो काल सांगून आलो मगत गोतुना. मोगिना मोनिका आनी सांगोसीन म्हाका गोत्ता खंय रावलो म्हणून गोतुना आतां. पोखरी पोखरी आतां हांव तूं पोखरी जालो हांगा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळया, देवा सोम्याक तो नेणा आसुल्लो, सोम्याक तो वळखनासलो आनी आवय बरें कर मागणें करताली, रेतीरे घेताली. हांव हांगा आसुल्लो आतां कळ्ळें म्हाका. जायती आवया, जायती बापय आज भुरग्यां पासून मागतात. म्हजी भुरगीं, म्हजी तूं देवाक लागीना, म्हजो पूत देवाक लागीना, मागणें करिना, मिसाक वचोना, कुमगार खाणगेना, मिसाक इगर्जे गेल्यार भायर आसता, मोबायलार खेळटा, देव बिरान ना, मागणें ना, रजार ना म्हणून जायती जाण आवय बापय हांगासर म्हजे लागींच मागूंक येतात. ताचेर मागा फादर, ताका वांजेल रजा करा फादर, ताका जाणवाय मागा फादर म्हणून येतात. आनी अशेंच मोनिकाय गेल्ली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. मोनिकाय गेल्ली पूण वो खंय आयकता? वो आयकत ना. वो सीदा गेलो रोमाक शिकोवंक, हायर स्टडीज करूंक. आवय सांगिनासतना गेलो आनी ताच्या फाटल्यान आवय गेली पुताक सोदून. कित्याक म्हळ्यार वायट सवयांक आसा तो, ताका कशें म्हणी परिवर्तन करी जाय देखून देवा मुखार सरपडून दिमी घालताली आनी मागताली मागताली मागताली, निरंतर मागताली देवा मुखार. समजलें गी? गुड. मागताली. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर पळया,
देवाक मुखार मागता आसतना थंयसर बिस्पो आंब्रोस ह्या स्त्रियेक पळयता काल पळयता ही दुकां गळोवन मागता आनी बिस्पाक आंब्रोसाक एका रितीसो एक आसक्त भक्तांनी सरता बाय तूं कित्याक रडताय कित्याक रडोवन मागताय तूं कित्याक रडोवन मागताय आनी हांगासर बिस्पू ही म्हणटा हांव म्हज्या पुता पासत मागता तो देवाच्या संबंधांत ना तो सोम्याक विश्वास दवरना सोम्या पातळी दवरना तो मागणें करिना ताच्या परिवर्तना पासत ताच्या मन परिवर्तना पासत हांव मागोन आसा आनी संदर्भार बिस्पान कितें म्हळें तुवें मागलेलें तें मागणें तुवें गळयलेलीं तीं दुकां केदेंकच निर्फळ जावची नात म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी जाणात तोस अगुस्तीन आपल्या आवयच्या मागण्याच्या दरम्यान कितें जालो कितें जालो परिवर्तन जालो तो पवित्र स्नान ताणें घेतलें क्रिस्ताचो पाटला उदार जालो याजक जालो हिप्पोसो बिस्पू जालो पवित्र सभेचो दोतोर जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाक असाध्य म्हणलें खंयचें ना देवाक सरसंगती साध्य देवाचेर विश्वास दवर मागतल्याच्या मागणें तो आयकता कळ्ळें की म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचेर विश्वास दवर मागतल्याचें मागणें आयकता देखून आमी मागूंक जाय आमच्या पुता पासत आमच्या दुये पासत तुमच्या भुरग्यां पासत तुमी मागा कळनासतना मागा थोडे फावटी आमकां मागले कुडलें मेळना मेळटाय खंय गेल्यार एकच पटीन थोडे काम जाताय तालूक ऑफिसा वच पंचायताक वच तालूक ऑफिसा वच DC ऑफिसा वच एकच पटी काम जाताय कोर्टीक वच जाताय लॉयरा लागीं वच जाताय खंयची कामां जायना परतून फाटीं पडटात काम जायना तशें म्हणटाना मागलेलें एकच पटी मेळटाय थोड्यांक कितें म्हळ्यार आतां मागलें मू तक्षण मेळचें हेणें मागलें तेणें मेळचें खालें तें कोबासो ज्यूस खूब गण्याक दिल्यार तें दिवन ताकालें ज्यूस पूण मागणें तशें न्ही रेतीर जाल्लें कुडलें तक्षण मेळचें म्हाका ते दळा रेतीर बारी बरी ना जाल्यार ना म्हणजे मोगाच्या बाबडीन उडास दवरा रतीरचो फळ मागण्याचो फळ तुमच्या मुखल्या जिवितांत तुमकां फोव जाता गडगडो मारलो म्हणो माडाक मारलो गडगडो म्हणून कशें कळटा हांव एक पटी बेलतंगाडींत आराधन करनासलो शुक्राराचें बेलतंगाडी फिरगजींत आराधन करनासलो हर एका शुक्रारा थंय आराधन आसतालें सांजे 7 ta 9 रामसर बरो लोक येतलो सुत्तू बरो खंय तावन येतलो लोक आराधनाक बेलतंगाडींत इसारा बेलतंगाडींक आयल्या जाल्यार आनी एक दीस व्हळ्या पावसाक आराधन करतना इगर्ज नुयत्त जाल्ली मात्र कळ्ळें की व्हडली इगर्ज बेलतंगाडीची साहेब सल्वदारा समर्पिल्ली इगर्ज जाल्ली मात आनी संदर्भार व्हडलो गडगडो मारलो ठबल हांव अशें आतां मारूं ना भियेनाकात एकली अशी करता बा नीज गडगडो म्हणी मारी जाल्यार खंय आसता तुमी देव जाणा आसून कुशालाय इल्लीशी नी सुटच्या खातीर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया थंयसर नोयंत एम्प्लिफायर आनी पुअर सट्ट आसले बस उज आयलो एकत्त पटी उज आनी लोक अर्दो भायर धांवला अर्दो भितर एमाय म्हणटा हांव हालतार इरतां थोडे करंट पुरा गेलो करंट आयल्या उपरांत पाद्र्या वासागी गेला म्हणून पाद्र्या वागाता करेक्ट कळ्ळें की
मागीर पळयतना कळलें इगर्जेच्या उजव्या सायडीक माड आसा, माडाचो खुबो सगळो पेट्टा उजो उजत जळटा बोल्या बरी जालें मू. मागीर कशें मागीर वाती दवरून आराधन केलें, माईक ना सावंड ना कांय ना, कशेंय मूग दिलें. दुसऱ्या दीस हांव गेलो थंय खंय गडगडो पडला पळया म्हणून, मेळटा जाल्यार वरया म्हणून इल्लोसो गेलो. थंय येताना खंयच्या माडाक गडगडो मारला कळूंक तुका इतलो उजो पेटलो माड उलपोंक वचना. हांवें पळयलें खंयच्या माडाक पडला हाका गी ताका कळना, एक उरतले कात माड पुरा. मागीर 15 दीस गेले, माडाची मोडलां पुरा बागूंक सुरू जाली. कितल्या दिसा उपरांत 15 दिसा उपरांत एक एक मॉडल आनी लगभग 1 म्हयन्या उपरांत सगळो माड मेलो सगळो माड. एका म्हयन्या उपरांत 15 दिसा उपरांत मोडलां बागूंक सुरू जाली. पळया गडगडो मारूलो घेताळा 15 दिसा फुडें कांय ना, माडाक कळंगूच कळना. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो रेतीर म्हळ्यार तशी देवाची सकत आमचेर देंवता ती आमचे थंय आसता, पूण ती सकत आमचे थंय देंवरली आमकां एकच पटी दिसून येना. तशीच एकच पटी देवान आयली जाल्यार ते मोनिकाला कोण ती बघून मोनिका आसा पळय तिका मेळटें न्हय. तो आमचो वेलोन आयलो ताणें सांगलें, ताणें साक्ष दिली, ताका मेळटें न्हय. कित्याक देवाची सकत ती देंवरली अंता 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 दिसून येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ही नायट विजील जावंक पुरो, खालची आनी परची रेतीर जावंक पुरो, ती देवाची सकत तुमचे थंय ती देंवोन येता. आयल्या आनी मुखल्या दिसांनी ती दिसून येता. आनी त्या मुखल्या दिसांनी तुमचे थंय दिसून येचें जाल्यार ताका साजल्लें वातावरण तुमी रुता करी जाय. देखून रेतीरचो स्पिरीट हांवें घेतलो, रेतीर बारी बरी जाली, दिमी घालून मागणें केलें, हात उबारले, देवाच्या कुरप्याची सकत म्हज्या शिरांनी वाडली. देखून हांव त्या स्पिरिटांत रावलो जाल्यार तुका बाचावी आसा, ते रेतीरेचो फळ तूं काडटलोय. ताच्या बदलाक काल रे या रे बाराक या रे बाराक या, एक बाटली मारया दुकरा मास्काया म्हणून सांगून गम्मतां पेस्तां करन, पोसडें नाका जाल्लें उलोवन पेस्तां मारन गम्मतां मारन. जर तर तूं तुजो वेळ पाड करताय, आंबोरीक जावं मागण्याक जावं मिसाक जावं वेळ दिनाय, इगरेच्या बागल्याक येताय भितर येनाय, माग नाय, संस्काराची कुरपेची जर तूं तुजी गणगाण घेनाय, मेळलेली ती जर वाळून सुकोन पाठी येता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सुकोन पाठी येता. तुजे थंय परतून ती नांवां करूंक शकची ना, तुजे थंय ते जिवीत परिवर्तन करूंक शकची ना. उडास दवरा, उडास दवर. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ती कुरपेची जर आमी दामून दवरी जाय, आमचे थंय दवरी जाय. तुमी जाणा ते आमची मालगडी पयलें कळ्ळें की उजो कशें दामून दवरताली. उजो दामून दवरचें म्हण कोत्ता तुमकां? उजो दामून दवरचें म्हळ्यार कायला सुद्दां दागोवन दवरचो न्ही, उजो दामून दवरचो. दरेक दापून दवरचो, दरेक घसुचें. तशें न्ही, पयलें आदीं काड्यां पेट नातल्ली, दोन पातोर न्ही, गेश्टून उजो करचो न्ही, उजो आसुलो दामून दवरचो कसो, पुंगसो न्ही. हांगा आयका, तुमी पुरा हांव अमेरिकान जल्मलो, थंय पुरा अशें आसलें. तुमी पुरा इंडियान जल्मले, इंडियान पुरा पुंगून तुमकां गोतू ना, उबे रावन गुंडावन गॅस स्टार्ट करून मात्र गोतू. आमी अमेरिकान पळय पुंगून काय ती नळी आसता न्ही, नळी आसताळे ते अमेरिकान नळयेन पुंगून उजो करचो आसलो आमी. तुमी पुरा हांगा गॅसार गुंड येतात न्ही. उजो हें नातली, काड्यांपेट नातली, काड्यांपेट पुरा नातली. थोड्या कडेन काड्यांपेट आसूंक पयशे नातले, कळ्ळें की. सकाळीं उजो पेटयचें न्ही, कितें करचें? कुलीत आसा पळय, कुलीत तातूंत बरे बरे इंगळे आसात पळय, ते गोबर उस्तून तांदूळ दवरचे, ताचे वयर गोबर घालचो.
कळले गोबर घालचो वय ऐकलां गे आतां आयकलें तूं न्ही बरो हुशार आहेत हां मांडा पूण नाका हां पळय गे फुल्ल घालून दवरचें दुसरे दिसा सकाळीं उठ्ठाना लो गोबर उस्तूसो आनी गोबरा भितर तें कँड तशेंच आसा पुंगून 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 सुडे दवरची उजो पेटोवचो मलगड्याची जाणवाय पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तो उजो पालवंक सोडनातली रान्नींतलो उजो पालवंक सोडनातली गोबरांत ती लिपोवन दवरताली आनी त्या गोबरांत भितर आसलेल्या बुदी मुच्चिदा केंडा म्हणटात पळय आनी त्या बुदी मुच्चिदा केंडा तावन दिवो उजो उजो पेटयताली तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो दैवी कृपेची सकत तशी आमी लिपोवन दवरी जाय तशी लिपोवन दवरी जाय आमच्या मागण्याच्या गोबरांत आमच्या मागण्याच्या गोबरांत ती दैवीक कृपेची सकत आमी जगोवन दवरी जाय दमून दवरी जाय जर तर वाऱ्याक आमी सोडता गम्मतां ऐश जिंदगी बरी करून आमी जियेता तर तो उजो पालवता दुसऱ्या दिसा तूं उजो पेटोवंक शकचिनाय दुसऱ्या दिसा देवाची कृपा देवाची सकत तुजे थंय वळोवंक तुका साध्य जावचें ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मतीन दवरूंक जाय देखून हो आमी सोम्या मुखार आतां आमच्या भलायकेचें हिन्नर हिली करूंक भायर सरतना आमी देवा लागीं सरया देव आसा म्हण पातयेया कशें त्या तरणाट्यान ह्या तरणाट्यांक सर उदेख जावन एक जे देव आसा त्या देवा लागीं मागल्यार मेळटा म्हूण कसो बरवसो दिलो त्या मापान आमी देव आसा आनी ह्या देवा थंय बरवशान मागल्यार आमकां फोव जाता म्हणून आमी विश्वास दवरया भवर्तन मागया आमच्या काळजाचे गाय ते सगळे ते गुण जावं दीत म्हण मागया आनी सोम्या लागीं सोम्या करसिया पापसुल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा सगळीं पापसुल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा पापसुल्लीं काळजां पापसुल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक उबा रावया हात उबार म्हणया उबा रावया हात उबारया पापसुल्लीं उबे रावा नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावा हालेलुया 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 अर्गांचे जोगळाचे जोगोचे दोरादांचे हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड बसया मनादी बाप अब्राहम हांगासर आसात पळया पत्र्या बाजू ताळयो दिया मनादी बाप अब्राहम हांगासर आसात आनी मुखलो वांटो प्रमुख वांटो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुमच्या कुटुंबाक सुडका दिवचो तुमच्या बिझनेसाक आदार दिवचो तुमच्या काळजाचे गाय गुण करचो तुमच्या काळजाचे गाय गुण करचो तुमकां बाचावी जोड दिवचो मागलेले सगळे फावो करचो हो वेळ हो ऐन वेळ पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या सगळ्या जिवितांत सगळ्या राती भोव प्रमुख रात म्हळ्यार कितली खंयची पंत्याची खंयची पंत्याची सुमार 3 तावन 5 वरां पर्यंतली रात 3 तावन 5 5.5 वरांतली रात आसा पळय ती अत्यंत एक विशिश्ट घडी ती आनी ह्या घडये केदाळे मागता जाल्यार ती आमकां मेळटा देखून सगळी रात आमी करसिली आनी फकत 2 घंटे मात बाकी आसात हे 2 घंटे सोमी सगळी करसिया नांगर हात दवरलो आमी फाटी पळोवचें नाका ही रात ही जागरणाची रात उजवाडटा पर्यंत सोम्या खातीर समर्पण दिवया कितेंय जावं दी म्हज्या जिवितांत कितेंय जावं दी पूण उजवाडटा पर्यंत हे निचेव करना वायला सोम्या खातीर ही रात हांव समर्पितलो उजवाड हांव देखता जाल्यार सोम्याची स्तुती करून देखतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बापू अब्राहम तुम्ही जाणात बापू मुलकी DCC डिवाइन रेटेड कॉल सेंटर मुलकीचे ते डिरेक्टर जावन आसात ल्हानपणांत